45 days लागतात परमिशन कोण आसा ते कॉर्डेशन कर मागीर हांव तुजे उलयता डॉक्टर घेवन आपयता ना ना ते पीठ नमस्कार आणि सगळ्याक माय मोगाचो येवकार. आज आम्ही कोकणी राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस मनयतात आणि या दिसाची कार्यावळ फुडें व्हरता आसतनाच गोंयचे परंपरे प्रमाणे आम्ही ह्या कार्यावळीक दिवली पेटोवन सुरवात करतात. हांव मागता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो आमचो अध्यक्ष मनोज परब, तसोच आमचो MLA विरेश बोरकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नाईक, आमचो सेबी फर्नांडीस, अरविंद डिकोस्टा हिने मुखार येवचे आणि आयच्या या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक सुरवातीकूच दिवली पेटोवन ही कार्यावळीक सुरवात करची. दर एका वेळार दर एके सुवातेर आमचो अधिकार आमकां मेळून घेवपाक सदांच आवाज करचो पडलो आनी आवाज करूनच आमी आमची कोंकणी मायभास म्हूण मेळून घेतली. हांव मानेस्तां कडेन मागतां की तेणी बसका घेवची. आमी कार्यावळ मुखार व्हरता आसतनाच आमी आमचे भाशे वयर आमच्या भाशेंतल्यान कितें जाता, आमकां आमचे भाशेचें कितलें गर्व आसा हेजेर उजवाड घालपाक आमी पॅनल डिस्कशन करतले. आनी ह्या पॅनल डिस्कशनांतल्यान आमची मायभास अदीक मजबूत कशी करूं येता, आमची संस्कृती आमचे दायज आमी कशें टिकोवन दवरूं येता, आमी आमचो गोंयचो कितलो पासून मोग करूं येता आनी कसो करूं येता हेजेर आमी थोडी भोव भासाभास करतले. तर आयच्या ह्या आमच्या पॅनल डिस्कशनाक हांव आपयतां आमचे मदें सूरज पिंगे आसात, एक कंपोजर, डेविड फुर्तादो एक कोरियोग्राफर, शिव नायक कंपोजर, मयुरेश साळगांवकर फिल्म मेकर आणि अमित नाईक कोंकणी रॅपर. हांकां मागता की तेणी आपली बसका घेवची.
आयज आमी कोंकणी राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस मनयतात. म्हणटर ह्या वेळार आयज आमचो विशय आसा आमी गोंयकार कलाकार ह्या नात्यान समाजाक कसली करमणूक दिवपाक शकतात हो आयचो विशय. आमच्या मानेस्ताची थोडक्यात हांव वळख करून दिता. सूरज पिंगे आमच्या मध्ये आसात. हे घुमट आरती कलाकार. फाटली 27 वर्सां तेणे साबार गोंयांत भोंवडी मारल्या. गोंयभर तेणे आपली कला सादर केल्या, लोकांक दाखयल्या. रेडिओ मिर्ची हो गोवा हांचो तो प्रोग्राम हेड म्हणून सद्याक काम पळयता. आतां ना हय. तर ताणें रेडिओचेर आपलें काम केलां. दुसरो आमचे मदें आसा आमचो पॅनलिस्ट डेव्हिड फुर्तादो, डेव्हिड बाब येवकार. तेणे डेव्हिड फुर्तादो डॅन्स अकॅडमी ही तेजी डॅन्स अकॅडमी तेणे तयार केल्या. हितूंतल्यान तेणे कितल्याशा भुरग्यांक क्लासी दिल्यात, कितल्याशा भुरग्यांक ह्या डॅन्सान तयार केल्यात. ते फकत भारतांत न्हय पूण भारताच्या भायरूय तेणे आपले ह्यो डॅन्स कार्यावळी केल्यात. त्या भायर तेणे चलचित्रांनी कोरिओग्राफी केल्या, म्हणजे फिल्मांनी कोरिओग्राफी केल्या. MTV खातीर तेणे कॅप्टन शॅक तशेंच लुसोफोनिया आनी साबार ज्यो गेमी जाता गोंयांत, ह्या गेमींनी तेणे कोरिओग्राफी केल्या, आपणाचे डॅन्स परफॉर्मन्स दाखयलां. तुमकां येवकार. आतां तुमच्या मुखार येता शिव नाईक. शिव हो एक कंपोजर. फोक म्युजिकांत तेणे एक वेगळीच आपणाची नामना मेळोवन घेतल्या आनीक तेजे अनुभव ह्या खिणांत तो आमकां आमच्या मुखार मांडटलो. शिवबाब येवकार. आमचे फुडले पॅनलिस्ट आसात मयुरेश साळगांवकार. हो एक सावंड इंजिनियर. खूब बरें दिसता कित्याक आमी जेन्ना खंयच्याय प्रोग्रामाक वयता तेन्ना आमकां सावंड सारको येयना. आमकां सावंड इंजिनियरांची चड आनी चड गरज आसा. आनी सावंड इंजिनियर तर आमकां बरो मेळ्ळो जाल्यार ज्यो कार्यावळी जातात त्यो बरे तरेन लोकां मेरेन पावतल्यो. तसोच तो एक फिल्म मेकर. तेणे फिल्मांय केल्या, शॉर्ट फिल्मांय केल्या. तेणे नॅशनल TV खातीर प्रोग्राम केल्या. सोनी म्युझिक, Z5, युनिवर्सल म्युझिक अशे साबार सुवातींनी तेजो जो वावर आसा तो आमकां दिश्टी पडटा. तुमकां येवकार. आनीक आमचे निवाणे अमित नायक एक रॅपर सिंगर, म्हणजे तेणे कोंकणीचो वेगळे तरेन मिक्सर करून जावं वेस्टर्न म्युजिकाक हाडून कितें तरी आपणाचें एक वेगळें ह्या समाजाक दिवपाचो प्रयत्न केला. कित्याक जसो काळ बदलता तशें खूब कितें बदलप जाता आनीक ह्या बदलपाच्या दिशेन तो वचपाचो प्रयत्न केला. हें करता आसतनाच तेणे समाजीक विशय ज्यो आयज आमकां समाजा भितर खूब कितें दिश्टी पडटा, जे आमचेर वायट जाता, तेजेर तेणे उजवाड घालपाचो प्रयत्न केला. म्हणजे ते जो कितें तो कलाकृती लोकां मुखार सादर करता तितूंतल्यान तेणे तेंय बी मुखार हाडला. खूब बरें दिसता. तुमकां हांव येवकार दिता. कार्यावळ फुडें वता आसतनाच आमी खरें म्हळ्यार आमचें गोंय हें खूब गिरेस्त संस्कृतायेन भरलां. आतां हेजेरूच हांव सुरवात करतां. पयले सुवातेर हांव सुरेश बाबाक विचारूंक सोदतां, तेंचे कडल्यान जाणा जावपाक सोदतां. मायक चालू करचें. फाटल्यान तेका बटन आसा, होय चालू करा. आमची संस्कृती, आमचें दायज अदीक मजबूत करपाक आमकां कितें करपाची गरज आसा? देव बरें करूं. सगळ्यांक कोंकणी राजभास दिसाची हुनहुनीत परबी. कोंकणी आणि गोंयकार सगळ्यांत पयलीं आमची मायभास इतली मोवाळ, इतली बरी, इतली सुंदर, आमच्या जाणटेल्यांनी दिल्ली दायज
संस्कृतायेची दायज इतली सुंदर आसा. तातूंत वेगळे वेगळे प्रकार आसा. तुम्ही पळयशात जाल्यार लोकवेद आसा, लोकनाच आसा, लोकसंगीत आसा. आणि आयची जी पिळगी आसा, तुम्ही जशें विचारलें की आमची संस्कृती आणि आमचे दायज फुडें व्हरपाक आणि ते आनीक बरे तरेन मांडपाक कित्याची गरज आसा. म्हाका सगळ्यांत पयलीं म्हाका दिसता आमच्या भितर जें गोंयकारपण आसा तें गोंयकारपण जागोवपाची गरज आसा. हांगा जो प्रत्येक जाण बसला तुम्ही धरून तुमचें नांव वाचतनाच हांवें हेंच वाचलें की फामाद तियात्रिस्ट म्हणून, बरोबर. सो ती आमची एक संस्कृती, तें आमच्या जाणट्यांनी दिल्लें दायज. तुम्ही म्हणटात पालकार, सारकें न्ही? पालकार जाणट्यांनी तें सुरवात केल्लें. आतां थोड्याच दिसांनी म्हाका दिसता कार्नवाल येतलो, खेळ तियात्र म्हणून जाता, तें आमचें एक दायज जें जाणट्यांनी दिलां. घुमट आरती जें जातून हांव आवडटां तें एक दायज, तें घुमटांत काडून आमचे कडेन दिलां जाणट्यांनी. एक तेप आशिल्लो की हें घुमट खंय तरी भुरगे विसरलेले. म्हणजे म्हाज्या भुरगेपणांत तरी म्हाका याद जाता की घुमट फक्त एक खुट्याळी आसताली जाणा तूं भितर घरान. आमच्या पयलींची जी घरां आसा तातूंत एक खुट्याळी आसताली. त्या खुट्याळेक बांदताले आनी ते घुमट तशें उडतालें आनी ताका धुल्ल लागताली. ते फक्त चवथीक भायर काडटाले. आनी चवथीक कोण काडटलो भायर? तातो, ना जाल्यार मागीर भाऊ, ना जाल्यार मागीर दादा, म्हणजे तो तुजो आजो, तो तुजो काका, चुलतो, ना तो जाल्यार बापूय, ना जाल्यार कोण तरी शेजारचो कोण तरी तातू. तो भायर काडटालो, तो वतालो त्या खुट्याळेचे घुमट काडटालो आनी मागीर फक्त चवथीक वाजप. चवथ जेन्ना येताली तेन्ना गणपती दारान आयल्या नंतर ते घुमट घेवन वाजप. आतां जर तुम्ही पळयशात जाल्यार ती पळय ती खोट्याळी आसा न्ही, ती खोट्याळी प्रत्येक गोंयकारान ती थंयच्यान वणटींतल्यान काडल्या आनी काळजाक मारल्या. आनी आयचो जो गोंयकार आसा तो तें घुमट काळजाक धरून वाजयता. सो म्हाका दिसता सगळ्यात पयलीं जसो तुम्ही प्रश्न विचारला की आमच्या जाणट्यांनी दिल्लें दायज, आमची जी गोंयची संस्कृताय आसा ती फुडें व्हरपाक आयचो गोंयकार जो जागो जाला ताका जागो दवरपाची गरज आसा. ताका जागोच दवरपाची गरज आसा. आतां जितले जे कार्यक्रम जातात गोंयान म्हाका दिसता आयच्या दिसा आतां मेरेन जितले कार्यक्रम जाता सगळे जाण गोंयान येतात, प्रत्येक कलाकार गोंयान येता. पूण तुम्ही पळयलां आसतलें की जेन्ना जेन्ना कलाकार गोंयान येता बाकीचे गांवांतले कलाकार येतात, मुंबयचे आसूं, दिल्लीचे आसूं, व्हडले व्हडले कलाकार जेन्ना येता आनी आपली कला सादर करता, ना जाल्यार खंयचोय जर कार्यक्रम गोंयान जर आयोजीत जाता ताका तुम्ही पळयतले की भायलो लोक येवन थंय कार्यक्रम सादर करतात. तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. आतां शिगमोत्सव जातलो पणजे आझाद मैदानाचेर शिगमोत्सव कार्यक्रम जाता. पूण त्या शिगमोत्सव कार्यक्रमाक जेन्ना मेन कार्यक्रम मागीर आमी जर म्हणटा दिला आनी ते आमी आयज फुडें व्हरतात, हांगा बशिल्लो प्रत्येक कलाकार तो मागीर फुडताड बाब आसूं, ना जाल्यार शिव आसूं, मयुरेश बाब आसूं, अमित बाब आसूं, ताचे तुम्ही व्हिडिओ पळयात. ताणें कोंकणींतल्यान रॅप करून दाखयलां. प्रत्येक कलाकार पळयात तुम्ही गोंयचो खंयचोय मागीर तो आसूं, धाकट्यांतलो धाकटो आसूं, व्हडल्यातलो व्हडलो आसूं, खंयचोय कलाकार आसूं, त्या कलाकारान आपलें स्थान निर्माण केलां. आनी गोंयची कला तितली बरी आसा की ती सादर करपाक म्हाका दिसता सगळ्यांत कमी उपकरणां लागतात. म्हणजे एक जर घुमट, समेळ, तासो, धोल जर घेवन तर रावत आनी जर तूं जर थंय धालो सुद्दां जर म्हणपाक रावत, बायलां जर धालो सुद्दां म्हणपाक रावत जाल्यार सुंदर कार्यक्रम जाता. म्हणजे तो कार्यक्रम जर तूं करतलो, आमी जर म्हणटा की तें दायज आमच्या जाणट्यांनी दिलां आनी तें फुडें व्हरपाक जर जाला जाल्यार त्या दायजाची जर तूं जतनाय करतलो, फुडें व्हरतलो जाल्यार ताका तसो एक नियोजीत केल्लो म्हणजे प्री प्लॅन्ड सारको एक प्लॅटफॉर्म जाय पडटलो, ताका एक माची जाय पडटली. आयज आसा पूण ती म्हाका दिसता आनीक फुडें व्हरपाक ताजेर आनीक काम करचें पडटलें. हांव तुमकां एक सादें उदाहरण दितां. जाली ताका 4-5 वर्सां जालीं गोंयान लोकनाचान आतां ताका मान्यता दिल्या, थोडे करतात लोकनाच, तुम्ही पळयलां आसतलें. तकलेर समय दवरता आनी मागीर ती बॅलन्स करता आनी तो नाच जाता, बरोबर. आनी फोंड्या वाठारांतले म्हणजे प्रियोळ,
कुट्टी फोण्या, ताच्या नंतर पिरवाळा म्हणटा थंय, तेवटेन म्हाड्डोळा, खुबशे असे पंगड आसात जे हो नाच करता, हो लोकनाच करता आणि तकलेर समय दवरता आणि मागीर ताचे वेगळे वेगळे प्रकार करून दाखयतात. आणि ते सादर करतना तुमकां गोंयचेच लोकवाद्य थंय वाजता, धोल वाजता, तासो वाजता, घुमट वाजता, समेळ वाजता आणि ताजेर गायन जाता. पूण जेन्ना ते गायन जातालें ते परत परत तेच गायन जातालें. म्हणजे तो नाच प्रकार जो आसा, तो जो लोकनाच आसा समय दवरपाचो आणि तो थंय ताजेर तकलेर दवरून तो नाचपाचो, ताका एक 15-20 मिनटां तुका दाखोवपाक लागता, 15-20 मिनटांचो कळाव लागता. आता ती 15-20 मिनटां जेन्ना ते म्हणटाले ते परत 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 तेच रिपीट जावपाक लागलें, परत परत तेच आयकपाक पडलें. सो मागीर थोड्या कलाकारांनी अशें चिंतलें की हातून कितें तरी नाविन्यता हाडुया, कितें तरी नवें करून हाडुया. सो ताज्या खातीर मागीर ताजेर कॉम्पोजिशन जावपाक लागली आणि त्या समयी नृत्य जो नाच आसा तो समयी नृत्याचेर कॉम्पोजिशन केल्या नंतर कोंकणीन कॉम्पोजिशन जालें, कोंकणी भाशेन ताजेर कॉम्पोजिशन जालें. आयज तुमी जर युट्यूबार पळयशात जाल्यार मुंबयच्या सगळ्यात टॉप युनिव्हर्सिटीन, विद्यापीठान, पुणेच्या, कोल्हापूरच्या, मागीर जे गोंयभरान युवा महोत्सव जातात, देशभरान, भारताभरान जे युवा महोत्सव जातात तातूंत जो नाच प्रकार जाता पळय तातूंत तांच्यांनी कॉपी केल्या. अक्षरशः गोंयचो जो समय नृत्य आसा तो कॉपी केला आणि ते संगीत आसा तशाक तशें कॉपी करून प्रेझेंट करता. म्हणजे आमची जी संस्कृताय आसा ती भायल्यांक कळ्ळी, तांच्यांनी थंय कॉपी करून प्रायजां काडली, पूण आमकां ताची अजून हें वालोर ना आमकां अजून. तुम्ही जर युट्यूब काढून पळयशात, जर तुम्ही गोवन लॅम्प डान्स म्हणून घालात, कित्याक थंय कितें म्हणटा ताका युट्यूबार सर्च हे लागतात न्ही, सो ते घातल्यानंतर तुमकां गोंयचो दिसतलोच, पूण ताच्या बरोबर ते कॉपी करून पळय तांच्यांनी प्रायजां काडल्यांनी ते सगळें. आणि कोंकणीनूच म्हटलां, ती कोंकणी मागीर कशी आसूं, ती मातशी कोंकणीन मराठी मदीं मदीं मिक्स जाल्या, कळ्ळें तुमकां. पूण तें कॉम्पोजिशन गोंयचें, म्हणजे आमच्याच जाणटेले दिल्लें दायज ते आता फुडें वळतना दुसऱ्यांनी ताचो वालोर घेतला. आमी डेव्हिड बाबा फुडें या. हय शुअर. डेव्हिड बाब, तुमचे विचार कितें? टॅलंट हा गोंयांत खूब टॅलंट हा, पूण कितें हा इम्पॉर्टंट तें हा, इम्पॉर्टंट तें हा ते गव्हर्मेंटान सपोर्ट करचें. आमचे भुरगे खूब टॅलंटेड आहा, कोत्ता, पूण आफ्टर 18 खूंय पावतात, ओट राव आसा आनी खूंय पावता, कॉलेजीन नासता, स्कॉलांनी नासता, खूंय पावता. मागीर थोडे आहा आर्ट एंड कल्चर हा ग्रूप, तातूंत खूब गांवचे आहा, पूण तांकां तितली फॅसिलिटी मेळना जाय ती, ट्रॅव्हलिंगूय मेळना, इंटर कंट्री वचूंक मेळना. दुसरेच वेता, भलतेच वेता, डान्सर आहा थिंगाच, हेजो भाचो वेता, तेजो हो वेता, कित्याक इंटरनॅशनल टूर न्ही, ते कोंकणी भाशेचे भायर दाखोवंक जाय, ते सारके डान्सर दाखोवंक मेळना, भलतेच वेता भायर. सो तें गव्हर्मेंटान मातशें मनार घेवचें आनी स्कॉलान ताण स्टार्ट करचें, स्कॉलांनी न्ही, कंपल्सरी करचें कोंकणी भाशेचो डान्स. हा, तो आमचो फुडें व्हरोंक जाय गव्हर्मेंटान, स्कॉलांनी व्हरोंक जाय, टिचरांनी व्हरोंक जाय. हांव एक्चुअली वेस्टर्न शिकयतां, पूण म्हाका तें खूब दूख दिसता कोंकणी खूंय पावना फुडें. पण तुम्ही केन्ना तरी ते कोंकणी पासत प्रयत्न केल्यात? हय केला, खूब इंटर स्कुलाक हांवें केला, फर्स्ट प्रायज घेतला, सेकंड प्रायज. हांव खूब स्कॉलांनी आहा, त्या स्कॉलांक हांवें जिखयल्या, पूण कांतारां आमकां मेळना कोंकणी डान्साक. तीच कांतारां आहा, एक 10-15 कांतारां, आनी तरी फुडें वचूंक ना. म्हणजे आज कंपोजरांचें काम आसा, म्हणजे कंपोजरांनी हय खूब करूंक जाय. इवन तियात्रिसांनी आनी कोण कांतार म्हणटा ते आमचे कोंकणी, आनी दुसऱ्या सायडीचे कोंकणी कोण कांतार म्हणटा ते तेंच्यांनी कंपोज ते चड मनाक लावंक जाय. कंपोजिशन सॉंगां ना, डान्सर्स कितले नाचतले, तेच सॉंग नाचता एवरी इयर. तर शिवबाब, तुझे विचार कितें? सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार. कोंकणी राजभास दिसाची सगळ्यांक परबीं. तर जशें सूरज सरान सांगलें आनी आमचे डेव्हिड बाबानूय सांगलें की आसा आमचे कडेन टॅलंट, खूब टॅलंट आसा, बट तेजो जाय तितको उपयोग जायना. उपयोग कित्याक जायना, जशें की सांगलें आमचे कडेन तितक्यो फॅसिलिटीज ना आयज काल. जर खंय वयतलो जाल्यार तुका खंय आयज परफॉर्म करपाक सुद्दां आपयलें खंयच्याय स्टेजीर,
जाल्यार तुका लिमिटेड तितक्योच रिसोर्सीस तुका तुजे कितके पेमेंट आसा तो दितले सायडीक सरतले. तेजे फुडें कितें? तेजे फुडें आमी खंयच पावना केन्नाच. आयज नॅशनल लेवलाचेर आमचो गोवन फोक केन्नाच पावना. कित्याक लागून की आमकां त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना इतक्यो फुडें वयपाच्यो. तेका लागून सो आतां म्हाजे तरेनसून विचार कितें आसा की जशें की म्हटलें आमची फुगडी दायज और आमचे जे लोक प्रकार लोकवेद सगळें कितें आसा ते आमी ऑफकोर्स सांबाळून दवरपाची गरजूच आसा. पूण आयज सद्याच्या काळान कितें जाला की जे जनरेशन आमचे आतांचे सद्याचे जनरेशन जे येयला आमचे जेन झी जर म्हणटा आमी जेन झी तांकां जर आमी आमचो लोकनाच और कितें आमचे जे दायज आसा मांडे आसा आमचे धालो फुगड्यो कितें आसा ते जर आमी तांकां आतां आसा तशेंच जर प्रेजेंट करून दिलें खंय ना खंय आयज कालचे जे जनरेशन आसा तांकां मातशें तें बोरींग दिसता खंय ना खंय तरी. कितें ते घुमट पयलींसून वाजयता शामेळ घुमट वाजयता तेंच करून तांकां ते खंय ना खंय तरी पळोवपाक इंट्रस्ट येना तितको तरी. म्हाका एक्चुली मनानसून खूब इच्छा आसा की एक्चुली भुरग्यांनी हें मनाक लावन घेवचें आनी हेच एक्चुअल जें आसा पळय आमचे फोक ते एक्चुली प्रमोट करपाक जाय. पूण आयज कालच्या जनरेशनाक लागून कित्याक बॉलिवूडान खूब चेंजीस जाले, बाकीचे फिल्म इंडस्ट्रीन सॉंग इंडस्ट्रीन खूब चेंजीस जाल्ल्या कारणान आयज काल लोकांक मातशें इन अ डिफरंट वे पळोवपाक लोकांक आवडटा. सो म्हाका दिसता जशें की हांवें म्हाज्या एक युट्यूबाच्या थ्रू हांवें स्टार्ट केल्ले फोक अनप्लग म्हणून हो एक प्रकार. ताका लोकांचो इतको प्रतिसाद मेळ्ळो. नॉर्मल जर तूं फोक सॉंग पळोवपाक गेल्यार फोक डान्सीस खूब आमचे अपलोड केल्ले आसा युट्यूबाचेर. पण त्या एक्चुअल फोक डान्साक जितको रिस्पॉन्स मेळ्ळो तितको आमकां त्या फोक अनप्लगडाक मेळ्ळो. कित्याक तितून आमी एक नेवे म्हणजे जे आमचे यंग जनरेशन आसा ताका आवडटलें असो कितें तरी आमी एक प्रकार तेंच्या फुड्यान हाडपाचो प्रयत्न केलो. सो ताका लागून खंय ना खंय आयज कालचे जे जनरेशन आसा तांकां तें कनेक्टेड दिसलें आनी तेंच्यांनी खूब आमकां आमची तोखणाय केली खूब जाणांनी. सो हांव कितें म्हणटा ते आतां जे फोक अनप्लग्ड आसले तेजे भितर म्हाका जितकी नॉलेज आसली म्हाजे कडेन जितकी नॉलेज आसली म्हळ्यार हांवें जितके एक्सपिरियन्स केल्ले फोक डान्सीस ऑर लोकनाच आमचे गोंयचे कितें आसले जे म्हाजे कडेन कॉन्टेंट आसले ते हांवें काडले. हांव ज्या गांवांत रावता डोंगरेर त्या डोंगरे गांवचे जी त्रुजाक सुद्दां जाता आमचे म्हटल्यार लोकगितां म्हणटा ती गांवची पारंपारीक ती सुद्दां हांवें त्या भितर घालून मिक्स करून तो एक फ्युजन म्हटल्यार एक नवो प्रकार लोकांक फुडें दवरपाचो प्रयत्न केलो. सो हें म्हाजे पुरतें म्हाजे कडेन कितें आसलें तें हांवें प्रेजेंट केलें. सो म्हाका कितें दिसता आतां जर तूं ह्या गांवचो तूं दुसऱ्या गांवचो खंयचो आसतलो सो तुमच्या गांवांत सुद्दां ते कितें तरी प्रकार आसतले ते तुमी मिक्स करा. तुमचे कितें गांवचे आसा ते तुमी लोकां फुडें नडा एक वेगळ्या प्रकारान हाडा. कंपोजरांची खूब म्हटल्यार खूब आमचे कडेन खूब कंपोजर्स आसा सावंड इंजिनियर्स आसा रेकॉर्डिंग आर्टिस्ट आसा. जर तुमचे कडेन ते पॉसिबल जायना जाल्यार ऑफकोर्स हांव सुद्दां म्हाजो एक स्टुडिओ आहा हांव रेकॉर्डिंग करता कंपोजिशन सगळें करता. जर तुमचे कडेन कंटेंट आसा तो हाडा आमच्या मुखार आमी तुमकां एक म्हटल्यार त्या हे जे फोक जे आमचे आसात तेका एक नवो प्रकार दिवन आमी लोकां फुड्यान मांडपाचो प्रयत्न करतले. शिवाबा बरे विचार आनी जे तुवें लोकांक सांगलां की आपणा मेरेन या कारण कोंकणी आमची राजभास तीच आमची मायभास. आतां आमचे मदें अमित बाब आसा जो तुमी जें कितें मांडलां पळय आतां सारकें लायनीन वयता आनी तुमी जें कितें मांडलां तेजे थोडी जाप आमच्या अमित बाबा कडेन आसा कारण तो हें रॅपर कितें आसा तें थोडे भोव सांगतलो. योगकार सगळे आणि शुभेच्छा दिसाच्यो. पयलें म्हटल्यार सगळ्यांनी सांगलेलें कोंकणी भाशेचें महत्व आणि सेकंडली हेंच्यांनी सांगलें की द यूथ वी नीड टू अट्रॅक्ट दम खंयची तांकां लागीं हाडपाक जाय ती आवड दाखोवपाक जाय. कित्याक चडशे आतां मातशें ब्लँक जनरेशन कहें म्हणजे एकलो गेलो की त्या फाटल्यान सगळे धांवून येतात. सो आतां रिल्स पयले इंस्टाग्राम वा युट्यूब शॉर्ट्स सुद्दां 30 सेकंड 60 सेकंड कंटेंट तें चड चलता आनी दॅट इज एक्चुली बींग रिवॉल्विंग विथीन द सर्कल. सो त्या हितून आतां पयलीं आतां फ्युजन केल्लें शिवान ते फाटले केल्ले तेजो थोडो पार्ट आसलो इन द आमची गोंयची इन्स्ट्रुमेंटूय आसले आनी ते एक हेर शोकेस सारको तो फीचर कंटेंट आसलो तो आनी तेजे हितून ते आमचे गोंयचेर कितें केल्लें मरे गोंयची सोबीतकाय दाखोवपाक म्हणजे तेगे एक सॉंग
केल्ले दाखोवपाक की गोंयान बीच हे सगळे न्हू बिच्या भायरूय आनीक संस्कृताय या कितें आहा तें समजपाक गोंयकारांक आनी गोंया भायल्या लोकांक गरज आहा. कित्याक खंय ना खंय आमी गोंय म्हटलें काय आमचे आतां पळय 90s आमी केन्ना पळयताले गोंय तेन्ना आमचें गोंय सोबीतकायेक लागून जगभर फेमस आसलें. आतां फक्त जुगार मागीर रातचे मागीर घेतले काय पार्टी आनी दुसरें येसा रिपीट हे सगळें जालां. आनी तितून आमचें कितें जालां पळय आमचें मेन कितें आहा आमकां स्टेटहूड मेळ्ळो दिसता भाशेक लागून ऑन द बेज ऑफ लँग्वेज आनी तीच आमी विसरून गेल्ले. आतां कोंकणी उलोवपाक खंय तिके काय खंय आयनॉक्सान गेलो खंय ऑर्डर करपाक कितें रेस्टॉरंटान हायफाय गेलो आमी म्हणटा आय लायक टू हॅव दिस एंड दॅट आनी एक्सेंटूय चेंज जाता समजा कित्याक पयसो स्टेटस म्हटल्यार इंग्लीश म्हणटा सगळें. इट इज नॉट द सेम वी आर ब्रॉट अप म्हणजे आमी भुरगेपण हांगसून कोंकणी उलयतले. आतां हांव पयलीं ते चवथी कोंकणी मिडियमानूच शिकलेलो पूण आतां कोण आपल्या भुरग्याकूच घालून पळयचे ना कोंकणी मिडियमान. कित्याक खंय ना खंय ते म्हणटले भुरग्याची बरी वाड जावची ना फाल्यां ताका सोसायटीन फाल्यां ताका बरें जेवपाक बी कोण व्हॅल्यू दिवचो ना हें तें अशें. हो आमचो सद्याचो तो जो विचार चल्ला पळय आनी हो विचार सारको धोकादायक म्हटल्यार फुडाराक आमचें कितें जायत आमची भास खंय खंय पावत वयर पावत सकयल पावत दॅट इज डिफिकल्ट टू टेल. पूण सद्या तरी जर आमी कांय करोना जाल्यार शुअर जशें गोंयांक आतां खतरा धोका तो कोंकणी भाशेकूय खतरा धोका आसतलो. कोंकणी मागीर आतां कोंकणीन आतां तूं खंय आशिल्लो ही आतां सारकी कोंकणी न्हू पूण आमचे सिलेबस फ्रॉम पेडणे टू काणकोणा चेंज जाता खूब. पूण मागीर आमकां भितर तूं खंय आसली रे असले बी आयकूंक येतले कोंकणी भाशेचे. सो हे करचें जावच्या पयलीं आमी आमची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू ती. आतां तूं भायर सरलो खंय तूं बोल्सान आतां कितें आहा तें आतां रस्त्यार काय उगोवंक शकना बिकॉज तूं भायर सरतना तुजी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कीप द सरावंडींग क्लीन. तसोच एज अ गोवन तुजी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इंडिविज्युअल सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू. आपलो बाबा कितें तरी आपले एक गोंयाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आनी भाशेक आसता वा बाकीचे दायज बी हे सगळे राखपाक आसता. सो ते आमकां कळपाक जाय आनी ती जागृताय अशी आहले एक हितून आनी बाकीचे म्हटल्यार यूथ इव्हेंट्स कितें आसता पळय ते सगळे आतां कोण प्रायजां कितली आहा ते कितले पयशे आहा ते प्रमाणे तितले बरें हें करता ताका कितें म्हणटा तें प्रॅक्टीस करता. बट भाशेक लागून कोण करना ते आमकां प्लॅटफॉर्म मेळटा कोण कितें हें मेळटा तेजे लागून आमी बरें करुया हें ते कोण करना. सो ती आमकां गरज आहा. आनी हितून आनी फ्रॉम रॅप इफ यू टॉक अबाउट रॅप सगळ्याक म्युजिकाची नवें नवें जनरेशन कितें आसता आनी कोंकणीन कोण नासलो म्हटल्यार म्हाका खरेंच दिसतालें आनी आय वॉज मोर कम्फर्टेबल कोंकणीन माय बॉस न्हू गाडी सुद्दां मारली जाल्यार सुरान वयता. सो तेन्ना ताका लागून ती मागीर कोंकणीन बेश्टें चालू केलें आनी गोंयकारांक आवडलें आनी म्हाका तें दिसलें न्हू कितें गोंय आतां गोंयकारांक कितलें सांगलें की बाबा अशें चल्लां तें चल्लें ताका म्हणटलें कितें पुरो सात जाली टायम जालो. सो ताका लागून ते एक तांकां रॅपान एनी मिडियम दुसरें मिडियम कितें बरें तांकां सांगूंक गेलें जाल्यार ते आयकतात. ते एक चालू केल्ले पळोवया आतां कितें बदल जाता आतां जावन येवचो. हय खरेंच बरे विचार मांडले तुमी. खरें म्हळ्यार गोंय आमचें मूळ पीठ कोंकणी आमची भास कोंकणी संस्कृताय आमची मिरास. मयुरेश भाव हें कॅमेरा भितर कशें बांदून दवरपाक जाता हें चित्रांतल्यान जावं चलचित्रांतल्यान कशें दाखोवपाक जाता. कारण तुजो जो प्रवास आसा तो तसो आसा जे आमचो अमित भाव सांगता हे बरे सावंड इफेक्ट दिवन कशें मुखार व्हरपाक येता. सगळ्यान पयलीं राज्यभास कोंकणीच्या निमतान तुमकां सगळ्यांक बरबी. पयलीं म्हणल्यार जेन्ना आमी भायल्या कोणाक मेळटा सो पयलीं तेंचो विचार आसता की गोंय म्हणल्यार पार्टी ड्रिंक्स. सो हालींच एक सॉंग काडला हेणी शिवान तितून तो कॉन्सेप्टूच आसा असो की गोंय पार्टी आनी ड्रिंक्सा परे आमचे फोक नाजाल्यार आमची अस्मिताय सोबीतकाय इतली बरी आसा. सो ते पोर्ट्रे करता चड करून. आनी मेनली हांवें हालींच गेल्या वर्सा एक फिल्म काम केल्लें झूम स्टुडियोजा खातीर. सो तितून सुद्दां गोंय हितून दाखयला की तेंचो एक
तेंच्या माइंडान एक पिक्चर सेट जाल्लें आसा की गोंय म्हणल्यार अशेंच, म्हणल्यार कोण फुलांचे कपडे घालून आसता आणि ते सो ते सगळे माइंडसेट आसता, एक आंटी आसता. सो ते म्हाका काम करतना सुद्दां मातशें खटकलें की दीस इज नॉट वॉट वी आर. हे आमी एक्चुली हे गोंय न्हू, पूण ऑल्सो काम करतना सुद्दां आमी ट्राय करता की जे गोंय आसा, जे रियल गोंय आसा ते कशें पोर्ट्रे करपाचे. सो आमी चडशी म्हाका दिसता 4-5 वर्सां जाली आमी कोंकणी शॉर्ट फिल्म्स करता. सो तितून आमी ट्राय करता की जाता तितले आमचे गोंयान जे आमची घरां आसात, जी मातयेची घरां आसात ती ट्राय करता आमी घालपाक. मागीर आमचे बॅकग्राऊंड स्कोर आसता ते बी आमी जाता तितले आमी फोक म्युझिक जाता जाल्यार घालता, नाल्यार कोंकणीन जाता तितले आमी लिरिकल फोक फ्युजन करून ट्राय करता घालपाक. सो हो एक आमी मेथड आमी ट्राय करता सध्या. आणि म्हाका तरी दिसता की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री अशी आसा की ती सगळ्यांक बेगी पावंक शकता. आणि जर आमी कोंकणी यूज करून सगळ्यांकडे पावले जाल्यार इट इज म्हणल्यार खूप बरें जातलें. आमी आतां अशें जाता की गोंयान सुद्दां चडशे आमी इंग्लीश उलोवपाक वयता, आनी पळोवपाक गेल्यार आमी दुसऱ्या स्टेटींनी गेल्यार, महाराष्ट्रान गेल्यार ते म्हणल्यार तांकां मराठीच उलोवप वयतात ते. मागीर पंजाबी आसता, तूं पळोवपाक गेल्यार म्युझिकान सुद्दां तेंचे फोक जे आसा, पंजाबी म्युझिकाचे फोक खूप मेन फेमस जाता तेंचे सॉंग्स. अशें ना की इंडस्ट्रीन इट इज लिमिटेड, पूण तेंची पंजाबी सॉंग्साची फोक इज टॉप. मागीर मराठीची चडशी मराठी सॉंग्स आसा तितून सुद्दां तेंचे ढोल तशे ते हितून ट्रेंडिंगान आसा. सावथान गेल्यार सावथान सुद्दां गेल्यार तुका थंयसर कोण इंग्लीश सुद्दां उलयता तेंकां कळना. सो म्हाका काय कळना की आमी अजून पासून कोंकणी उलोवंक आनी कोंकणीन कितें कॉन्टेंट करपाक अजून कितें आसता. सो खरें म्हणल्यार मयुरेश बाब तुवें बरे विचार मांडल्या, आनी ह्या विचारांक खूब खोलाय आनी उंचाय म्हणटा तशी आसा, रुंदाय सगळे आसा. कारण आतां थोड्या दिसांनी कार्नवाल येतलो आनी कार्नवाला भितर वेस्टर्न म्युजीक आमकां आयकुपाक मेळटली, ढाम ढूम सगळें मेळटलें. आनीक ह्या ट्युरिजमांतल्यान एक प्रमोट जाता की गोंय म्हणलें काय ना, एक कितें तरी प्रॉस्टिट्युशन म्हणजे नागडी उगडी चेडवां, ड्रग्स आनीक सोरो, म्हणजे अशें पिक्चर भायर लोकांक पावता. तो हें आमी कशें मोडून काडटले? कित्याक आमी सदांच म्हणटा कोंकणी आमच्या गोंय राज्याची अधिकृत भास, जाल्यार ही अधिकृत भास खरेपणी सरकारान वेव्हारांत हाडल्या तुमकां? हांव तुमकां आनी एक उदाहरण दिता ताजेरूच. तुमी उदर म्हटलें की हांव रेडिओ मिर्चीन प्रोग्रामींग डिरेक्टर, कार्यक्रम अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो. 2007 FM रेडिओची सेकंड फेज आयिल्ली. जातून मागीर गोंयान मागीर अशे बारीक बारीक हातूंतल्यान कोल्हापूर म्हणत, गोंय म्हणत, मागीर मँगलोर म्हणत, अशे बी सिटीज म्हणटात तांकां, जाल्यार सी सिटीज म्हणटात, टाउन्स. तातूंत रेडिओ FM रेडिओ लॉन्च गव्हर्मेंटान चिंतिल्लें की तांकांय लायसन्स दिवचें. टायम्स ऑफ इंडियाची रेडिओ मिर्ची गोंयान आयली आनी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी, म्हाका तातूंत काम करपाची संदी मेळ्ळी प्रोग्रामींग डिरेक्टर म्हणून. आनी जेन्ना हांव प्रोग्रामींग डिरेक्टर, कार्यक्रम अधिकारी म्हणून तातूंत हांव रुजू जालो, तेन्ना रेडिओ जॉकी आरजेस तुका सिलेक्ट करचे पडटा. आनी जेन्ना तांचें ऑडिशन जाल्लें, तांच्यांनी सारकें बरोवन दिल्लें, रेडिओ मिर्चीन ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंटान बरोवन दिल्लें की कोंकणी भाशेन आरजे उलयतलो म्हणून, कोंकणीनूच तो फाल्यां उलयतलो म्हणून. जेन्ना रेडिओ स्टेशन लॉन्च जाता तेन्ना कोंकणीन उलयतलो म्हणून. आनी जेन्ना ऑडिशन्स जाली तेन्ना म्हाका याद जाता की आरजे रेडिओ जॉकी हो जो एक पोस्ट आसा ताका कितलीशीच ऑडिशन्स करपाक आयली, पुणून तातूंतल्यान वेचून काडपाक सगळ्यान चड म्हाका कठिनाय दिसली, कारण कोंकणी उलोवपाक कोणूच फुडें सरनाशिल्लो.
म्हणजे कोंकणीतल्यान रेडिओ जॉकी सिलेक्ट करप, कोंकणीतल्यान ऑडिशन घेवन रेडिओ जॉकी तातूंतल्यान सोदून काडप बरो, बऱ्यांतलो बरो. म्हाका याद जाता तेन्ना की कितलेशेच अशे गोंयचे कलाकार आयले जांच्यांनी रेडिओ जॉकी म्हणून काम करपाक फुडाकार घेतलो, पूण कोंकणीन उलोवपाक कोणूच तयार नाशिल्लो. म्हणजे सगळेच जाण इंग्लिशीन उलयताले आनी सगळ्यांक असो हे दिसतालो की इंग्लिशीन उलयल्या नंतर ते चड बरें दिसतालें रेडिओचेर. पूण तशें ना, तशें ना. तुमी आतांच म्हटलें की आतां थोड्या दिसांनी कार्नवाल जातलो, म्हाका खरेंच सांगता तुमकां द्योतीन बाब, म्हाका भंय दिसता. केन्ना केन्ना चिंतून येता की कार्नवालाचो किंग मोमो आसतलो पळय, तो किंग मोमो केन्ना तरी फुडल्या वर्सांनी सुखविंदर सिंग नाल्यार गुरप्रीत सिंग बीन आसल्यार पुरो म्हणून. खरें सांगता तुमकां, केन्ना केन्ना भंय दिसता की तो जो किंग मोमो आसा पळय तो गोंयकार वयर रावता. खरेंच सरकारान ही वेव्हारांत हाडल्या कोंकणी भास हय. म्हाका दिसना. प्रत्येक सरकारी आमचे नॉर्मल म्हणजे आमचे दिसपट्टे जे काम आसा ते आमी सायडीन काडून दवरया आणि सरकारीच कामां जी आसात तातूंत वचून पळयात की कितले जाण कोंकणी उलयतात ते. म्हणजे थंय बरयल्ले सुद्धा आसता मे आय हेल्प यू काय म्हणून. म्हणजे जो खरोच जाका आतांच मयुरेश बाबान म्हटलें की जर तुमी सावथाक वचशात जाल्यार थंय तुका, आमी सुद्धा म्हणटा कर्नाटकाक जर वचशात फक्त जिलोब्यो. तुम्ही जर कर्नाटकाक वचशात तुमकां वाचपाक एकदां कळना तुमी खंय पावल्यात ते. तुम्ही कारवार फुडें वचात, तुम्ही बेळगांव फुडें वचात, तुमकां फक्त जिलोब्यो दिसतल्यो, तुमकां तांचीच भाशा दिसतली. तुम्ही केन्ना केन्ना तुम्ही तांच्यो बसी पळयात, तुमकां खबर नासता ती बस खंय चल्ली ती. आमकां वाचचें पडटा सकयल देवनागरीन बरयता कारवार, हुबळी, तांची प्रत्येक गजाल तांच्या भाशेन, कन्नड भाशेन सगळ्यो जिलोब्यो. आमची कोंकणी आसा तशी. तुम्ही खंयच्याय हातून चलात. आतां तांच्यांनी करपाक सुरवात केल्या, पूण म्हाका दिसता बरेचशे काम उरलां सरकारानूच करपाक जाय की ही जर आमी राजभास म्हणटा, आमची मायभास आमची इतली मोवाळ, इतली बरी, सगळ्यान मोवाळ भास जी आसा अख्ख्या भारत देशान जाल्यार ती कोंकणी. सगळ्यान मोवाळ म्हणजे ज्या भाशेक एक इतली मोवाळटा आसा, म्हणजे तातल्या भितर इतली गोडसाण आसा की कोणूय शिकपाक शकता. आता शिव तुमकां प्रश्न, कारण आमचे नाच, संगीत, चलचित्र, पदां, कांतारां, नाटक, तियात्र, कविता, लेख, काणयो असे खूब प्रकार जावं फुगड्यो, धालो सगळें आसा. तुज्या मतान सरकारान एका कशी चालना दिवपाची? जे प्रकारे हांवें पयलींच सांगलेलें की आमचे जे लोक प्रकार आसा ऑर फोक जे आमचे कितें आसा तेच आमकां फुडें जर येयले जाल्यार खंय ना जाल्यार खंय आमचे फोक हे रेकॉग्नायझेशनाक येतले फुडें ना जाल्यार ते तशेंच मातयेन वचून खंय ना पण सरकारान कितें करपाक जाता ते प्रिजर्व करपाक? एक्चुअली सरकारान आतां जर पळोवपाक गेलें जाल्यार सरकाराच्या सायडीसून लोकांक मेन जी प्लॅटफॉर्म्स आसा ती एक्चुअली हाडून दिवपाक जाय. कित्याक आतां सद्याक जर आसा आमी शिगम्याकूच म्हणा खंय जर कॉम्पिटिशनां जाता आनी कॉम्पिटिशनाच्या पुरतीच वयता आनी ते लोक मागीर तांकां विसरून वयता. सो सरकारान अशें करूंक जाता की आयज सुद्दां एक आमी आतां स्कुलांनी सुद्दां जेन्ना वयता तेन्ना स्पोर्ट्साक सुद्दां आमकां ग्रेस मार्क्स खंय घालून दिता. म्हाका दिसता आतां केला काय खबर ना, एक फाटल्या दिसांनी एक नोटीस येयल्लीशी दिसता की जर आयज भुरगो खंयच्या फोक डान्सान जर स्कूल लेवलाचेर जर परफॉर्म करता फोक डान्सान वर खंयच्याय तर तेकाय जर मार्क्स दिवपाक जाय अशें खंय तरी एक हांवें वाचलेलें. आतां जाला काय खबर ना. सो हो एक सरकारा कडल्यान आमकां हेल्प मेळोंक शकता की आमचे जर दायज आनी कोंकणी जर प्रमोट करपाक जाय जाल्यार अशें जशें की स्पोर्ट्सान एक भुरग्या खातीर मार्क्स मेळटा तशेंच आमच्या फोकान ऑर कोंकणी खातीर जर तो भुरगो कितें करता जाल्यार तेका ऑफकोर्स एप्रिशिएट करचें, तेका स्कुलान मार्क्स दिवचे जेणे करून तोवूय बाबा कोंकणी भाशे खातीर आपले चड इंट्रस्ट दाखयतलो. अमित, तेणें जें सांगलां की मार्क्स दिले जाल्यार हो प्रश्न सुट्टलो. तो सोडना ताच्या आवय बापूय तर ताका मारून तरी शिकयतले मार्क्साक लागून, कित्याक तेजो फ्युचर बरो जातलो म्हणटले. पूण मुद्दो कितें आहा, एक भुरग्याक तरी एक दिसतलें की हें केल्यार आपणाक ओवरऑल हितून मातशे आपले मार्क्स तरी वाडटले न्हू. कित्याक आतां सद्या कॉम्पिटिशनूय वाडलां की खंयसूनय एक दोन मार्क्स मेळटा म्हटल्यार तो भुरगो ते शिकोवंक तरी वयतलो मुद्दम आपल्या इच्छेन. ती एक जाली. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार आतां सरकाराचें तर म्हटलं सगळे आतां कोंकणी फोक सिंगर कोंकणी आसत रॅपर
नाव हॅव टू म्हाका आतां प्रायवेट स्टुडियोन येवचो पडटा रिकॉर्डिंग हांव कितें तें कित्याक सरकाराचो म्हाका दिसता एकूच आतां आर्ट्स एंड कल्चरान थंय बुकींग मेळ्ळा जाल्यार न्हिदून लोकांक केन्ना मेळटा ती सो इतलो आतां रावलो थंय आनी म्हाका आतां कितें करपाक जाय ती इच्छाय मरोन येता न्हू बाय दॅट टायम हें मेळटा ती सो मेन म्हटल्यार सगळे आतां कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी आतां म्हणटा सगळ्या आर्टिस्टांक स्टुडियो घालपाक कितले वयता तुमी हांगा ते पार्टाक म्हणटा मरे थंय आतां बेश्टे 10 लाख म्हणून एक आतां जिम सुद्दां आतां सगळ्यांक घातले पूण आतां तेंचे मेंटेनन्स बी कितें चल्ला खबर ना तेन्ना तेंचे MP फंडान कितें घातलें तेंच्यांनी सगळ्यांक थंय आतां सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्या भुरग्यांक जर रिकॉर्डिंग स्टुडियो म्हटल्यार खंय वोकल सो मे बी आनी कसले इन्स्ट्रुमेंट रिकॉर्ड करपाक बी एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा थंय तुमचे इंजिनियर एक गव्हर्मेंटाचो दवर इंजिनियर सगळ्यांक दवरले कोणी आतां कितें नवे एक्सपेरिमेंट सुद्दां करता जाल्यार ते वचूं शकता आपूण बेश्टे करूं शकता कित्याक तेचे आयकून मागीर आनीक 4 लोकूय ते वचूं शकता न्हू पूण तूं आतां सगळे एका आतां पणजे वयतलो तो म्हणटालो 2 म्हयन्यांनी अरे मागीर 2 म्हयने जाल्यार तूं म्हणटालो आतां का आतां बोल्सान रुपया ना तशें आसतना आनी सेकेंड म्हटल्यार पळय कितें जाता सुद्दां आमच्या एक इज अ प्रॅक्टिकल थिंग की वारल्यार घेवन पोटां भरना आतां तूं कितले लोकांक म्हणजे आतां कोंकणी भाशेन फोक कितें आसूं करीत रावलो रेकग्निशन मेळना तुका पोटाक तुका ब्रेड एंड बटर तुका मेळना जाल्यार खंय ना खंय थंय इच्छा मरता न्हू सो त्या हितून गव्हर्मेंटान अशें रेकग्नायज ते करपाक जाय सगळ्या लोकांक जे पयलींच्यान भितर हो आतांसून कोण कितले करता म्हणजे तुजो ते जॉबाक वयता तेन्ना सेवी कशी मागता तर तुजो आतां बाबा आपले इतले केले इतले वर्साच्यान करता म्हटल्यार तुका कांयच ना जाल्यार आर्थीक तरी कितें मातशें दिवं शकता आमी अशें तकले डिक्लेरेशन केलें जाल्यार कोण आयज चिंतता की हें करून फायदो ना आपूण फाल्यां खंय तरी बेश्ट वेर्ना बिर्ना गेल्लो बरो ते बिहारी दिसाक 800 रुपया जोडटा आपूण 500 तरी जोडटलो तो गेलो जर जाल्यार तो ते विचार सोडटलो न्हू कित्याक खंय ना खंय आपल्याक मातशें पोटाक तरी कितें पडटलें म्हणून सो मे बी आर्ट्स एंड कल्चर आमची आहा मिनिस्ट्री पूण एफिशियन्सी भितर म्हाका मातशी कमी दिसता पूण हाचो उलोवचो ना कित्याक उलयलो काय मनीस वायट सो ना तर तुमचे विचार समजले दुसरें म्हणल्यार पळय आतां आमी आर्ट एंड कल्चर सोडून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा म्हणजे जी फिल्म फेस्टिवल सेलिब्रेट करता आनीक जशे तुमचे सारके जे आमचे मदें कितलेशे कलाकार आसा हांकां पोटिकेन काम करून कितें तरी आमच्या गोंयाक दिवपाक जाता आनीक ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाच्या लेवलाचेर ते हाडूंक जाता मयुरेश बाब तूं एक शॉर्ट फिल्मां बी करता आनीक तूं हितूंक घुसपण आसा जाल्यार कोंकणी आमची मायभास ह्या हितूंतल्यान ही चलचित्रां जावं शॉर्ट फिल्मां करता आसतना तुका सरकारा कडल्यान कितें आदार मेळ्ळा पयलीं म्हणल्यार आमी चडशे कॉम्पिटिशन जे करताले सॉरी फिल्म्सां करताले ते कॉम्पिटिशना खातीर करताले जी सरकाराचीच आसताली पूण ती इतल्या व्हडल्या स्केलीचेर अशी जायनासली कित्याक आमी जेन्ना कॉम्पिटिशनाक वयताले आमकां कितलेशे लोक गावले जे म्हणल्यार ते फिल्मांनी आसा आमकां खबर सुद्दां नासलें ते एक्झिस्ट करताले म्हणून जे फिल्म मेकर आसा आनी जे म्हणू शकता की ते बॉलिवूड लेवलाचेर सुद्दां काम करतात आनी चडशे मेडल ते आमच्याच एजीचे आसताले चडशे आनी जे सिनियर्स आसले ते ज्युरी म्हणून येताले चडशे करून सो सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसना की पयशे आसा गव्हर्मेंटा कडेन आसा फंड्स आसा पूण जे जेन्ना जाय तेन्ना येयनात नाजाल्यार चड करून फेवरेटिजम जाता हे प्रत्येक डिपार्टमेंटान जाता अशेंच ना की एंटरटेनमेंट म्हणल्यार हितून जाता अशें एक एकदां जाता की हांवें जेन्ना हांव शिकतालो सावंड इंजिनियरींग तेन्ना हांवें स्कॉलरशिपाक अप्लाय केल्ली आनी तेन्ना 2 जाणांक डिनाय जाली आनी म्हाका दिसता फेवरेटिजम जालें आनी ते दोगांचे जे डिवायड करून अमावंट येवंक शकताले ते एकाच मनशाक गेले सो असलेय जाता म्हणून इवन हेंचो तो मॅगझीन आहलो पिकॉक म्हणून तो पिकॉक यशीचो मॅगझीन ते एडिशन 2-3 काडले मागीर खंय काय ते मॅगझिनार सगळे गोंयचे कितें कितें हायलायट आसतली सगळी ते कोण भायले कितें येता बी तांकां तो थंय दिसतालो न्हू यशीचो मॅगझीन न्हू तो मॅगझीन मदीं मागीर गायब जालो आतां आमचो आर्टिकल म्हाज्याक इंटरव्यू घेतलो केन्ना हांव म्हणटालो आतां इफ्तीक म्हटलें येतलो 4 लोकांक मातशें गोंयचो रॅप सीन कितें तो कळटलो तो अजून पर्यंत मॅगझीनूच गायब जालो फुटतात बाब आतां तुमी
लुसोफोनिया जावं बाकीच्यो ज्यो गेम्स जावं बाकीचें कितें कितें आसा तितूंकूय तुमी कोरियोग्राफी करता, तुजो वावर तुवें दाखयला. तुका खंयच्याय तरी गव्हर्मेंट ऑफिशियलान म्हणजे जे आमचे गोंयकार म्हणला की कोंकणींतल्यान कितें तरी सादर कर. पयले म्हणटा तें पळय लुसोफोनिया इट्स द बिगस्ट गेम इन एशिया एंड पुर्चुगीज कॉलनीचे. थिंगा गोवा प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट, बट गोंयच्या कलाकारांक चान्सूच ना. कित्याक हांव सांगता, आय वॉज नॉट अपॉइंटेड बाय द गोवा गव्हर्मेंट, आय वॉज अपॉइंटेड बाय पसेप कंपनी. ते गोंयचे हांकां कोत्ता कित्याक तांकां तें जाणा डेवीड कोत्तलो हाका हा ते केपेबिलिटी हा, पूण गोंयच्या गव्हर्मेंटाक खबरच ना कोण आर्टिस्ट हा ते. तूं तांकां विचार हेजें नांव घे सांग, कोण मिनिस्टर घेतल्या नांव येता विचार, हेजें नांव विचार, येता तांकां खबरच ना कितें आहा तें. आतां फिल्म कोत्ता, फिल्मसाचें आमी उलयता ते इफी जाले आमचे, कितलीं वर्सां इफी जाले. गव्हर्मेंटान इतले करोड मोडले. तांकां गव्हर्मेंटाक एक 5 जाण आमकां DOP दाखय गोंयांत जाल्या ते इफीक लागून. नांव घे डान्स कोरियोग्राफर जाल्या. मेन स्टेजीस चान्स पडना आमकां, आमकां दुसऱ्यो कंपनी दिता मेन स्टेजी. डायरेक्ट गव्हर्मेंट केन्नाच पोसयना फुडल्यान म्हणटा हें करूंक जाता तुका. विचारता तरी केन्नाच खरेंच डेवीड बाब, हांव तुमचे कडेन मागतां की एकूच हेजें, कित्याक आमचो टायम काबार जाल्लो आसा, तर एकूच जबाब दिवची. खरेंच कोंकणी खातीर सरकारान वावुरपाची गरज आसा. खूब गरज आसा, खूब भरपूर गरज आसा. म्हाका दिसता सरकारान खरें म्हटल्यार नांवा पुरतोच राजभास दीस आनी मिडिया कव्हरेज करपाकूच करचो न्ही, तो फुडें सरूनय ताजेर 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 काम करचें, वावुरचें. आनी सरकारान खरें म्हटल्यार फुडाकार घेवन करपाची गरज आसा. हय तर गरज मेळना. आनी खंयचो आतां कलाकार कितले खंयच्या फिल्डांनी आसूं, तो केन्ना खंयचे गव्हर्मेंट म्हणजे आमचे फेस ऑफ द पीपल, MLA आसूं मिनिस्टर आसूं, केन्ना कोणाकडेन पावलो जाल्यार तेका उतराक बाबा फाल्यां या परवा न्हू तेन्ना मदत करपाची गरज विथ द लँग्वेज. शिव, ऑफकोर्स आतां सद्याच्या काळान कितें आसा की जर तर तुका गव्हर्मेंटा कडसून जर कितें मेळटा जाल्यार ऑफकोर्स सगळे जाण आयज काल सगळे जर गव्हर्मेंट जॉब अशें म्हणटा. सो ह्या फिल्डान सुद्दां कोंकणी ऑर आमच्या फोक फिल्डान सुद्दां जर आमच्या आर्टिस्टांक गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें मेळटा जाल्यार ऑफकोर्स आमचे आर्टिस्ट आहा ते फुडें सरतले हें काम करपाक, ऑर आमची कोंकणी भास फुडें काडपाक सगळे जाण काम करतले. मयुरेश. गरज आसा, पूण लोकांकूय अजून नॉलेज ना की इतल्यो स्किम्स आसा. गव्हर्मेंटा कडेन आसा, पूण जे लोकांक खबर आसपाक जाय की ही स्किमी आसात, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन आसात आनी दुसरे हितून आसा, ती जागृतकाय अजून जावना. आनी सरकार तितून तरी चड तितून म्हाका दिसता आपलो टायम घालिना. ती म्हाका धुल्लो पडलेलो आसा अशें दिसता. पूण आसा, करूंकय जाता आनी भरपूर तरेन करूंक जाता. खरेंच मयुरेश बाब, मयुरेश साळगांवकार फिल्म मेकर्स, आनीक आमचो शिवा नायक, तेच भशेन डेवीड फुर्तादो, मागीर अमित नायक आनीक सुरज पिंगे, तुमी तुमचे विचार थोडक्यात मांडपाचो बरे तरेन प्रयत्न केलो आनी खरेंच लोकांच्या मुखार एक प्रश्न निर्माण केलो जो सगळ्याच्या मनाक आसा पण कोणच उलोवपाक सोदना. आज आमची गोंयची राजभास जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं, पूण हेजी खऱ्यांनीच उदरगत जाल्या काय ना हे दर एकल्याक प्रश्न पडटा आनी दर एकल्याक प्रश्न पडपा सारको आसा. खूब बरे तुमी विचार मांडले, लोकां मेरेन थोडे भोव व्हरपाचो आमी प्रयत्न केलो. त्या खातीर आयची ही कार्यावळ म्हाका दिसता थोडक्यांत तरी फळादीक जाली. सगळ्यांक चिमटो काडलो, सगळे फिल्डांतले आज आमचे मदीं आसात, सगळ्यांनी चिमटो काडला. आनीक हो सरकाराक जो चिमटो काडला तो लोकांनी सरकाराक चिमटो काडचो. लोकांक चिमटो येयला तो लोकांनी सरकाराक चिमटो काडचो, जेणे करून सरकाराचे दोळे उदके जावचे. आनीक आयज आमी कोंकणी राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस मनयता की हे जागृताये उद्देशी कितें तरी बरेपण येवचें, जेणे करून फुडल्या वर्साक आमकां म्हणपाक मेळपाक जाय की बाबा त्या दिसाक आमी एक धाकटीशी मुलाखत केली आनी कितें तरी आमकां फळ मेळ्ळें. तुमच्या विचारांक
तुमकां सगळ्यांक काळजाचे कोलायकतान चड आनी चड देव बरें करूं. आनीक तेच भशेन हांव उबो रावता. आमचे जे ऑडियन्स आसात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कितलेशे हजारांनी लोक लायव्ह पळयतात तांकांय हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमी विचार करपाची गरज आसा. तुमी तुमचोय रिमार्क ह्या कार्यावळीक मारपाचो गरज आसा. कित्याक आमी गोंयकार, आमी नीज गोंयकार हे हड्डे फुलोवन आमकां सांगोंक मेळपाक जाय. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आज धाकटोसो सत्कार जाता. विश्वेश बाब हांव मागता तुमी मायक घेव. देव बरें करूं तियोतीन सर आनी तुमकांय सगळ्यांक राजभास दिसाची उनुनीत परबी बारीकशी मानवंदना दिता जे आमचे आयज कलाकार आमचे मदीं आसा आनी तेंच्यांनी आयज ही कोंकणी भास जी आमी खंय तरी लजता उलोवपाक ती तेंच्यांनी व्हरोन फुडें व्हरोन आयज अभिमानान आमी सांगूंक शकता आमी कोंकणी मनीस म्हणून. आनी तांकां लागून जोरान ताळयो जावच्यो. तांकां लागून एक बारीक आमी सत्कार असो दवरला जो जो आमचे परीन आमी केला. ते जर कितें जर वायट दिसलें जाल्यार ती माफ करची अशें हांव मागता तेंचे कडेन. हांव विरेश वयरेचो मनोज आणि जे आमचे सत्कार मूर्ती आसा तेंच्यांनी मातशें वयर येवचें. सागर नायक मुळे, आमचे आग्नेल नुराना बाब, ज्योती कुंभार, प्रोफेसर गोरख शिरसाट, विरेशाकडे मागता की तेणे सूरज पिंगे सराचो मानवंदना दिवन सत्कार करचो. हांव विरेशाकडे परत एकदा मागता की डेव्हिड फुडारो सराचो तेंच्यांनी मानवंदना दिवची. हांव विरेशाकडे मागता की शिवनायक बाब जो यंग कलाकार आसा आमचो आनी खुबशे तेणें एक कोंकणी व्हरपा लागून खूब प्रयत्न करून आपल्या हितून हें केल्लें आसा तेजो सत्कार करता. बाब मयुरेशान फुडें येवचो. विरेश
बिरेशा कडेन मागता की बाब अमित नायक जे आमचे सामके पॉप्युलर आसा रॅपर तेंचो सत्कार. सर तिवतीन सरान मातशें फुडें येवचें आनी जे सदांच आमचे बरोबर आसा आनी सगळ्यांनी पळयता तांकां माणका मोतिया ही जी प्रुडंटार जी कार्यावळ जाता तेजी तुमच्यान आमी स्वताक तांकां पळोवन खूब मोटिवेट जाता. सदांच आमच्या फुड्यान आसता आनी सदांच एक हांव सागर नायक मोळे जो एक कावी आर्टिस्ट म्हणल्यार एक आर्टिस्ट जो आपले कला जी मातयेच्यान तेणे हे केल्ली आसा, जी आमची मातयेचो सुवात आसा ते मातयेन तेणे ती आपली कला आयज बाळगून येयल्ली आसा. आमचो प्रेसिडेंट आणि फाउंडर बाब मनोज परबा कडेन लागीं मागता तेणें मातसो फुडें येवचो. ना तूं करपा आग्नेल सरा कडेन लागीं मागता तेणें मातशें फुडें त्यांचो आयज परफॉर्मन्सूय आसा तुमी रावचे. यंग टॅलेंटेड पोएट आसा आमच्या बरोबर आयज आनी ज्योती कुंभार हे मुद्दाम फोंडेच्यान येयला आनी जेन्ना जी मेसेज आमची व्हायरल जाली तेन्ना तेणें म्हाका दिसता सगळ्यात पयलीं सांगलें की आपूण येता ती आपल्याक पोएट्री आसा ती सादर करपा जाय म्हणून. देव बरें करूं बाय. तसेच आमचे मुखार आयज प्रोफेसर गोरख सिरसाट आसा आनी तेजे हांव कितें तरी सांगो कित्याक तेवूय तशेंच जेन्ना आमी अशेंच दवरत आशिल्ले की हे स्टेजीर जे येदे व्हडले मनीस जावं डायरेक्ट जे येतले म्हणून आनी तेका देव बरें करूं म्हणटा गोरख सिरसाट बाब. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांचो एक फोटो घेया. देव बरें करूं सगळ्यांक. फुडली कार्यावळ फुडें व्हरपाक हांव बाब आमचो तिवतीन सराक मागता. हॅलो. दिसतानो खरें म्हणल्यार एक वेगळी उमेद, एक ह्या उमेदीन एक वेगळी सुरवात आज आमच्या कडेन आमचे जे सत्कार जाल्या जेंका मान दिला तितून भितर आमचे तरणाटे आसात शिव जावं मयुरेश हेंकां एक तरेची म्हाका दिसता चावी पडल्या जी चावयेन ते मुखार चलपाक लागतले. तसोच आमचे मदें एक आर्टिस्ट सागर नायक मोळे हेजे कडेन मागता मातसो मुखार यो बाब मातसो मुखार यो. हो जो कलाकार आसा ह्या कलाकाराच्या आंगात वेगळे गुण आसात आनीक हो कलाकार ही कार्यावळ चलता आसतनाच एक वेगळे तरेच्यो आकृती वेगळे तरेचे पेंटिंग तुमच्या मुखार दवरतलो तेका कावी पेंटिंग म्हणटा. आता कावी पेंटिंग म्हळ्यार कितें? हे आमच्या मातयेंतले पेंटिंग. तुमकां थोडे खबर आसतली पयलीं गांवांत जे पेंटिंग जाताले जावं घराक पासून पेंटिंग करताले ते फातर हाडटाले न्हंयतले फातर हाडटाले
आणि ते फातरांचो कलर काडटाले, ती काव तयार करताले आणि पेंटिंग करताले. इवन जेन्ना पाडवो जातालो तेन्ना पाडव्याक हे फातर हाडून त्याचो पेंट तयार करून त्याचे गोंड तयार करताले, गोरवांक शिंगाक पेंट काडटाले. बाबा सारकें मरे? हे सगळें आमच्या मातयेंतल्यान जालां, मातयेंतल्यान भायर सरलां. आनी आज तो हे सुवातेर उबो आसा. तुमकां एक बोर्ड दिश्टी पडटा. ह्या बोर्डाचेर तो पेंटिंग करतलो आनी तेंय पेंटिंग ह्या गांवांतलीच माती तेणें आतां हाडल्या आनी त्या मातयेन तो पेंटिंग करतलो. हे तुमच्या वजीर, कित्याक हो एक गोंयकारांक एक वेगळो अभिमान. आमच्यांनी अड्डे फुडें करून सांगूंक जाता, आमच्या माय भाशेक आमी वयर काडटा आसतनाच आमच्या ह्या गोंय भुंयेंतल्यान तयार जाल्ले वेगवेगळे कलाकार आपली वेगवेगळी कलाकृती ह्या मातयेंतल्यानूच सुरवात करता. आनी तसोच हो सागर नायक मुळे आपली कला तुमच्या मुखार सादर करता. तसोच आनीक एक साई दत्त म्हण आमचो एक कलाकार, जेणे आपले पेंटिंग ह्या सुवातेर धाडलां. तेंय तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आतां ह्या वेळार तो आपलें पेंटिंग चालू करतलो. हें पेंटिंग तुमकां दिश्टी पडटा. हय, हें तेणें स्पेशल धाडलां. प्रोजेक्ट्स घेवरा तेजो तेणें हें करून धाडलां. आनीक हांव मागतां आमचे आग्नेल नोरोना जे मांडव परफॉर्मर तेणी तयार जावचे, तेणी मुखार येवचे, आपली कला सादर करची. हो आग्नेल नोरोना हो शिवोलेच्यान येयला आनीक आयच्या ह्या सुवाळ्याक, आयच्या ह्या मानाच्या दिसाक तो आपली कला सादर करता. आमचे जे ऑडियन्स आसा तेंचे खातीर, आमचे बाकीचे कलाकारां खातीर फाटल्यान चाव आसा ती तुमी वचून घेवची. तुमकां फाटल्यान च्या तुमी वचून घेवची. फाटी घ्या नीट पुरो पुरो. आता तुमच्या मुखार आग्नेल नोराना. Don't take this side ray.
गेम मी आहे काय काय मीटिंग दाखवलं दोन्ही दाखवे मध्ये मग सगळं फुल दाखवणार वेगळं कट करून येतं स्टूल जाय बसपा मध्ये येतं रे स्विचर्स करतो सगळं जाय पडतो व्हडली स्टूल आसा मातशी व्हडली रे व्हडली हे सायज सगळं आसत रे Hello, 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 check. Hello. Hello, mic testing. 1, 2, 3, 4. Let's go. Hello, check. Hello. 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 Hello, check. Hello, check. Hello, check. Mic testing. Hello. Hello. Hello, check.
देव बरी सांज दिवं म्हजे मोगाळ भयणानो आनी भावानो, हांव तुमकां इल्लें आमचें मांड्यांची मेडली आनी एक दुलपद म्हणून दाखयता आमचें कोंकणीचें. दीस इज हें आमचें ओरिजिनल, विसरो नाका. मोगा जालें तेका म्हज्या दोळ्याचो पांव, चलपी तर दितलो हांव. आमी केलो पोरू वता ताका तें दवरून लटून वयता आमचें मोगाचें गांव. पायण्यान लयता म्हणून बेश्टेच उरलें, कर्मता पळयाचें रागान बोललें. दुबाक लागता तें कोणाकूय बरें बोललें, हें म्हाका पटोवन पटोवन काळीज करलें. पायण्यान लयता म्हणून बेश्टेच उरलें, कर्मता पळयाचें रागान बोललें. दुबाक लागता तें कोणाकूय बरें बोललें, हें म्हाका पटोवन पटोवन काळीज पटोवन आटाक चल्लें. जाय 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 बारीक बारीक वखल म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक वखल म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक वखल म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक वखल म्हाका जाय. काजूचो सोरो पियोवच्याक बरो, पियेल्या उपरांत बायलेचो मारतोडो. काजूचो सोरो पियोवच्याक बरो, पियेल्या उपरांत बायलेचो मारतोडो. रे मामा रे मामा रे हे, रे मामा रे मामा रे, रे मामा रे मामा रे, रे मामा रे मामा रे. काटाकोई काटम पेला कोण तुका सांगिला, काटाकोई काटम पेला कोण तुका सांगिला. काटा जाल्या काण्णी पेला तांकाली नाचताना, काटा जाल्या काण्णी पेला तांकाली नाचताना. आदानीच्या दोंगरार पाकले आपयताय, तांबडे कपड नेसल्यार रुपया दाखयताय. आदानीच्या दोंगरार पाकले आपयताय, तांबडे कपड नेसल्यार रुपया दाखयताय. आणि येदे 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 गडाचे, येदे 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 गडाचे, येदे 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 गडाचे, येदे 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 गडाचे. रामजा मामा आणि हांव सांगता तुका, रामजा मामा आणि हांव सांगता तुका. अरे म्हाजो रिका पिल्ल्या लागीं खेळ मानी नाका, आणि म्हाजो रिका पिल्ल्या लागीं खेळ मानी नाका. उंदीर मामा हायलो आणि काटी पंगा लिपलो, उंदीर मामा हायलो आणि काटी पंगा लिपलो. आणि म्हाजो रिका पिल्ल्यान ताका एकट्याक हायला, आणि म्हाजो रिका पिल्ल्यान ताका एकट्याक हायला. काय बरो तो कोमलो म्हजे मायन म्हाका दिलोलो, कोणे पाड पडोलें ताचो दोकलो मोडिलो. रिकोम्या बापा बा रिकोम्या शो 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 रिकोम्या बापा बाबा रिकोम्या शो. काय बरो तो कोमलो म्हजे मायन म्हाका दिलोलो, कोणे पाड पडोलें ताचो दोकलो मोडिलो. रिकोम्या बापा बा रिकोम्या शो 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 रिकोम्या बापा बाबा रिकोम्या शो. कळ्यान साकली सोन्याची ही परी कोणाची, कळ्यान साकली सोन्याची ही परी कोणाची. आई बी शक्कामती बापय बी शक्कामती पोरी कोणाची. आई बी शक्कामती बापय बी शक्कामती पोरी कोणाची. गळ्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची, गळ्यान साकली सोन्याची ही पोरी कोणाची. मडगोवा तोयागेर मेस्केला रे जानो, मडगोवा तोयागेर मेस्केला रे जानो. तिंगा एक चढूना तता वांकडे करून बेंडो. तिंगा एक चढूना तता वांकडे करून बेंडो. ताका एक शिगडो थयता बोरकन घालून तोंडो. ताका एक शिगडो थयता बोरकन घालून तोंडो. तिकडे ताका थंय नाका रे चढून ते बलरांड. तिकडे ताका थंय नाका रे चढून ते बलरांड.
या माया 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 या ta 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 ta. तुमच्या टाळयाक चढ आणि चढ देव बरें करूं. आता आमचे एक जुळ पद हांव साहेबा पलतडी वयता दामूच्या लग्नाक वयता म्हाका साहेबा वाट दाखय म्हाका साहेबा वाट कळना हांव साहेबा पलतडी वयता दामूच्या लग्नाक वयता म्हाका साहेबा वाट दाखय म्हाका साहेबा वाट कळना दामुल्या माटवान कलवताचो खेळ दामुल्या माटवान कलवताचो खेळ दामुल्या माटवान कलवताचो खेळ दामुल्या माटवान कलवताचो खेळ गे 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 गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो गे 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 गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो ही म्हज्या नाकांतली नवती गे गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो ही म्हज्या पांयाची पायजणां गे गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो आगा म्हज्या तारया मामा आगा म्हज्या तारया मामा व्हरून पावय म्हाका भेटना हय भेटना व्हरून पावय म्हाका भेटना हय भेटना हांव सायबा पलतडी वयता दामूच्या लग्नाक वयता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना हांव सायबा पलतडी वयता दामूच्या लग्नाक वयता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना हांव सायबा पलतडी वयता दामूच्या लग्नाक वयता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना. थँक्यू. हो असलो आग्नेल नरोना आणि ताका सांगात दिवपी ॲशलन. तुमकां दोगांकूय चड आनी चड देव बरें करूं. गिटार घे. आता तुमच्या मुखार तुम्ही जाणात की राज्य मान्यताय दीस आमची कोंकणी भास आमची गोंयची भास आनीक आमची कोंकणी भास खंय आसा खंयचे सुवातेर आसा. मात प्रोफेसर गोरख सिरसाट हेंचे कडेन तेणी मुखार येवचे. कंपल्सरी तेका दी म्हाका म्हाका दी पडटलो मरे चार्ज आमच्या मुखार आसा प्रोफेसर गोरख सिरसाट. तेका खास एक जो ह्या विशयाचेर तो उलयतलो तो म्हळ्यार
कोंकणी भास जी आमची मायभास आसा ती खंयचे सुवातेर आसा आनीक ती कित्या खातीर फाटीं उरल्या, ती मुखार वचपाक फाटीं उरपाचें कारण कितें मुखार वचनासतना. पयले सुवातेर गोरखबाब तुमकां येवकार. गोरखबाब हो सावड्डे गांवचो. सुमार 12 वर्सां कॉलेज पावण्यार कोंकणीचे प्राध्यापक म्हणून ताणें काम केलां. साबार कथा कविता लेख हे प्रकार जाग, सुनापरांत आणि भांगरभूंय ह्या नेमाळ्यांतल्यान प्रकाशीत जाल्यात. साबार परिसंवादांनी ताणें पेपर सादर केल्यात. ज्ञानपीठ संस्थेच्या नया ज्ञानोदय ह्या नेमाळ्यांत कोंकणी कवितेचो हिंदी अणकार प्रकाशीत जाला. 2012 वर्सांत केंद्रीय साहित्य संमेलनाच्या वतीन कोंकणी युवा कवी म्हणून कलकत्ता हांगा जाल्ल्या ऑल इंडिया यंग रायटर्स मीट हे कार्यावळींत कविता सादरीकरण केल्या. 2016 वर्साक अगरतला हांगा ऑल इंडिया यंग रायटर्स फेस्टिवल ह्या कार्यावळींत कविता सादरीकरण केला. 40 वयर पथनाट्याचे लेखन आनीक सादरीकरण गोंयभर केला. साबार सर्तीचे कथा आनीक पटनाट्याक राज्य पावण्याच्या वतीन तांकां इनामां फावो जाल्यात. 2022 वर्साक ब्लॉक हो कथा संग्रह उजवाडाक आयला. ते कोंकणींतल्यान सद्याक PhD करपाच्या सोद वावराक लागलेले आसात. सर तुमकां परतून एक फावट येवकार. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. एकूच गजाल सरान म्हणली ती मातशी बदलता. विषय जो आसा तो आयच्या दिसाचे म्हत्व आणि राजभाषा दीस हाची थोडीशी माहिती. कारण हो विषय निरजा कडेन उलयतना खुबशी खोलायेन चर्चा जाल्ली आनी तातूंतल्यान तो हांवें वेचून काडलो. कारण इतिहास हो जो विशय आसा तो आयकपाक तसो सदांच रटाळ आनी बोरिंगूच दिसता, पूण तो शिकपाक जाय. हांव ह्या मताचो. आनी खास करून हांवें बद्दल जी चर्चा जाली ती चर्चा चलता आसतना जे प्रश्न आयले त्या प्रश्नांक धरून कांय मुद्दे तकलेन आयले ज्यो म्हाका दिसता बद्दल जर ऑडियन्सा मदीं जर मायक जर दिल्लो जाल्यार हांव त्यो जापो दिवपाचो प्रयत्न करता. पूण आतां नाका, त्या गजाली खातीर वेळ ना. पूण हांगासर सगळ्यांत पयली गजाल म्हाका आपयला हाच्या खातीर हांव आयोजकांचो उपकारी आसा. आनी हो जो विशय आसा त्या संदर्भांतल्यान म्हाका दिसता व्हडा एका स्तराचेर जागृताय जावपाक जाय. कारण बद्दल स्वाभिमानाचो मुद्दो आयलो. स्वाभिमान केन्ना येता? इतिहास खबर आसता तांकां स्वाभिमान आसता. इतिहास जर खबरूच ना स्वाभिमान खंयच्यान येतलो? सो पयली गजाल इतिहास खबर आसपाक जाय. आतां हांगासर हांव इतिहास म्हणटा तेन्ना वर्सां, मनशांची नांवां हेजो एक व्हडलो क्रम आसता. जाता तितल्या कमी वेळान ते बसोवपाचो प्रयत्न करता. कारण वेळ जो म्हाका दिला तो 30 ते 35 मिनटां म्हणला. सो तितल्या भितर बसोवपाचो प्रयत्न करता कारण विशय बरोच व्हडलो आसा. हांवें फक्त एकूच विशय घेतला तो राजभाषा कशी जाली कळ्ळें. ताच्या पयलीं जर कोंकणी संदर्भांतल्यान जर आमकां जाणीक जर म्हायती जाय, आमी कोंकणीचो इतिहास आसूं शकता. फाटल्या 1-1.5 हजार वर्सांचो बरोच व्हडलो इतिहास आसा. पुर्तुगेज येवच्या पयलींचो इतिहास आसा, ताचे पुरावे आसात. पुर्तुगेज आयल्या उपरांतचो इतिहास आसा. पुर्तुगेज गेल्या उपरांत 1961 उपरांत कोंकणी साहित्य, कोंकणी भाशा, कोंकणी समाज हो जो पुराय गुजरात धरून तो दमन दीव मेरेन ते सकयल केरळ मेरेन, कोची मेरेन जो पसरला, ह्या एकूण कोंकणी भाशीक समाजाचो इतिहास जो आसा हो भयंकर व्हडलो आसा. हाजेर परत फुडें केन्नाय संद मेळ्यार मुजरत म्हाका उलोवपाक आवडटलें. पूण हांगासर सद्याक आतां हांव ओपिनियन पोलाच्या उपरांत, गोंय मेकळीक जाली ओपिनियन पोलाच्या उपरांत साहित्य अकादमीची मान्यताय आनी तेच्या उपरांत जाली ती कोंकणी गोंयची राजभास. ह्या राजभास ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर थोडीशी तुमकां म्हायती दिता. सगळ्यात पयली गजाल राजभाषा म्हणजे कितें हाजेर एक बरो आमकां संदर्भ मेळटा. तो संदर्भ असो पयली गजाल हांगा स्पश्ट करता. डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार हांची PhD थिसीस आसा. तांच्या
परवानगीन हांवें तांचेच कांय विशय हांगासर हाडल्या, कारण कालूच म्हाका सांगल्या कारणान तितली म्हाका तयारी करपाक मेळना आनी दिसाचें जावपाचें आशिल्लें म्हणून हांवें पीपीटी केली ना, नाल्यार पीपीटी करता आशिल्लो. पूण थोडेशे कांय महत्वाचे मुद्दे तांच्या परवानगीन हांवें हांगासर हाडल्या. तशेंच पुंडलीक बाब नायक हांच्याय बी मदतीन तांकां हे सगळे संदर्भ फावो जाल्या. फाटल्या 10 वर्सां जातली तांच्या पीएचडी करता, सो तातूंत हे सगळें आयलां. तांच्या संदर्भांतल्यान हांवें उलयतां. सगळ्यात पयली गजाल, उदय बाब भेंब्रे हांणी एक बरी सुंदर व्याख्या केल्या जी मराठीन केल्ली तांणी त्या काळार, ती तुमकां वाचून दाखयता. राजकारभाराची भाषा ठरविणे हा राजभाषा कायद्याचा मुख्य हेतू असतो. त्या कायद्याचे महत्व तेवढेच असते असे मात्र नव्हे. राजभाषा कायदा ठरवताना तो कायदा राज्याची अथवा संघ प्रदेशाची भाषिक अस्मिता शब्दवेणे जाहीर करतो. महाराष्ट्राची भाषा मराठी आहे, यावरून महाराष्ट्र हे मराठी राज्य ठरते. कर्नाटकाची भाषा कन्नड असल्यामुळे ते कन्नड राज्य ठरते, तर तामिळनाडूची भाषा तमिळ असल्या कारणाने ते तमिळ राज्य ठरते. तोच निकष गोमंतकाला लावल्यानंतर राजभाषा कायद्याच्या आधारे गोमंतक हे कोकणी राज्य ठरते. म्हणूनच एका अर्थाने राजभाषा कायदा हा एखाद्या राज्याच्या अथवा संघ प्रदेशाच्या भाषिक अस्मितेचा राजदंड ठरतो. हे राजदंड हे उतर खूप महत्वाचे आसा. राजदंड म्हणटा तेन्ना जसो मापदंड असता, क्रायटेरिया म्हणटा न्ही आमी, तसो हो राजदंड. राज्य ताची अस्मिता, ताची वळख, ताचें नाव, थंयसरल्या दर एका मनशाची अस्मिता आहे. तो खंयच्याय धर्म, जात, प्रांत, कोणी आसूं, पण तिची अस्मिताय जे थारायता, जी भाषा थारायता, ती तेजी राजभाषा. ती एका विशिष्ट वर्गाची, एका विशिष्ट जातीतल्या लोकांची हे हांगासर लागना. हांगासर एका प्रांतातल्या एका विशिष्ट पुराय समाजाची अस्मिताय जी थारायता ती राजभाषा थारता. ह्या परिभाषेप्रमाणे जी परिभाषा भारतातल्या सगळ्या राज्यांक लागू पडटा. सो हो जर आमी अर्थ घेवन जर फुडें वचत जाल्यार जेन्ना आमी राजभाषा जावपा फाटल्यान कितें परिस्थिती निर्माण जाली आनी जाका लागून राजभाषा निर्माण जावपाक एक बरें वातावरण मेळ्ळें, हे पयले कांय मुद्दे आमी समजुचे पडटले. ते मुद्दे म्हणजे राजभाषा जावपाक सगळ्यात पयली गजाल गोंय मेकळें जावप, ही पयली घडणूक. तेज्या फुडली घडणूक गोंयान जो जनमत कौल जालो, अख्ख्या भारतांतलो जो पयलो ओपिनियन पोल जालो तो जिखप. तेज्या फुडली तिसरी गजाल, तेज्या पयली गोंयान जी पयली वेंचणूक जाली 1963 वर्साक ती, आनी मागीर साहित्य अकादमीची मान्यताय. ह्या सगळ्यांसून जर गोंय आतां घटक राज्य जर जातलें जाल्यार गोंयाक आपली राजभास आसप हो विचार फुडें आयलो आनी त्या विचारांतल्यान राजभाषा कोंकणी जावची हो विचार फुडें आयलो. आता ह्या विचाराक धरून एक गजाल आमकां पयली खबर आसपाक जाय, ती म्हणजे 1964 धरून ते 1987 मेरेन गोंयच्या विधानसभेन लागीं 6 राजभास विधेयकां मांडलेली. हेज्या बरोबर 2 खाजगी ठराव जे आसात तेवूय मांडलेले. सो ह्या सगळ्याच्या फाटबळाचेर ही चळवळ फक्त 87 सोंपली आनी त्या दिसा आमकां राजभाषा मेळ्ळी अशें जायना. ही चळवळ हो विचार जो आसा गोंयाक राजभाषा दिवपाचो हो विचार लागीं 1964 जल्म घेवपाक लागलेलो. कारण वेगळें राज्य जर आमकां जाय जाल्यार वेगळी भाशाय बी ताका आसची पडटली. हो 64 विचार येयलो. पूण तो विचार मांडटना एक आमकां गजाल खबर आसपाक जाय, ही सगळींच विधेयकां कोंकणीच्या फेवरान नाशिल्ली, कोंकणीच्या वटेन नाशिल्ली. कांय लोकांनी ही कोंकणी खातीर केल्ली, कांय लोकांनी मराठीची मागणी करपा खातीर केल्ली. कारण ज्या राज्याक गोंय घेवपाचें आशिल्लें तांचो अजेंडा वेगळो आशिल्लो. ते विस्तारवादी विचाराक लागून तांकां गोंय आख्खें जाय आशिल्लें, मागीर सकयल्लें कारवार जाय आशिल्लें, तुटलें बेळगांव जाय आशिल्लें. अशा कारणाक लागून जर मराठी जर हांगा जर लायली जाल्यार राज्य सहज तांकां वचूं येतालें. पूण हांगासर एक गजाल आमकां समजुपाक जाय, ती पयलें विधेयक जें आसा तें 22 जुलय 1966 ह्या वर्साक मांडलेलें दत्ताराम चोपडेकार हांणी मराठी आनी गुजराती भासांक सुवात दिवपा खातीर. दुसरें आशिल्लें तें 1982 वर्साक 31 मार्च 1982 हरक्युलान दोरादो म्हणटा ताणें फकत कोंकणीक राजभाशेची सुवात दिवपा खातीर. तिसरें आशिल्लें तें फुडलें आशिल्लें तें 26 जून डॉक्टर काशीनाथ जल्मी मराठी, कोंकणी आनी गुजराती. तशेंच 17 जुलय 1986 प्रतापसिंग राणे राजभास कोंकणी आनी मराठीक संरक्षण, अशे तरेची ही विधेयकां आशिल्ली. आता हेज्या बरोबर आमदार लुईझीन फाल्यारूच आशिल्लो, तांणी बी एक खाजगी ठराव मांडलेलो.
सो हांगसरल्यान हो विचार राजकीय स्तराचेर फुडें येवपाक लागलेलो. गोंधळच्या चर्चेक धरून एकूच मुद्दा हांगासर मातसो विशयाच्या भायर वचून परत विशयाचेर येता. तो म्हणजे राजभाषा वा कोंकणीचो मोग, कोंकणींतल्यान सगळो व्यवहार करप, हो जो थॉट आसा पळय, हांव तेका कसो पळयता, जे मेरेन भाशेक कायद्याचें संरक्षण मेळना ते मेरेन तुम्ही कितल्याय प्रकारच्यो कार्यावळी करा, ढोल ताशे घडया, महोत्सव करा, उत्सव करा, संमेलनां करा, ते जातले आनी वतले. जर कोण तर थॉट मांडलो तो की हे सगळें सादर जाता आनी लोक रोखडेच विसरून वता. फुडल्या वर्सा परत आमी ते गणपती पुजलेल्या सारको सुवाळो करपाक परत येतात. पूण जे हांव तरी मानता जे ब्लॅक एंड व्हायटान येता, जे कागदार येता ते उरता. सो राजभाशे संदर्भांतल्यान जे आमकां प्रत्यक्षान भायल्यान दिसपाक जाय ते पयलीं कागदार येवचे पडटले. सो अशा विचारान ही चळवळ फुडें जाली. आतां राजभास आंदोलनाचो आरंभ जालो कसो? हांव तरी म्हणटलो आतां मेरेन जितलो इतिहास पळयला तातूंत भारतांत वेगवेगळी आंदोलनां जाली. पूण सगळ्या परस व्हडलें जर 555 दीस चलपी जर खंयचें आंदोलन जर जालां जाल्यार तें आमचें कोंकणी राजभाशा आंदोलन. हे 555 दीस चल्ले. पूण तेजे फाटल्यान तसो व्हडलो इतिहास आसा, तेजे फाटल्यान तशी येदी व्हडली चळवळ आसा, कांय लोकांचें बलिदान आसा. थोडे भितर फुडें वयता. पयली गजाल, विधानसभेच्या पावसाळ्या अधिवेशनान 19 जुलय 1985 ह्या दिसा कितें जालें, लुइजीन फालेरो हांणी कोंकणीक राजभाशा दिवपाचो दर्जो दिवपाचें एक विधेयक मांडलें. आनी ह्या विधेयकाक तेजी दखल घेनासतना सभाघरांतल्यान कुशीक उडयलें. आनी तेन्ना गोंयचे तत्कालीन मुखेलमंत्री प्रतापसिंग राणे आशिल्ले. आनी ह्या गजालीचो कोंकणी समर्थकांक भयंकर राग आयलो. आनी तातूंतल्यान खास करून ताचो निशेध करपाक कोंकणीचे युवा कार्यकर्ते जे आशिल्ले, तातूंत बाबली नायक हें नांव मुखार येता. हाणें कोंकणी कलाकार, कोंकणी तियात्रिस्ट, कोंकणी लेखक हांकां सगळ्यांक एकठांय हाडले आनी एक मोठे पेंगड बांदले. एक चळवळ सुरू केली. कित्याक लागून? कारण कोंकणीचें हें विधेयक तेंच्यांनी मान्य करून घेवना म्हणून. आनी हांगसरल्यान ह्या चळवळीक सुरवात जाली. आनी एक गजाल ह्या चळवळीन परत परत जायत आशिल्ली ती म्हणजे सरकाराच्या विरोधान धरणी धरप, सरकाराच्या विरोधान मोर्चा काडप, सरकाराच्या विरोधान उठाव करप, सरकाराक घेराव घालप, हे प्रकार त्या काळान जायत आशिल्ले, जे हांगाय आमकां जाल्ले पळोवपाक मेळटा. आतां ही जी बसका आशिल्ली, ही बसका हो जो मेळावो तांणी केलो पळय, हो तेंच्यांनी 23 जुलय 1985 ह्या दिसा मडगांवां रजाक हॉल म्हणटा थंयसर केलो. आनी ह्या हॉलान तेंच्यांनी कांय ठराव घेतले आनी तातूंत 57 कोंकणी समर्थकांची उपस्थिती आशिल्ली. 26 जुलयाक हेमा नायक जी कोंकणीची लेखिका आसा, तिणे आपल्या चित्रंगी ह्या कार्यावळीच्या, चित्रंगी ह्या माचयेच्या खाला बायलांक खास करून उलो मारलो आनी त्या माध्यमांतल्यान खुबशीं बायलां सुद्दां ह्या चळवळीन जोडली. आनी हांगासर एक गजाल जाली ती म्हणजे 29 जुलय 1985 ह्या दिसाक ह्या पुराय सरकाराच्या वागणुकेक सरळ विरोध जावपाक सुरवात जाली. आनी हो दीस कांय लोक कोंकणी राजभाशा आंदोलनाचो जन्मदीस अशें मानतात, जाल्यार कांय लोक ताका मातसो 10 दीस पयलीं व्हरतात, ज्या दिसाक ते विधेयकाक विरोध जालो अशेंय बी मानतात. पूण फुडें तिची तारीख सारकी येतली. आनी 29 जुलय 1985 ह्या दिसाक सरकाराच्या निर्णयाक विरोध करपा खातीर 2500 जाणांनी वांटो घेतलो अशी आमकां एक नोंद मेळटा. तशेंच नवे गोंय दिसाळ्यान एक नोंद मेळटा. नवे गोंय म्हणटा 4000 लोक खंय पणजे हजर आशिल्ले. सो हांगासर एक गजाल आमकां कळटा कितें की कोंकणीच्या ह्या विशयाचेर त्या काळार सुद्दां लागीं लागीं हजारांनी लोक आपल्या स्वताच्या खर्चान जितले तांकां शक्य जाता तशें येवन आपले समर्थन तांचेर दाखयताले. आतां हेच्या बरोबर आनीक गजाल घडली ती 30 जुलय 1985 ह्या अंकान तांणी तें स्पश्ट केलां. ह्याच विशयाक धरून कोंकणीचे जेन्ना समर्थक एक जाले तेन्ना मराठीचे समर्थक एक जाले. हें जावप स्वाभावीक आशिल्लें, खास करून गोंयांत तरी त्या फाटभुंयेचेर. आनी कोंकणी जे समर्थक एक जाले तांच्यांनी एक संस्था तयार केली. ती आशिल्ली कोंकणी प्रजेचो आवाज, जाका KPA अशें नांव दिलें. त्याच बरोबर मराठी जी संस्था तयार जाली तिका नांव दिलें मराठी राजभाषा प्रस्थापन समिती, MRAPRS. म्हणजे हांगासर जेन्ना कोंकणी राजभाषा करची काय मराठी राजभाषा करची हो जेन्ना विशय येयलो तेन्ना हो विशय सरळ कोंकणीच्या मुखार मराठी, म्हणजे कोंकणीच्या समक्ष मराठी, कोंकणी अगेन्स्ट मराठी अशें ताका स्वरूप येयलें. हे तांच्या अभ्यासान म्हाका हांगा सरळ दिश्टी पडटा. आतां कोंकणी प्रजेचो आवाज म्हणजे कितें आनी MRAPRS म्हणजे कितें सामकें थोडे भितर सांगता आनी फुडें वयता. कोंकणी प्रजेचो आवाज जी आशिल्ली, वॉयस ऑफ कोंकणी पीपल वा कोंकणी प्रजेचो आवाज,
ह्या संघटनेची स्थापणूक जी आसा पळय ताचेर थोडोसो मतभेद उदळ तशें कांय लोक म्हणटा 29 जुलयाक, कांय लोक म्हणटा 10 सप्टेंबराक. ओके, आता ही तिचे दस्तावेज पळयतकूच एक पुरावो मेळटा तो 31 ऑगस्ट जे आसा होच ताचो जन्मदीस अशें मानतात. खास करून मडगांवच्या दामोदर विद्या भवनाच्या सभाघरांत कोंकणी समर्थक जे आशिल्ले तांच्यांनी ही संस्था जल्माक घातली. तिचे फक्त 3 मुखेल जाळवणदार आशिल्ले, जातून पुंडलीकबाब नायक हे ताचे निमंत्रक आशिल्ले, डॉक्टर FM रिबेलो आनी दामोदर मावजो हे ताजे भांडारी म्हणून हांची निवड जाल्ली. बाकी सगळे ताजे वांगडी आशिल्ले. आता हेच्या बरोबर आनीकूय जे वांगडी आशिल्ले ते सर्वसामान्य मनीस आशिल्लेच, पण कोंकणीच्या समर्थकां भितर कोंकणीतले तियात्रीस आशिल्ले, कोंकणीतले कलाकार आशिल्ले, कोंकणीतले लोक कलाकार आशिल्ले, कोंकणीतले लेखक आशिल्ले. ह्या नांवां भितर कांय म्हत्वाची नांवां आसा ती घेता. सर्गेस्त रवींद्र केळेकार, फेलिसिओ कार्दोज, उदय भेंब्रे, लुइजीन फालेरो, तोमाजीन कार्दो, दिलीप बोरकार, दत्ता श्रीधर नायक, एन शिवदास, जॅक बारेटो, रोज फन्स, बेर्था मेनेझीस, विठ्ठल आंबेडकर, माथानी साल्दाना. ही नांवां म्हाका दिसता आमकां नवीनात न्ही. सो ही जी नांवां आसा ही सगळीं नांवां सगळ्या प्रकारचे भेदभाव विसरून ह्या एका माचयेच्या खाला एकठांय आयिल्ले. आता ह्या सगळ्यांचे ध्येय कितें आशिल्लें? पयलें ध्येय आशिल्लें गोंय, दमण, दीव संघ प्रदेशाची राजभास म्हणून कोंकणीक मान मेळचो. हे पयलें ध्येय आशिल्लें. दुसरें ध्येय कितें आशिल्लें? कोंकणी राजभाशे वरवीं गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो फावो जावचो. तिसरें आशिल्लें भारतीय संविधानाचे 8वे वळेरेंत कोंकणी भाशेचो आस्पाव जावचो. हे ते मेरेन जावन आशिल्लें. 1992 उपरांत जी करन्सी आमचे कडेन छापून आयल्या मुद्दम तुमचे कडेन आसल्यार काडून पळया. 6व्या क्रमांकाचेर जी मेळटा ती कोंकणी आसा. हांव खास करून केन्नाय गोंया भायर दुसऱ्या प्रदेशांनी बी पळयता थंयसर कोंकणीचो केन्नाय विशय येता, खूब लोकांक कोंकणी ही भाशा आसा म्हणून खबर ना, ही परिस्थिती आसा. म्हाका एकट्यान विचारलेलें आसा कोंकणी बी कोही भाशा आहे काय म्हणून. आणि तेन्ना हांवें ताका जाप दिल्ली आसा करन्सी काडून पळय 6व्या क्रमांकाचेर आमी आसा. म्हणजे भारतांतली एक संविधानाच्या 8व्या वळेरेन मान्य केल्ली ही भाशा आसा. तुका जर खबर ना जाल्यार ते तुजें अज्ञान आसा, ते आमकां तूं काय म्हणू नाका, कळ्ळें. पण भाशेक आमच्या मान मेळ्ळो आसा संविधानाच्या 8व्या वळेरेन, कळ्ळें. सो हांगासर ती मागणी तेन्ना आशिल्ली. मागीर ती मेळ्ळी, तिचो इतिहास वेगळो आसा. आता हेच्या बरोबर मराठी राजभाषा प्रस्थापन समिती जी आशिल्ली पळय ती संघटना सादारणशी 10 सप्टेंबर 1985 दिसा पणजे हांगासर आयोजीत जाल्ली. प्रतापसिंग राणे सरकाराचो विधिमंडळ गट जो आशिल्लो आनी इंदिरा काँग्रेस म्हणून जी आशिल्ली ह्या प्रदेश समितींची जोड बसका आशिल्ली. आनी तांचो जो निर्णय आशिल्लो कोंकणीक राजभाषा करपाचो, ह्या निर्णयाक तेणी मंजुरी दिल्ली. आनी हेच्या विरोधान खंय तरी मराठीचे जे समर्थक आशिल्ले, मराठीचे जे वाचक अभ्यासक आनी मराठी मोगी जे आशिल्ले, मराठी वादी जे आशिल्ले, हे सगळे एकठांय आयले. आनी हातूंतल्यान तेंच्यांनी म.रा.प्र.स. जी आसा ती संस्था स्थापन केली. आता हेंची भूमिका कितें आशिल्ली, ती कशी काम करतली, कितें तांची ध्येयां आसतली, ही सगळी तांच्यांनी ह्या बसकेन थारायल्ली. ही बसका तांची 12 सप्टेंबर 1985 ह्या वर्साक फोंड्या जाल्ली. तशेंच 14 सप्टेंबराक तेंची बसका म्हापशां जाल्ली. म्हणजे कल्पना करा, कोंकणीचे जे अभ्यासक आशिल्ले, कोंकणीचे जे समर्थक आशिल्ले वा कोंकणीची जी केपीएची चळवळ चलोवपी जे लिडर आशिल्ले, तांचे हे पुराय कितें म्हणटलो जो विरोध आशिल्लो ह्या सगळ्या खातीर, जो मुवमेंट चलतालो तो जितलो तीव्र आशिल्लो तितलोच तीव्र मराठी अभ्यासकांनी बी दवरलो. अशें न्ही की बाबा कोंकणीवाले फुडें गेले आनी मराठीवाले ओगी बसले, अशें कांय नाशिल्लें. दोगांयच्या मदीं तेड वाडत चल्लेलें. फुडें कितले ते खंयच्या तेंगशेर गेले फुडें कळटलें. आतां हांगासर तेंच्यांनी कांय म्हत्वाच्या लोकांक ह्या संघटनेन घेवपाचो विचार केलो, जातून म्हाका कांय म्हत्वाची नांवां मेळटा. ह्या समितीचेर पांडुरंग शिरोडकार हे अध्यक्ष आशिल्ले. हे खूप नांव म्हत्वाचें आसा. शशिकांत नार्वेकार हे सरचिटणीस जाल्यार माधवराव तळावलीकार हांची भांडारी म्हणून नेमणूक जाल्ली. हांगासर एक गजाल मातशी खटकता म्हाका, ही नांवां आसा ती महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ली नांवां नाशिल्लीं. ही नांवां मूळ कोंकणी लोकांचीच आशिल्ली, कळ्ळें. कोंकणी भाशेचो अरविल्लो इतिहास, कोंकणी भाशा काय बोली ह्या विशयाचेर केन्ना फुडें संद मेळ्यार उलोवया. शणी गोंयबाब म्हणजे कोण हाजेर केन्ना फुडें उलोवया संद मेळ्ळी जाल्यार. तो स्पश्ट जाल्यार म्हाका दिसता आमकां ही चळवळ आनी बरी समजतली. हांगासर हांव घेवन धांवता मातसो, विशय व्हडलो आसा, टायम कमी आसा, पण हांगा इतलेंच सांगता, ही चळवळ जी आसा ही चळवळ कोंकणी मनशाचीच कोंकणी मनशाच्या विरोधान चालू आशिल्ली. हें पळोवपाक हांगा वायट दिसता. एक समर्थक आशिल्ले कोंकणी खातीर, एक आशिल्ले कोंकणी वाठारांत, कोंकणी प्रांतांत, कोंकणी भौशीक वाठारांत जल्मल्ले लोक जे मराठी समर्थन करताले, अशा प्रकारच्या लोकांची चळवळ आशिल्ली अशें म्हणल्यार जाता. आता हे सगळे जे
जी नावां सांगली हांवें ह्या नांवांच्या भायर कांय आनी नांवां आशिल्लीं. जी नांवां म्हणजे मोतीलाल देसाय, उदय माड्डूळकार हे सरचिटणीस, तशेंच रमाकांत खलप मगो पक्षाचे, शशिकला काकोडकार भाऊसाहेब बांदोडकर गोमंत पक्षाची, शिवाजी देसाय जनता पक्ष, नामदेव हरमलकार कम्युनिस्ट पक्ष, प्रल्हाद वडेर गोमंत साहित्य सेवक मंडळ, मनोहर हिरवा सरदेसाई गोमंत मराठी भाषा परिषद, चंदू कासकर मराठी पत्रकार संघ, गोपाळराव मयेकर आणि बा सातुस्कर. ही व्हडली व्हडली नांवां येवप स्वाभाविक आशिल्लें, कारण हे लोक अशें म्हणटलो बरे बरे अभ्यासक आशिल्ले आणि जी विस्तारवादी विचारधारा आसा ते विचारधारेचे खंय तरी हे वाहक आशिल्ले म्हणल्यार जाता. ह्या लोकांचो अभ्यास जर पळयत आमी, त्यांचे कार्य जर पळयत, तर त्यांच्या कार्यातल्यान त्यांच्या वावरांतल्यान आमकां ही विचारधारा केल्ली दिश्टी पडटा. आणि हे लोक खास करून गोंयांत मराठी राजभाषा जावची हो विचाराचो प्रचार करपाक हांगा येवप सामकें स्वाभाविक आशिल्लें. आता दोनूच आंगां हांगासर अभ्यासाच्या नदरेन वांटून घातलेलीं आसा. ती दोन आंगां हांगासर समजायता आनी मागीर निश्कर्शाचेर येता. भाशीक आंदोलनाचो पुर्वार्ध पळोवया पयलीं. हो पुर्वार्ध कसलो जाल्यार 29 जुलय 1985 ते 17 जुलय 1986 हे जे एक वर्स आसा पयलें. ह्या एका वर्साचो काळ आता थोडे भितर सांगता कितें जालें ह्या काळान. ह्या काळान गोंयच्या राजभास आंदोलनाक लागीं लागीं 29 जुलय 85 दिसा आरंभ जालो. ताची बुनयाद घातली, उदाहरण तुमकां सांगलां. आता हेच्या बरोबर आनीक गजाल कितें जाली ती म्हणजे बदल म्हणला तशें हेमा नायक जी आसा तिणे पुराय बायलांची जी जो सपोर्ट जाय आशिल्लो, जी मदत जाय आशिल्ली ती तिणे ह्या पुराय आंदोलनाक मेळोवन दिली. आता दुसरे सुवातेर आनीक गजाल कितें घडली गोंयांत ती म्हणजे 31 ऑगस्ट 85 ह्या दिसाक गोंयांत उदर म्हणला तशें KPS स्थापन जाली. ही हो पुर्वार्धांतलो महत्वाचो एक पावणो आसा. तेच्याच बरोबर आनीक गजाल आसा ती राजभास आंदोलन जेन्ना नेट धरपाक लागले पळय तेन्ना 16 सप्टेंबराक मरा प्रसा संघटनेची स्थापणूक जाली. तशेंच इंदिरा काँग्रेस हेंच्यांनी राजभाशे विशीं मगो पक्ष, भाऊसाहेब बांदोडकर गोमंतक पक्ष, गोमंतक मराठी भाषा परिषद आणि हेर मराठी संघटना ज्यो आशिल्ल्यो त्यो हांगासर विरोध करपाक लागल्यो. हो विरोध जो आसा तो आमकां पयल्या अर्दान खूब पळोवपाक मेळटा. कारण एक गजाल जाली कितें, प्रताप सिंग राणे जो आशिल्लो त्याने सुरवातेक विरोध केल्लो खरो, पूण ताजेर जेन्ना KPAचो प्रेशर येवपाक लागलो त्या प्रेशरान ताणें खंय तरी कोंकणीक सपोर्ट करपाक सुरवात केल्ली आसा. आनी मराठीचे समर्थक आशिल्ले तांची जी हे येताली, तांची जी निवेदनां येताली ती तो कुशीक दवरपाक लागलो. हातूंतल्यान हें आंदोलन हांगासर बरें तीव्र जावपाक लागलेलें. आनी परत बदल म्हणला तशें हडताळ जावप, मोर्चे येवप वा मंत्र्यांक घेराव घालप हे प्रकार हांगासर परत जाल्ले पळोवपाक मेळटा. हाच्याच बरोबर आतां आनीक गजाल पळोवपाक मेळटा ती खास करून ही नोंद घेवपा सारकी गजाल, खास करून पेडणे जे आसा, दिवचल जे आसा, सांखळे आसा, बिचोले आसा, हे जे वाठार आसा पळय ह्या वाठारांतल्यान खास करून मराठी समर्थकांचो आंकडो चड येतालो. जो ओपिनियन पोलाच्या वेळार सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. ओपिनियन पोलार तुमी जर वोटिंग काडून पळयत न्ही थंय तशेंच पळोवपाक मेळटा. चड वोटिंग जे जाल्लें मराठी खातीर वा महाराष्ट्रा खातीर ते त्या प्रांतांत जाल्लें. बाकी सगळे जे गोंया खातीर जे चड जाल्ले पळय गोंय जिखोवपाक ते सकल्यान जाल्लें. खास करून साश्ट बार्देस तिसवाडीन सकलेचे वाठार आसा पळय आमचे थंयच्यान जाल्लें. हांगासर मराठी राजभाशा करची म्हणून सुद्दां हजारांनी लोक जे पणजे वयताले, हांगा नोंद आसा 30,000 लोक सुद्दां वचून खंय पणजे मराठी समर्थना खातीर तेंच्यांनी आपलें शक्तीबळ दाखयल्लें आसा. सो अशी परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना की मराठीच्या हाजेर मे बी ताका धार्मीक कारण आसतलें. पयलीं पासून धर्माची भाशा म्हणून ती कोंकण प्रांतांत घोळत आसा न्ही. सो धर्माच्या भावनेक लागून खंय तरी मराठी कडेन आमचे कडेन कोंकणी समाज जोडलेलो पळोवपाक मेळटा. ते वायट न्ही, पूण हातूंतल्यान तुजी भाशाच ती अशें म्हणप हे तत्व हे लॉजीक चुकीचें आसा. सो तेजे फुडें वचून सगळेच मुद्दे घेना हांव, खूब वर्सां आयल्या तातूंत. ही शक्ती प्रदर्शनां जाल्ल्याचो आमकां मुद्दो मेळटा. तशेंच ह्या संदर्भांतल्यान कोंकणी मनीस जे आसा, कोंकणीचे समर्थक जे आसा तेवूय बी खंयच वगीर रावले ना. खास करून मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर KPA पुरस्कृत लुइजीन फालेरो संयोजित व्हड मोर्चा 10/11/85 पणजेच्या आझाद मैदाना वयलो KPAचो जाहीर मेळावो, मडगांवच्या लोहिया मैदाना वयली मरा प्रसची जाहीर सभा, तशेंच मरा प्रसचे फोणे बंद पुंडलीक नायकाच्या छापखान्याचेर हल्लो असले प्रकार जाल्ले. आनी जालां
हांव रवींद्र केळेकाराच्या घरात तो आसतना खूब फावटी येयला गेला. हो इतिहास ताणें म्हाका सांगला की मराठी समर्थक खंय घरांचेर फातर सुद्दां मारताले येवन. अशी परिस्थिती ह्या लोकांनी पळयली. म्हणजे कोंकणी राजभाशा दिश्टीच जावना, मार खावन जाल्या, घरांचे आनी छापखान्याचेर फातर खावन जाल्या. म्हणजे कल्पना करा, तुज्या वाठारांत तुजे भाशे खातीर तूं झगडटा आनी कोण तरी येवन तुज्या छापखान्याचेर कोंकणींतल्यान छापता म्हणून, कोंकणींतल्यान बरयता म्हणून, कोंकणींतल्यान व्यवहार करता म्हणून फातर मारता. ते बंद जावचें म्हणून. म्हणजे अशा प्रकारची परिस्थिती कोंकणीच्या ह्या जावन गेल्ल्या सगळ्या आमच्या आंदोलकांनी, जे आंदोलनकारी जावन गेले तेंच्यांनी पळयल्या. आता आनीक गजाल हांगा सांगता, ह्याच काळान आनीक गजाल घडली राजकीय पावंड्यार. ती म्हणजे खास करून म.रा.प्र.चे वांगडी, केपीएचे वांगडी आनी त्या काळावयल्या गोंयच्या सरकारांतल्या वांगडी, ह्या सगळ्यांची शिष्टमंडळां परत परत दिल्ली वचप होय प्रकार खूब व्हडा प्रमाणात जातालो. शिष्टमंडळां गोंयच्यान दिल्ली वयताली आनी दिल्लीच्या सरकाराक परत परत विनयताली की आमची केस कशी आसा, आमकां कोंकणी गोंयची राजभास जाल्ली जाय, कारण गोंय वेगळें राज्य आसा, गोंयची अस्मिताय वेगळी आसा. ह्या बळाचेर ही शिष्टमंडळां वचून निवेदन भेटयताली. आता पुरवार्दाचो दुसरो जो वांटो आसा तितून एक ल्हानशी गजाल म्हाका मुद्दम हांगा सांगची दिसता. कोंकणीतले खास करून आयज कांय लोक जेंकां आमी सिनियर लेखक वा कार्यकर्ते मानतात, त्या लोकांनी कांय बऱ्यो गजाली केल्ल्यो आसा. त्यो अश्यो 17 जानेवारी 86 ह्या दिसाक कोंकणी गोंयची राजभास जावची म्हणून मागणी घेवन दिलीप बोरकार, दत्ता श्रीधर नायक आनी डॉमिनीक डिनीज हांणी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आमरण उपोशण केलें. हे उपोशण करता करता साखळी उपोशणान बदललें आनी 67 दीस हे उपोशण चल्लें. 67 डेज हे उपोशण चल्लें. हांवें तरी म्हाका याद जाता, फाटलो जो आतां 61 उपरांतचो जो गोंयचो इतिहास पळयला, ह्या इतल्या इतिहासान आयज मेरेन अशें आमरण उपोशण मागीर तशें कोणें केल्लें पळोवना, पूण भाशे खातीर आमचे कडेन जाला. म्हणजे राजभास जावपा फाटल्यान वदळ म्हणलें हांवें, लोकांनी मार खाल्ला एक गजाल, उपोशणांय केल्या, ही आमी याद दवरपाक जाय. ताच्याच बरोबर आनी गजाल पळोवपाक मेळटा, घेराव, मोर्चे, बसका ह्यो ज्यो गजाली आसात, ज्यो डेमोक्रेसीन करतात आमी, ह्योय चालू आशिल्ल्यो. तशेंच जे कोंकणी अखिल भारतीय कोंकणी अधिवेशन जाता आनी जे अखिल भारतीय कोंकणी परिशद जाता आमची, जी आयज मेरेन फाटल्या 1939 वर्साच्यान सुरू जी चलता आमचे कडेन कोंकणींतल्यान, तिच्या माचये वयल्यान गोंयचे 300 प्रतिनिधी केरळाक गेले आनी थंय वचून सुद्दां परिशदेच्या माचये वयल्यान कोंकणी प्रतिनिधींनी कोंकणी राजभास जावची ही मागणी त्या परिशदेच्या माचये वयल्यान केल्ली आसा. जातून खास करून आनीक हांगा घडणूक मेळटा, गोंयच्यो कदंबा बसी जळपाचो आनी कदंबा बसी बंद उडोवपाचो एक प्रकार आमकां जाल्लो पळोवपाक मेळटा. जातून आमकां आक्षीचो एक आरोपी रोमाल्डो पेरेरा, हिलारियो पेरेरा आनी जोझफ गोन्साल्वीस ह्या तरणाट्यांक आमकां अटक जाल्ली पळोवपाक मेळटा. म्हणजे गोंय आनी गोंयची अस्मिताय राखपाक, कोंकणी भाशेचें अस्तित्व राखपाक तरणाट्यांनी बसी सुद्दां फोडपाचो प्रकार केल्लो पळोवपाक मेळटा. म्हणजे सरकारा मेरेन जर आवाज पावना, तो आवाज पावपा खातीर बसी हाडप आनी कदंबाच्यो बसी जळोवप आनी फोडप हो प्रकार हांगा गोंयांत चाललो पळोवपाक मेळटा, जो आक्षेच्या ह्या तरणाट्यांनी केला. आता अशा प्रकारची जाळपोळ जातकच हे सगळें जे चलतालें, हो जो मुवमेंट चलतालो वा आतां मेरेन कोंकणीच्या समर्थकांच्या हातीन आशिल्लो, आतां तो मुवमेंट पॉलिटिशियनांच्या हाती कडेन पावलो. खास करून तेन्नाचे जे पॉलिटिशियन आसा तेंची नांवां सांगता. जातून आमकां लुइझीन फालेरो, विल्फ्रेड डिसोजा, चर्चिल आलेमांव, विक्टोरिया फेर्नांडीस, हर्क्युलान दोरादो, सायमन कायरो, ज्योती सरमळकार, मोती देसाय, अँथनी आफोन्सो ह्या लोकांनी ह्या आंदोलनाची सुत्रां सोका आपल्या हातीन घेतलेली पळोवपाक मेळटा. आनी हातूंतल्यान ताका एक वेगळें बळगें मेळ्ळें, कारण निमाणें आतां मेरेन राजकीय आवारान हें आंदोलन येवं नाशिल्लें, आतां तें राजकीय आवारान येवपाक पावलें. आतां हेच्या बरोबर आमकां आनीक गजाल मेळटा ती, तेन्नाचे मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राणे हे कला अकादेमीन एका कार्यावळीक आयिल्ले आनी ते कार्यावळीक येयल्ले कडेन दत्ता नायक, अरविंद वाज, इवो नोरोना, फ्रांसीस ग्रासियास, जयपाल भोसले, विक्टोरिया फेर्नांडीस, अरुण साकरदांडे अशा लोकांनी खंय तरी कला अकादेमीन तो प्रोग्राम चलतालो, थंय वचून त्या प्रोग्रामान थोडोसो भंग घातलो आनी आपलो आवाज कोणाकूच दुखय नासतना तेन्नाच्या मुखेलमंत्र्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो. सो अशा प्रकारची घडणूक घडल्या. आता हें चलतना मराठीवादी ओगी नाशिल्ले,
गोंयान मराठीची बीन आंदोलन तितलेंच तीव्र जावपाक पावलें आनी आतां खरेंच मराठी महाराष्ट्रांतले जे बरे बरे जे वावुरपी आशिल्ले मराठीचे अभ्यासक ते गोंयान येयले, जातून खास करून दिवचल शारान एक मोठी सभा जाली आनी हातूंत मराठी प्रेमी जे आशिल्ले तेंच्यांनी मोठें संमेलन केलें. तातूंत नारायण आठवले हो गोमंतकाचो तेन्नाचो संपादक आशिल्लो, तशेंच पांडुरंग शिरोडकार हे मुखेल सोयरे सुभाष भेंडे म्हणटा ते हाजेर आशिल्ले आनी अशा प्रकारच्या राजकीय आमच्या राजभाषा विधेयकाक तेंच्यांनी मराठी खातीर डिमांड केली. म्हणजे हांगासर एक गजाल कितें कळटा, जितले कोंकणीचे समर्थक तीव्र जायत वयताले तितलेच मराठीचे बी समर्थक तीव्र जायत वयताले. हें खूब म्हत्वाचें आसा. अशें न्ही की बाबा कोंकणीवाले एक आपले तरेन चळवळ करता म्हणून मराठीवाले ओके बसले अशें आमचें राज्य व्हडलें आसा आमी हांकां काबीज करतले अशें न्ही. कारण तांकां खबर आशिल्ली कोंकणीची जी दिका आसा, कोंकणीची जी चळवळ आसा ती एका प्रशासकीय अशा पद्दतीन आनी एका डेमोक्रेटीक पद्दतीन फुडें वता म्हणून ते जाणा आशिल्ले. आतां आनीक मुद्दो घेता, खास करून प्रताप सिंग राणे जे आशिल्ले पळय तांणी एक गजाल केली. तांकां 14 जुलयाक प्रताप सिंग राणे हांकां घेराव घालपा खातीर सचिवालयान घुसपाक सोदपी 125 मराठी प्रेमी जे आसा तांकां अटक जाली आनी तातूंत खास करून तांचे नेतृत्व करपी शशिकला काकोडकार, रवी नायक आनी श्रीकांत मळीक हे आशिल्ले. पण हेच्या बरोबर आनीक गजाल आमकां याद दवरपाक जाय, ती म्हणजे इंदिरा काँग्रेस म्हणून जी पार्टी आशिल्ली तिजे कांय आमदारांनी हांकां सपोर्ट केल्लो. तितूंत तेंची नांवां आसा वासुदेव पायक गांवकार, सुभाष शिरोडकार, चंद्रकांत वेरेकार, पांडू वासू नायक, जीवनभाई प्रभाकर, सामजीभाई सोळंकी, संगीता परब, शंभू भाऊ बांदेकार ह्या आमदाराचोय बी आस्पाव जाता. म्हणजे हांगासर आमकां एक गजाल कळटा कितें, त्या काळार खास करून हे जे इंदिरा काँग्रेस जी पार्टी आसा तेय बी आमकां खंय तरी मराठीच्या समर्थकां बरोबर वांगडा गेल्ले पळोवपाक मेळटा. आतां आनीक गजाल हांगा ल्हानशी सांगता, ती म्हणजे तो मुद्दो हांगा एक्चुअली तसो व्हॅलिड जायना पण मुद्दम घेता हांव. खंय तरी न्ही क्रिस्तांव समाजातले क्रिस्तांव धर्मातले जे आमदार आशिल्ले ते फक्त कोंकणी वटेन आसा आनी हिंदू मेजॉरिटी जे आमदार आशिल्ले ते मराठी वटेन आसा. म्हणजे मराठी हिंदूंची वा कोंकण्यांची आनी कोंकणी जास्ती कोणाची, गोंयच्या क्रिस्तांवांची. हो एक खंय तरी गैरसमज मुद्दम निर्माण करपाचोय बी प्रयत्न जाल्लो आसा. कित्याक लागून फकत कोंकणी मराठीची जी चळवळ चल्ल्या ती फोडपा खातीर. सो असो एक प्रकार हांगा जाल्लो पळोवपाक मेळटा. आतां हेज्या बरोबर आनीक ल्हानसो मुद्दो हांगा स्पश्ट करता, तो म्हणजे जो उत्तरार्ध आसा ज्या काळान आंदोलन जे आसा भयंकर तीव्र जायत गेले आनी तो काळ म्हणजे 18 जुलय 1986 ते 4 फेब्रुवारी म्हणजे आयचो दीस 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या एका वर्साचो काळ. म्हणजे पयलो जो काळ आशिल्लो पळय तो लागीं थोडो आशिल्लो. दुसरे जे आंदोलन चल्लें ते लागीं 202 दीस चल्लें. दुसऱ्या अर्धान जे चल्लें तें हें फक्त अभ्यासाच्या नदरेंतल्यान डिव्हिजन केल्लें आसा. पुरा इतिहास तो एकाच काळाचो आसा. ओके. आतां हांगासर एक गजाल जाली कितें, हांगासर एक गजाल जाली ती म्हणजे 17 जुलय 1986 ह्या दिसा विधानसभेन आमच्या सरकारी विधेयकान कोंकणी मराठी अशे दोनूय गटाकडच्यान सरकाराक विरोध जावपाक लागलो. कारण एक विधेयक आयिल्लें जातून कितें म्हणलेलें, कोंकणीक राजभाशेचो दर्जो आनी मराठीक फक्त संरक्षण. आता संरक्षण म्हणलें पळय हातूंतल्यान मराठी प्रेमी जे आशिल्ले पळय ते चाळवले. तांकां संरक्षण नाका आशिल्लें, तांकां समान दर्जो जाय आशिल्लो. काय थोडेच मुद्दे घेता कारण विशय खूप व्हडलो आसा तो. जस्ट थोडी उदाहरणां घेता. आता जशें आंदोलन फुडें वयतालें पळय तेन्ना आनीक गजाल जाली ती कोंकणी आनी मराठी समर्थकांनी काय तंत्रां वापरली. आतां मेरेन तुमकां सांगलेलें हांवें हडताल केले वा खंय तरी मोर्चे केले वा बसी फोडल्यो. आतां आनी एका तत्वाचेर पुराय मुवमेंट फुडें वचपाक लागलो. आनी तो मुवमेंट कसो, भजनां जी आसा त्या भजनाच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले. दिंडी ज्यो असतात ते दिंडीच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले. नाटकां तियात्रां ह्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचारूय बी त्या काळार जावपाक लागलो. म्हणजे हांगा एक गजाल कळटा आमकां, कोणेच आपली कसोटी सोडली ना.
म्हणजे कलाकार जे आशिल्ले ते कलेच्या माध्यमांतल्यान कोंकणीचो प्रचार करपाक लागले. जे नाटककार आशिल्ले वा जे तियात्रीस्ट आशिल्ले ते आपल्या सादरीकरणांतल्यान कोंकणी खातीर प्रचार करपाक लागले. हो एक हांगा मुद्दो खूब म्हत्वाचो दिश्टी पडटा. आतां आनी गजाल हांगा सांगची दिश्टी पडटा ती ज्या ज्या जाग्यार खास करून उत्सव जाताले त्या उत्सवांनी सुद्दां वचून कोंकणीचे जे समर्थक आशिल्ले ते कोंकणीचो प्रचार करताले. आनीक मुद्दो घेता हांगासर ल्हानसो. 19 डिसेंबर ते 4 फेब्रुवारी सामको निमाणो पावंड्यार येता. ऑलमोस्ट देवळी म्हजो सोंपत आयला. निमाणो जो पावंडो आशिल्लो ह्या पावंड्यार कितें घडलें जाल्यार राजभाशा आंदोलनाच्या ह्या उत्तरार्धान ह्या सामक्या निमाण्या पावंड्यान खास करून 19 डिसेंबर ते 4 फेब्रुवारी पयली एक घडणूक घडली. पुराय गोंयांत कोंकणी समर्थकांनी रस्ते आडायले. ही घडणूक भयंकर सिरियस आशिल्ली. ती वदळची वदळ तुमकां म्हणला तशी निवेदनां भेटोवप दिल्ली शिष्टमंडळां व्हरप हें सगळें चालू आशिल्लें. पूण हांगा जी घडणूक घडली पळय ही घडणूक हांव म्हणटलो गोंयच्या आनी कोंकणीच्या इतिहासान सामकी याद दवरपा सारकी. आनी ती घडणूक कशी आशिल्ली सरकारी मालमत्ता काबार करप जाळपोळ करप. घडी हांगासर त्या काळांतली कोणी जर जाणटी आसल्यार तांकां खबर आसतली त्या काळार वातावरण कितें जाल्लें तें. जाळपोळ करप सगळो सरकारी मालमत्ता तोडप फोडप हो प्रकार जालो. आनी हाका लागून न्ही CRP जे सैनीक आसा ते गोंयांत हाडचे पडले. आनी तेंचे कडल्यान मडगांवां एक तरणाटो जो आसा तो तरणाटो तुबकाच्या फारान मेलो. ताचें नांव आशिल्लें फ्लावियान वाज. आतां फ्लावियान वाज मेलो पळय तेन्ना ह्या पुराय आंदोलनाक एक भयंकर गंभीर स्वरूप आयलें. ताणें मुद्दम मारुना तेका पूण जे तरेन थंयसर जी परिस्थिती आशिल्ली तांच्या हातीन ताचो जीव गेलो. ताका मारलो म्हणचो ना ताचो जीव गेलो. आतां ताचो जीव गेलो पळय तेन्ना आनिकूय वातावरण भयंकर तापलें आनी तेका धरून आनी एक दुसरी घडणूक घडली. नेवरे आनी डोंगरी जे आसा पळय थंयसरल्या कांय तरणाट्यांनी आक्षेकार आनी दोंगरेकार अशे 2 गट आमकां मेळटा. ह्या गटांतल्या लोकांनी कितें केलें थंयसर रस्ते आडावप मराठी गटाच्या लोकां बरोबर वादावादी करप असले प्रकार केले. आनी ह्या वादावातींतल्यान थंयसर थोडोसो फारपेट जालो. लोकांचेर गुळयो मारल्यो. आनी तातूंत कामिल गोन्साल्वीस इनासियो गोन्साल्वीस सुकोर कॅजेटन डायस मॅथ्यू ग्रासियन जॉन फेराव आवेलिन आफोन्सो अशा 21 ते 35 पिरायेंतल्या 6 जाणांचो आनी वदळ सांगला तो 7 अशा 7 तरणाट्यांचो जीव गेलो. म्हणजे म्हाका दिसता भाशे खातीर अशे तरेन जीव वगडायल्लें आंदोलन म्हाका दिसता भारतांत सोदचें पडटलें खंय जालां काय म्हणून. सो अशा प्रकारच्या गंभीर स्वरुपान हें आंदोलन आतां सामकें तीव्र जावपाक लागलें जातून गोंयच्या 7 तरणाट्यांनी जीव वगडायलो. आतां ह्या 2 घडणुकांतल्यान एक वातावरण तयार केलें. खास करून जे पॉलिटिकल मायंडेड लोक त्यांनी वातावरण तयार केलें. तें वातावरण अशा प्रकारचें की हें आंदोलन जें आसा तें फकत हिंदूंचें तें क्रिस्तांवांचें न्ही. आनी जें कितें चल्लां तें क्रिस्तांवांक चेपपा खातीर चल्लां. अशा प्रकारचें हिंदू क्रिस्तांवाचो तेड निर्माण करपाचें वातावरण तयार केलें जें चुकीचें आशिल्लें. मागीर केपीएच्या वांगड्यांनी सरळ राज्यपालाक वचून निवेदन भेटोवन सांगलें आमचें आंदोलन हें भाशे खातीर आसा समाजान धार्मीक तेड निर्माण करपा खातीर ना. सो हांगसर ह्या पुराय आंदोलनाची जी धार्मीक तेडा खातीर जी तीव्रताय तयार जाली ती सवका सवका कमी जाली. आतां हेच्या बरोबर निमाणे कडेन जी शिष्टमंडळां दिल्लीक गेली त्या शिष्टमंडळाच्या संदर्भांतल्यान निमाणो मुद्दो सांगता आनी म्हजो विशय सोंपयता. तो म्हणजे आता गोंयची राजकीय आनी समाजीक स्थिती जी आसा पळय ती जाग्यार घालपाक दिल्लीच्यान कांय मंत्री येवचे पडले. जातून खास करून इंदिरा काँग्रेसीचे सरचिटणीस तेन्नाचे RL भाटिया आनी केंद्रीय घर राज्य मंत्री चिंतामणी पाणीग्रही हांणी बीन गोंयांत येवन दोन्ही जे ग्रुप आशिल्ले तांकां थंड करपाचो प्रयत्न केलो. पक्षाचे अधिकारी आमदार KPA मराप्रस स्वातंत्र्य सैनीक संघटना आनी हेंची शिष्टमंडळान तिणें भेट घेतली. आनी ही भेट घेतकूच तेंच्यांनी तांचो
प्रश्न जो आसा तो सोडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी हाका धरून 25 जानेवारी 87 ह्या दिसा राजभास विधेयकाचेर काँग्रेसीच्या कांय फुडाऱ्या कडेन चर्चा करपाक तांणी सुरवात केली आनी प्रताप सिंग राणे तेन्नाचे मुखेलमंत्री आणि विरोधी पक्ष फुडारी रमाकांत खलप तसेच विधानसभेचे सभापती दयानंद नार्वेकार आणि गोवा काँग्रेसचे अध्यक्ष विल्फ्रेड डिसोजा हांकां घेवन हो विशय आता खोलायेन अभ्यास करून सोडोवपा खातीर फुडली पावलां उबारली आणि ह्या मजगती एक गजाल जाली ती म्हणजे 31 जानेवारी 3 फेब्रुवारी मेरेन सरकाराचेर चेपण हाडून आपल्या मागण्याक मेळोवपाक तेंच्यांनी केपी आनी मराप्रस यांच्यांनी जाहीर सभा चालूच दवरल्यो आणि ह्या सभांचो फक्त ताणें एकूच कडल्यान प्रचार केलो ना, ही सभा गोंयभर चलताल्यो. आता हेच्याच बरोबर निमाणे कडेन 4 फेब्रुवारी ह्या दिसाक गोंय, दमण आणि दीव विधानसभेच्या एका दिसाच्या खाशेल्या अधिवेशनान ह्या कारणां खातीर ही जी परिस्थिती निर्माण जाल्या ती एकदाची आळाबंद हाडपा खातीर एका दिसाचे खाशेले अधिवेशन घेतले आणि त्या दिसाक ह्या अधिवेशनान राजभास विधेयक क्रमांक 26/1986 हाचेर चर्चा जावन थोडीशी दुरुस्ती करून निमाणे कडेन आयचो दीस म्हणजे 4 फेब्रुवारी ह्या दिसाक हे विधेयक मान्य करून घेतले. म्हणजे हांगासर हांव सामको वेळाच्या अभावाक लागून सामको धांवला. हे आमच्या पोर्टलाचेर हे अवेलेबल आसा, पब्लीक डोमेनान ही सगळी म्हायती अवेलेबल आसा, मुद्दम काढून ती वाचून पळोवची कळ्ळें. कारण हांव चड ती नांवां आनी हे घेवपाक गेलो ना, बिकॉज तो खूब खोलायेन आसा विशय, पूण मुद्दम वाचचें. माझा मुद्दो तो आशिल्लो फक्त आयच्या विशयाची धांवती वळख करची आणि तातूंतल्यान इतलेंच सांगचें की राजभाशा जी आसा ती कोंकणी मनशाच्या सॅक्रिफायस ताणी जो केला, ताणी जो त्याग केला तितूंतल्यान मेळ्ळ्या. पुराय कोंकणी समाजान आपणाक कोंकणी जाय, कोंकणी आपली अस्मिताय आसा हे जेन्ना एका सुरान सांगलें तेन्ना ती राजभाशा जाल्या. कोंकणी मराठीची बोली न्ही जाल्यार ती स्वतंत्र भाशा आसा आणि मराठी ही घडये काय कामा खातीर वा काय काळा खातीर आमचे कडेन धार्मीक कारणां लागून आयली खरी, ती परके बी न्ही, आमचीच ना अशी न्ही, पूण ती राजभाशा न्ही हांगसरली. तितूंतल्यान आमचो वेव्हार चलना, तितल्यान आमचें सच्चें उलोवप चलना. हे सांगपा खातीर राजभाशा केली. आनी ताजे फुडें वचून जो 7 आमच्या गोंयकार भावांनी जो जीव वगडायलो त्या बलिदानांतल्यान ही राजभाशा जाली. ओके, सो हांगासर विशय हांगासर हांव सामको जो हें करता आटयता आणि ह्या समयाचेर म्हाका हांगासर आपयलो आणि हांव चडूच वागलो म्हणटलो मातसो, कारण इतिहास जाल्ल्या कारणान म्हाका तो हें करचो पडलो, मातसो सांबाळून घेवचो पडलो. तरी आसतना आयोजका कडेन हांव मना काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आणि खास करून कोंकणी भाशेचो इतिहास कोंकणी संदर्भांतल्यान जर अशा प्रकारची जागृताय करपी जर तुमकां जर अशा प्रकारचे जर हे जाय कितें म्हणटा ती व्याख्यानां जाय वा अशा प्रकारची म्हायती जाय ती दिवपाक सदांच उपलब्ध आसतलो अशें हांगासर उतर दिता. देव बरें करूं. गोरखबाब चड आनी चड देव बरें करूं. खुबशी आमकां म्हायती मेळ्ळी. जेन्ना गोरखबाब उलयतालो तेन्ना म्हाकाय कातकुल्यो जाताल्यो, इतल्या खातीर की 555 दीस ही जी कोंकणीची चळवळ ताणें सांगल्या ते 555 दीस हांवूय आसलो. कित्याक पयलींच जी मिटींग जाली पणजे ते मिटिंगेक आमकां अरेस्ट केले. आतां ते कशें अरेस्ट केले, त्या दिसाक आमचो फामाद रेमो फेर्नांडीस आसलो आनी चडशे तियात्रिसूय भाव आसले. तेणी आपणाची सॉंग्स म्हणपाक प्रॉमिस केली आनी म्हाका याद आसा रेमो फ्लूट घेवन येयल्लो आणि हांव ढोलकी वाजयतालो. दुसरे दिसाक म्हणजे तेन्नाचो पेपर काडलो जाल्यार तुमकां हेरल्डाचेर तो फोटो दिसतलो. जशें गोरखबाबान सांगलां तशें तितूंत भितर आनीक एक मुखेल जी भुमिका तेणें घडये ताचे कडेन आसतालें, पूण ती मुखेल भुमिका केल्या ह्या चळवळी भितर ती म्हणटी प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियन. प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियन, नवजवान भारत सभा जी गोंयची, आनीक संघर्ष नाट्य मंचान उणेच 400 सुमार स्ट्रीट प्ले केल्यो, गोंय मोबिलायज केलें. तुमकां एकच उगडास करून दिता, जशें गोरखबाबान सांगलां तशें ही चळवळ तीव्र जाली, मारपेट जाली, सगळें जालें. समज कोलवासान भायर सरले जाल्यार कांसावले मेरेन बशी कश्यो वयताले जाणा, बशी रस्त्याचेर अश्यो करून वयताले अश्यो, कारण सगळ्याक माड लागताले. आनी कोंकणी एजिटेशनाच्या वेळार हे सगळे माड कातरले, रस्ते ब्लॉक केले,
सगळो ट्रान्सपोर्ट बंद जालो आणि त्या वेळार म्हाका उगडास आसा आमी आख्खी गोंयची रेल्वे पासून बंद केली. आमकां 2-2, 3-3 दीस जेवण पासून मेळनासलें आनी स्टुडंट्स युनियनाक जेन्ना आमी आसले तेन्ना आमकां धरून भितर उडयताले, रोखडेच आमकां धरप. सो असल्यो जायत्यो गजाली घडल्यो. खरें म्हणल्यार जेन्ना गोरख बाबाच्या तोंडांतल्यान हांव आयकतालो म्हाका कितें तरी वेगळें भोगतालें. म्हाका म्हजो बापूय, हांव मडगांव आसतालो, म्हजो बापूय म्हाका नेतुर्लेच्यान तांदूळ हाडून दवरतालो, कित्याक आमचे कडेन आनी कांय आसनासलें, पेज करप आसलें. आनी शीत केलें जाल्यार 4 आण्यांची कडी. ही परिस्थिती, हे परिस्थितींतल्यान आमी कोंकणी भास वावुरल्या. खरेंच गोरख बाब चड आनी चड देव बरें करूं. हे विचार आमच्या आयच्या पिढी कडेन पावपाची गरज आसा. आतां तुमच्या मुखार येता बाय ज्योती आपली कविता सादर करता. आमी आयकुया. तें फोंडेच्यान आमचे मेरेन पावलां. आनीक आयची जी कार्यावळ आसा ती अदीक फुलोवपाचो आनीक अदीक लोकां मेरेन आपले विचार पावोवपाचे हे बाय ज्योती कुंभार आमचे मेरेन आमचे फुड्याक आसा, आपली कविता सादर करतले. ज्योतिबाय, तुका माये म्हाका येवकार. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं तुमकां राजभास दिसाची उनवणीक परबी. हांव चड व्हडलें कलाकार न्ही, पूण आयज तुमी म्हाका हो मान दिला तेज्या खातीर तुमच्या मनासावन हांव आभार मानता. आनी तुमच्या मुखार हांवें बरयल्ली एक कोंकणी कविता सादर करता. कवितेचें नांव आसा पावस. इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले. इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले. पूण आयज मात मजाच जाली. हांव जनेला भितर आशिल्ले आनी म्हज्या जनेला भायल्यान पावस म्हाका पळयत आशिल्लो. हांव ताचे कडेन आनी तो म्हाजे कडेन, हांव ताच्या कडेन आनी तो म्हाज्या कडेन, आमी एकामेकाक पळयत हांसत आशिल्लीं. हांव ताच्या कडेन आनी तो म्हाज्या कडेन, आमी एकामेकाक पळयत हांसत आशिल्लीं. ताचे स्फटिकाचे थेंब हांव हातांत धरून आशिल्ले, आनी तो म्हजे खातीरूच ते थेंब सांठोवन दवरता अशें दिसताले. आनी तो म्हज्या खातीरूच ते थेंब सांठोवन दवरता अशें दिसताले. भोंवतणी सगळे आशिल्ले रे, पूण गर्देन हांव अजुनूय एकटेच आसा अशें दिसताले. कारण आयज पावस चक्क म्हाजे कडेन उलयतालो. इतले दीस जाले हांव घरांतल्यान पावस पळयताले, पूण आयज मात तो म्हजे कडेन पळयत आशिल्लो. ताणें म्हळें आयज हांव खूब पयसल्यान आयला गो, खूब वेळ झडटलो. सोयरो म्हणून 4 दीस राव रे, आमचें मन भरून सोड, तूं मुक्त राव, हांवें ताका म्हळें. कित्याक गो हांव जितलो वेळ चड काळ रावतलो तितली चड चिकचिकीत जातलें. हांगा चिकोल कितलो जाला
म्हणून तुझी चिडचिड जातली त्या खातीर? अरे अशे कशे तू आमकां जायच, चिडचिड जाल्यार जाऊ रे, पूण तू थांबलोच ना जाल्यार निर्जर कशे पावतले? न्हंय दर्यांक कशी पावतली आणि तू ना जाल्यार मेघदूताचे कितें जातले रे? इंद्रधनुष्याच्या रंगांनी आमचे मन कशे भरतले? इंद्रधनुष्याच्या रंगांनी आमचे मन कशे भरतले? वसुदेचो 5वो शालू अनु पेटयेनूच उरतलो आणि मयुराची पिसां तरी कशी फुलतली? बाकी सगळे सोड रे, पण म्हाका कविता तरी रे कशी सुचतली? खूप गजाली मारल्या उपरांत पाऊस बरेच तेंप रावलो. बरोच तेंप रावलो. माझ्या बडबड्या स्वभावाचो आयज कितें तरी फायदो जालो. इतक्या दिसांनी पावस म्हाका इश्टा भशेन मेळ्ळो. हांव ताचे कडेन आणि तो म्हाजे कडेन आमी एकामेकाक पळयत आशिल्ली आणि एकामेकाक हासत आशिल्ली. इतली वर्सां जाली हांव पावसाक केन्ना दारांतल्यान, केन्ना जनेला वयल्यान, केन्ना आंगणान मेळटाले. पूण आयज मात मजाच जाली. हांव जनेला भितर आशिल्ले आणि म्हाज्या जनेला भायल्यान म्हाका पावस पळयत आशिल्लो. हांव ताचे कडेन आणि तो म्हाजे कडेन आमी एकामेकाक पळयत हासत आशिल्ली. धन्यवाद. वा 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 वा. खरेंच ज्योतिबाय या ओके तुमच्या ताळयांचेर तेका आनीक एक उमेद शी येयली, उर्बा तिची वाडली. आनी कितें तरी तें तुमकां सांगपाक सोदता तें म्हाकाय सांगपाक तयार ना. सांगू मान्य आसा तुमकां न्हू? बरें चल. जो आमचो फर्स्ट परफॉर्मन्स जालो तेन्ना गोडाचो पाव हे कातार म्हणटिल्ले. सो तेज्या वयल्यान आमचे हांव 3rd इयर BSc करता. सो आमचो एक इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन आशिल्ले आणि ताका कातार सिंगींग हे कॉम्पिटिशन आशिल्ले. सो गोडाचो पाव जे कातार आसा तेच ओरिजिनल तेचो ट्रॅक घेवन आमी तेचे लिरिक्स चेंज करून आमी हे कातार म्हणटिल्ले. म्हाजे वांगडी कुलदीप घोरपडे माझ्या कॉलेजीतलो तेणे हे लिरिक्स बरयल्ले. सो जेन्ना हे कातार सरान म्हटले सो म्हाकाय ते म्हणचेशें दिसले आणि हांव तुमच्या मुखार ती एक पेशकश दवरता. आणि ताचो टॉपिक आशिल्लो एनवायरमेंटल अँड सोशल इश्यूज रिलेटेड टू गोवा. मायनिंग करून आम्ही पैसे केले खूप. आता मायनिंग बंद करून निसर्गाक घोट धरून गोय वाचोय आम्ही हातान हात घालून. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले, अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले, अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. कामाक लायता म्हणून बेश्टे सांगले, अच्छे दिन येतले म्हणून आमी रे फुल्ले. दुबाव लागता हे आमकां लुटून बसले, हे आमकां पटींग पटींग सांगून आमची मतारे खातले. भावा
गोय बरे आसा म्हणून पाकळे येता जाली जाली सगळी फकणां आता सगळे हे कष्ट आम्ही सोसून घेऊया पण आम्ही गोंयाक निसर्गाची नवी वाट दाखवूया गोय बरे आसा म्हणून पाकळे येता जाली जाली सगळी फकणां आता सगळे हे कष्ट आम्ही सोसून घेऊया पण आम्ही गोंयाक निसर्गाची एक वाट दाखवूया. थँक्यू. जर कोणाक कितें वायट दिसलें असलें जाल्यार हांव सॉरी म्हणटा. थँक्यू. वायट धरपाचें कांयच ना. थँक्यू पासून देव बरें करूं कोंकणींतल्यान. तर हे आसलें आमचे ज्योतिबाय. खरेंच तेणें पावसाचो मोग केलो. खरें म्हणल्यार आमच्यांनी ह्या सैमांत भितर सगळ्याचो मोग करूं येता. जेन्ना आमी कितें बरयता तेन्ना आमी झाडांचो मोग करता, आमी जनावरांचो मोग करता, आमी सुकण्यांचो मोग करता, आमी एकामेकाचो मोग करता आनी आमी मोगान जियेता. खरेंच खूब बरी कविता. आतां तुमच्या मुखार येता एक कांतार. आमचो भाव हॉली रॉड्रिगीस हो फाटलीं 6 वर्सां वेगवेगळे सर्तींनी वांटेकार जाता, वेगवेगळे तरेची इनामां मेळोवन घेता आनीक आपल्या स्वादीक आवाजान बरी कांतारां लोकां मुखार हाडटा. कित्याक कोत्ताय नखरे. आतां कित्याक नखरे कोत्ता हें आमी हॉलीच्या आवाजांतल्यान आयकुया. ह्या नखऱ्यांचेर तो आपलें कांतार सादर करता. तुमच्या मुखार हॉली रॉड्रिगीस. कित्याक कोत्ताय नखरे राग तुजो तोली पळय मोग म्हजो तुका सोदोर केन्नाय म्हाका पळय फाटल्यान बोतात बकडे मारीत तुका सोपय तोड जालेल्या काळजांतल्या तुज्या मोगांत पळय संसार हो आतांचो मौजा मारपाचो शेळ्यांनी शेळवांनी मोगान काळजाक तुज्या हाडोट्या म्हज्या काळजाक तेकोय Papa papa para pa papa papa para pa Hoy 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 Kiत्याक कोत्ताय नखरे मोगाची वाट पेटोय मोगाल तुज्या उतरांनी जिवाक मोगान पेटोय होय ते दग सुकडे ताका बाय तूं फोटोय न्हिदलेल्या जागेरा तुजो मोग घेवन उठोय संसार हो आतांचो मोजा मारपाचो शेळ्यांनी शेळवांनी मोगान भोंवपाचो कित्याक कोत्ताय नखरे चिंतना मोठी सुटोय आसलेल्या काळजाकेरा तुजो सांगा पेटोय देव बरें करूं.
हो जावन आसलो हॉली आणि तुम्ही ताका ताळयो मारून तेजी उर्बा अदीक अदीक वाडयली. आता तुमच्या मुखार येता एक डॅन्स. आनीक खूब उमेद जाता. तुम्ही आमचे पॅनल डिस्कशन आसा तेन्ना पळयल्लें की आमचो मयुरेश साळगांवकार हो हांवें तुमकां इंट्रोड्यूस करून दिल्लो की एक फिल्म मेकर, एक साऊंड इंजिनियर. पूण हें जें सॉंग आसा हें सॉंग मयुरेश बाबान कंपोज केलां आनीक तें सॉंग आतां हो ग्रूप तुमच्या मुखार सादर करता. तुमच्या मुखार येता भावा वांगडा 7 भयणी. शांतादुर्गा हाय सेकंडरी स्कूल ग्रुप दिवचल हो दिवचलचो पंगड तुमच्या मुखार येता. भावा वांगडा 7 भयणी. म्हाका खुशी भोगतली आनी तांकांय खुशी भोगतली. तांचो परफॉर्मन्स बरो जातलो. तुम्ही सगळ्यांनी एक पावटी सुरवातेकूच तांकां ताळयो मारया.
वा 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 वा, खरेंच बरो परफॉर्मन्स. आता आनीक एक दिवली नाच, दिवली डॅन्स तुमच्या मुखार येता. श्री शांतादुर्गा हायर सेकंडरी दिवसल तुमच्या मुखार सादर करता दिवली नाच.
हे गोंय तुमकां आपयता. शांतादुर्गा हायर सेकंडरीच्या या भुरग्यांनी, या तरणाट्यांनी खरेंच आयच्या या राज्य मान्यताय दिसाक खरें म्हत्व दिलें. आमच्या सगळ्याच तरणाट्यांनी जे आयज कोंकणी पासून पयस गेल्ले आसात तेणे कोंकणी कडेन परतून येवपाची चड आनी चड गरज आसा. आनीक तेणी आपणाच्या चालत्या जिवितांत कोंकणी आपणावपाची चड आनी चड गरज आसा. आतां तुमच्या मुखार येता कॉमेडी, जी कॉमेडी चडशी तुमकां तियात्रांनी पळोवपाक मेळटा. पण आयज ह्या दिसाक आमचे दोग जाण भाव ऑल्विन आनी बोनो द एरियल ह्या नांवान तांकां वळखता. हे दोगूय तुमच्या मुखार सादर करतले कॉमेडी. ओळखीला म्हाका ओळखीला मुज नाव ABC. गोंया म्हाका लोक वळखता ABC म्हळ्यार तुमची इच्छा ABC म्हळ्यार एक्सिलेटर, ब्रेक आनी क्लच म्हण. ना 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 हांव ती ABC न्हू. हांव ABC म्हळ्यार आगोस्तीन बोस्ती हांव कायतान. आनी इतले न्हू पाड पडो मरे मुगे पायको व्हडले शेत आहलोले. लोकांक गेलो दोळो आनी गोंयच्या लोकांक न्हू भायल लोकांक गेलो.
हांवें शेत सांबाळपाक हांवें शेतां फार्म हाऊस घायला आनी फार्म हाऊस घान हांवें थिंगा व्हडलो एक पूल बांदिला आमगे गोंयकार भुरगे थंड उदो न्हावपा सोदताय थंय चोयला न्हू स्विमींग पूल तो हांवें पूल बांदिला आनी इतलें न्हू म्हाका एक भुरगो जावो तेका पेपराचे आनूच घायलोले इंटरव्यू आहा कोणू भुरगो मेळटा आमगे स्विमींग पुलाक बरी केअर घेवपाक टाइम टू टाइम क्लीन करपाचो टाइम टू टाइम उदक ड्रेन करपाचें आतां पेपराचे हांवें एडवर्टिजमेंट घाल्लो आजून येयलाय टायमा म्हणटा व्हॅल्यू कोण शी खूंय पावलो एकलो तरी येयला आज 9 जावन गेली सकाळीची हाय सायबा भुगो गे मुझ माय गे तू शी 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 पेपर हेरल्ड पेपर स्वर्गार बी वयताय काय जितेलो आगे मुझ माय सोपा जिते दिसना मरे तू पाय सारखे जितेलो आणि बाबा तू एसकोन कितको येयला इंटरव्यूक एसको कितको येयला सर तू खबर ना ते फाटल्या दिसा ते कोविड कित भोंवता ते आनी सर तू जाण रे कोविड तू कातला जाल्यार तुका जाता म्हाका कातला जाल्यार म्हाका हातू लायल्या जाता मरे तेका लागून ग्लाव्स घायले हाती आनी इतले सर ते व्हडली मास्क घालली आमकां कोण हुच्या मोताय ते पासून आमकां वळख नासले आमगे पोगो तेला आमगे पाय आनी माय कोण वळख नासलो तेका लागून सर ते तोंडा वयतले तेका लागून थोडा कापसा कोण दवरलो सर साहेब बाबा गोश आनी हांव मरे भूत मुजाणा एसको बरें येताय मास्क आनी हे तोंडा ह्या दोळका पासून म्हाका मेलो मनीस येयलो दिसलो बरें आतां तूं इंटरव्यू आयला न्हू हो हांव इंटरव्यू आयला ओके म्हाका एक सांगू कितें रेडी आहा मरे तूं रेडी आसा हो इंटरव्यू आयलो ओके म्हाका एक सांगू तुगे घर खंय पडटा सर मुगेले घर हुंय पोणा मुगे घर आहा थिंगा आहा घर म्हणून हुंय पोणा अरे केसा मनीस येता इंटरव्यूक मातशें शिकप म्हणटी आसा जाय अरे बाबा तुगेले घर हुंच कोडे पडटा म्हणजे तुगेलो गांव हुंय गांव होय मेसेज मुयचार मुगेला गांव वेर्ना ओल्ड माडो सासेट गोवा व्हेरी गुड वेर्नाच आनी कितें थिंगा पडा कितें रे सारका भोंड मात तकलेलो बरें एक काम कोता तुगे इंटरव्यू आतां चालू कोता ओके मुगे काम कितें पयलीं सांगत तुका मुगेल्या स्विमींग पूल आहा थिंगा गोंयकार लोक न्हावपा येताय आनी आमकां दिसाक ते 4,000 दिताय मुठोस हांव तुका 5,000 म्हयन्या दितलो तूं एक स्विमींग पूल बरो क्लीन करपाचो टाइम टू टाइम उदक घालपाचें क्लोरीन घालपाचें आनी अप टू डेट दवरपाचो कळ्ळें न्हू आनीक तुका सांगत हांव हिंगा भायलो लोक कोण येन हिंगा थिंगा प्लास्टीक उडयत तेंकां उडोवपा दिवपा न्हू कितें आमगेले गोंया प्लास्टिकाचो आनी गार्बेजचो इश्यू जाता आनी आमगेले गोंय आम पयलीं निवळ करपाचें ओके मरे बरें आतां हांव तुगेले एक सांग म्हाका कितें तुगे नांव कितें हांव येयलो अरे हांव जाण रे तूं येयलो म्हणून म्हाका एक सांग तुगे नांव कितें हांव येयलो अरे बाबा हांव जाणा तूं येयलो म्हूण म्हाका तुगे नांव सांग रे नांव बरोवपा जाय हय हांव येयलो तुजी हांव फोडची तोंडां फोडची अरे तुगे नांव सांग रे नांव नेम तुका सर म्हणाल्या तुज्या कानफाड मारतो नाजयता तुका आतां इतो सांगता बरोबर कोण म्हजें नांव हांव येयलो सराप येवपा लागल मरी हा तुजें नांव येयला म्हजें नांव तें येयलो म्हूण शी केसोरी हांवें तुगे गोड मादर आनी शी नांव येयलो ओके बरें बाबा म्हाका एक सांग तुजें पायचें नांव कितें मागीर सांग आतां अरे इंटरव्यू आतां मागीर कोण येतलो म्हाका तुगेलें पायचें नांव सांग पायचें हय मागीर सांग आतां बेश्टा म्हाका राग हाडाका हांव मातशें प्रेशर मुगे चोटा रोखडोच तुगे पायचें नांव कितें मागीर सांग आतां तुज्या एक मात फोडची एक मान म्हाका खावतलो पायचें नांव विचार तुका पायचें तेच तें मागीर सांग आतां मुगे पायचें नांव बुरोय रे मागीर सांगात म्हणून ही केसो फॅमिली रे पायचें नांव मागीर सांग आतां आवय पायचें नांव मागीर सांगू आतां ओके व्हेरी गुड बरें तुगे मायचें नांव कितें आतां सांग आतां चयला 2 पाट हात दाखयला तशी हात सांगत ओके मायचें नांव सांग आतां सांग आतां अरे आतां सांग रे मायचें नांव सांग हय आतां सांग आतां एक मात फोडची
अरे तुगे मायचे नाव किती जाम काना माता मुझे माहिती नाव ते हात सांग होता तुगे मायचे नाव आज सांगता अगे माय एक केसो फॅमिली रेशी मायचे नाव आज सांगता बाबा तुगे बहिणीने बी नाव म्हाका कळे भावा बी कळे आनी चड इचा म्हाका आंगो म्हाक भयण बी सकाळ सांग होता भाऊ या सांज सांग होता नाका पुरो तुझ्या पाय पडा त्या सर्वा मरे पीस करपा मरे पूण भुरगो बरो आहा म्हाका लायक जाल तो बिल्ड बी बरी आहा तेका ओके एक सांग म्हाका कितें तुका कोर्स बी आहा कोसू बसा लागो बिना का मायन घराको प्लास्टर करू जाय म्हूण 2 ट्रक हांडवला कितें रे होय प्लास्टर करपा 2 ट्रक अरे बाबा तेसा कसा खबर कोना रे अरे कोर्स केसलो हॉटेल मॅनेजमेंट इलेक्ट्रिशियन कोर्स तेसो कोर्स केसलो आहा मुंच्या शिकोवपू आणि किती जातो शिशी बर हा लायक झाला म्हाका लायक झाला ओके सगळें शिकोवप बाकी बरें शिकोवप मर तुगेले म्हाका सांगू हे क्वॉलिफिकेशन कितू तुगेले 9 ते 10 9 ते 10 होय हे MBA आणि तेसो कोताय न्हू मातसो तेज्या वयले बरें भाऊ म्हाका एक सांगू हे फर्स्ट टाइम आयकिला 9 ते 10 हे कितें 9 ते 10 म्हळ्यार रे आवय एस ते बॉडी रावून व्हडली शिकोवप ते 9 ते 10 म्हळ्यार आय काय तूं पास केन्ना शिकोल नासतलो हांव शिकोल ते सगळे 9 ते 10 आयक मागीर कितें सांगू म्हाका मुगेली माय पाय 9 वरांची इस्कोला पावयन गेली व्हेरी गुड 8:30 सुमार 9 जावन गेली 8:30 इस्का बेल जालें भितर सोलो सारको 9:30 जात म्हळ्यार टीचर येयली टीचर येयल्यार सगळीं इस्का भुरगीं उठवली आनी म्हणपा लागलो टीचर गुड मॉर्निंग म्हूण हांव एकल्यान म्हळ्यार टीचर आय लव यू म्हूण शी केसा भुरगीं रे तूं हय इतल्यानी ते टीचर हांव शिकता न्ही 2 बार 4 टीचर गे भुरगीं आहलोली तेच्यान सगळे टीचर मी 2 समजा आख्या इस्का भुरग्यांक घार पावयलो 10 घार पावयलो हे म्हणटा तूं 9 ते 10 एटलिस्ट 9th to 10th म्हणो जाल्यार तुका कितें आहलोलें शी राव रे इंटरव्यू आहे जोड बॅग घेऊन येताय बॅग म्हळ्यार हा त्या बॅगा कितें हा रे लॅपटॉप अवशी बॉल जाले तू सारको भांगार मनीस मरे देव कोत्ती वाट म्हणटा एक्चुअली मरे म्हाका मातशें एक बॉम्बे ऑफिसा मेल घालूंक जाय आसलोली मुगे स्विमींग पूल रेडी आहा म्हूण आतां मुगे लॅपटॉपाक कितें सकाळ फॉर्मेट मारलो रे अरे लॅपटॉप ओपन जायना मातशा लॅपटॉप दी एक मेल धाडटा मागीर ऑफिस गेलो तो लॅपटॉप तुका ऑपरेट जाता सो न्ही तो अरे बाबा हांवें 3 वर्सां कोर्स केला कंप्युटर को 3 वर्सां आणि म्हाका कोणा म्हणतो मुगे लॅपटॉप कितें आसलें हांव हजार नाका दाके दित रे साहेब बाबा गो तुगे लॅपटॉप वो लॅपटॉप आणि स्क्रीन हुई रे ही स्क्रीन ते तू कळमा तो मुगे लॅपटॉप ते तू काय लॅपटॉप आणि मुगे लॅपटॉप मरे तो आणि बरे माय लॅपटॉप चार्जिंग जाय जाल्यार हुंय ऑन चार्ज करपा वो बराचे वयर धर तापोत तापची तुझ्या सावके आनी तो हा ते बंड मरे बडो आणि एका 5,000 आणि पागार दित मग सांगितला बडो तू आवटो एक हांव न्ही आउट तो तू सारको तू गिन्यान इंटेलिजंट बाबा इंटेलिजंट अरे हांव किती तुका सांगपा जाता हांव केसो जनरल नॉलेज आन्सर केला एक विचार रे तो किती विचार मग हांव सांगता हांव विचार सांगत होय शिवर अनुभव नाही चोडू जावं बायलो बाथरूमा उदो न्हावपा वचनी पयलीं कितें कोताय इजी मरे चेडूवा ओ भायलो बाथरूमाक नावच पयले कित कोताय गरम उदो सुटाय रंगू बरें कळे चेडूवा ओ भायलो नाचनो पयले भितो वयताय मरे आनी आपणा आगा काटाय कसा तू चोच्या गेलो चर्चा गेलो आणि नागा घाण नव्हताय सांगा त्या नको मरे सांगा नको बरे तू सांग अरे जाण जाव चोडू जावं बायलो बाथरूमा उदो न्हावपा वचनी पयल्यो हय कित कोताय बाथरूमा देरा हिळ घाताय हो जावन आसलो ऑल्विन आनी बोनू हांवें सांगचे पयलींच तुमी ताका ताळयो मारल्यो आतां ही कार्यावळ फुडें वता आसतनाच एक आगळी वेगळी उमेद म्हाकाय जाली म्हण तशें म्हाका दिसता एक कांतार हांवें म्हणचें तुमकां आवडटलें
आतां कांतार हें गोंयकारपण वो फटींगपण हेजेर कांतार आसा. आनीक हें कांतार हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. ल्हान करून आमचें तोंड बरें करून विसोन येता मनीसपण. दुसऱ्याक आदार करून चोर जावं तोंडा कोण संवसारान दिसता आमचें गोंयकारपण. पोटा पासवत गोंयकार आमचे सगल्याक शिंपडले. तांच्या मदले थोडे लिडर जाले आयज व्हडले. लोकांन पुर्तुगाल युकेच्या पार्लमेंटान धाडले. पूण आमचे राजकारणी आयज आमचेरूच चोडले. देखून आयज आमी शादूर जावचे पडले. नाक माडून फुडें वळटात आपली गोमण. आपल्याक जाय तशें काबीज केला राजकारण. भावांनी चिंतात लागीं आसा आमचें मरण. पक्षबोध लोक उडक्यो मारतात माकडा भाशेन. आमी लाळये रोकडेच धांवतात तांच्या दिशेन. कोंकणीची सुवात घेतल्या शेजारचे मावशेन. अजून माय भाशेची फळां पडूंक ना या पोशेन. एअरपोर्टार कोंकणी जाय ताका ताचेच आशेन. Niezka bardzo to Bansota awas turun. Ja sarkarak Bankra poros baile vurun. Munisji vakvitus Turuk lakta formur. Patrin सांगतात तुम्ही पोरजेक जाल्यात जोडून. जर आयला अलिबाबाच्या गँगांक घालूंक जायेन. गोंयकारा आयजूच तुवें चिंतूंक जायें. एकवटान पिंजून काडया नाडाचें मोयें. तयार जावया राखोंक आमी उरला तें गोंयें. उगडास तर मानेर तांडे दवरल्यात पांयें. Burlokat galak laila khani विचारल्यार सांगता बोलतीच आपली शाणी. आमची पोरगां नोयलेणार गोरीचा आसा शाणी. या इले सावा कोट्टेले कांडा पाणी. सगळेच आमदार सरकाराचे पिवोन आसा दोन. गोंयकारांक वालीना सायबाक कसलें हें धोरण. एक वर नसलो तरी चलतालें राजकारण. हें सरकार फॉर्मालीन नुस्त्याचें हुमण.
गोंयकाराक केला ताणें व्हडलें फटींगपण गोंयकाराक उठानी दाखय खरें गोंयकारपण चड आनी चड देव बरें करूं. हॅलो, आता तुमच्या मुखार येता गोवन फोक एक कुर्तोरीची टीम तुमच्या मुखार येता आपलो प्रोग्राम सादर करपाक. मागता सविता रॉड्रिगेज डायस हिणें मुखार येवपाक. हालींच राय गांवांत राय कलाकारांचो आवाज ही सर्त जाली आनी ह्या सर्तीक भितर सविता रॉड्रिगेज डायस हिका पयलें इनाम फावो जालें. आतां तें तुमच्या मुखार आपलें कांतार सादर करता. Crucial bondivo, dziwak pure, udas koruk zaj, zaliar bore,
दोयाच्या मोयल्या लोकाचे बिरे गोंगोचे प्राये तोंडार वारे लोक थंयसर रासो केलो लुटा सुकनी दोर्याच्या लारार बोटा कारवी सौकाची राबोन बोटा भुरगी मातयेची गोरा गोटा कितले सोबीत गोवा आमचे नौकेत वर्तोता टुरिस्टांचे सावतू गोंयकाराचे संवसाराक फामाद नांव गोंगोरचे लोक थंयसर हांसोन केलो लुटा सुकनी दोर्याच्या लारार लुटा कारवी सावकाची राबोन बोटा भुरगी मातयेची गोरा गोटा भायल्या गांवचो लोक पळोवंक येता पळोवन लागून खोशी जाता व्हडलो अभरुमान तुका दिता खुशाल भोवरी जावं कारावेता लोक थंयसर रासोन केलो लुटा सुकनी दोर्याच्या लारार बोटा कारवी सौकाची राबोन बोटा भुरगी मातयेची गोरा गोटा भुरगी मातयेची गोरा गोटा. देव बरें करूं. चड आनी चड देव बरें करूं. एक बरें कांतार तुवें लोकां मुखार सादर केलें. आनीक तुझे भितरली कोयला काळजार कातू उतरा तुझी दवरल्या मोला तुटून चुरे मोजे केलेला तुवें मागून आतां चड मोठाय कित्याक तूं रोटाय म्हाका फोडून फुडार तूं सागी नाका बेश्टोच रडोवं नाका म्हाका केला तो पुरो रे दुसऱ्याक करी नाका म्हज्या पासोन कुसकेली नाका
Sacutor gilole Mati pejo Rosara mikelole Ukarato Muditu vengatleri Sobit pejo Salun tu giloi Kasarui salon Maka udon Pugat tu sairaka Beistot rodo hunaka Maka kelai to purori Usriaka puridaka Moja pasot tus kehinaka Devan boksila mata Sorgara janta wasari Ogot rauta duka Chiduk naslele hawe Silence spoken Lubokya causa moja Koshe lagli Saluda kay mole maka Hatsurun magle Lagon kya boga Uno kelo sorga Sorun soge Pugat tu sahiraka Beistot rodo hunaka Maka kelai te purori Dusriangkat purinaka Moja pasot puskehinaka Devahan boksila maka Sorgara janta sari Pokok rauta duka देव बरें करूं चड देव बरें करूं सभ्यता बाय तुवें उमेदीन हे 2 कांतारां सादर केली खूब बरें दिसलें आतांच कांय वेळा पयलीं तुमच्या मुखार कॉमेडी सादर जाल्या तुमकां आनीक कॉमेडी पळोवपाची उमेद आसा आनीक कॉमेडी पळोवपाची उमेद आसा तुमकां ओके तर तुमच्या मुखार ऑलविन आणि बोनो द अरियाल आणि एक पावट हांसोवपाची पिल्लां घेवन येतात पावले पावले यो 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 बरें टायट आहे रे बाबा ब्रादर तो हा आज माग बऱ्या पडा ओके हे बायलांचे हिसाब धरपाचा बायलांचे हिसाब धरपाचा हांव काम कोता पासून तेच म्हाका बायल सोड गेली कोणा बरोबर गेली कर्नाटका वाल्या बरोबर फार्म हाऊस आल्लो मुगेले स्विमिंग पूल आल्लो इनकम येतालो तरी पण बायल सोड गेली ते बायल येताय मरे पयलीं आमगे कुमदारी जाग घेताय मागीर आनी कितें घेताय लास्ट आमगे बायलो चेडवां सगळे घेवन वयताय तेका लागून हांव हुशार रावपाक जाय पूण तुवें मुगे सांगात सदांच दवरला तेका लागून तूं म्हाका सदां ब्रादर म्हण सर म्हणपा ना ओके आनी तुमकां सांगात हांव थोड्यो बायलो न्हू घोवा सारक्यो ड्रेसां घाताय
हा पयली काजाज आसलो पयली शाना आणि तुझी मोग कोतली केन्ना सोडपा अरे बायले उगडास येता बायले उगडास येता शाना तू केन्ना सोडपा ना मोठा आनी मागीर काजार जाल म्हणटरी कितें झगड्याचे झगड्यो तेका लागून तूं हे काजार हाय तांकां आनी कोणाक बायल हाय तांकां आनी बरी आयडियर काडल्या आनी आयडियर म्हाका लुईस बचनान दिल्या ती लंडन आसून म्हाका फोन करून आयडियर सांगितल्या जाल्यार आयकाय टट्ट करून सांगता तुमकां आयडियर एकट्यान काडली सास माय तुझ्या जेवय सुंगटा कुल्ली हांव सास माय बुल्ली जाल्यार बुल्ली तुका बायल सोडून गेल्यार सास माय तोरी उरली तुका बायल सोडून गेल्यार सास माय तोरी उरली याची ते ए तू टेन्शन घेना ओके सारे हांव पयशे दितलो एवरी डे पिवपाचे पिनाका हांव पयशेकार मुखाडे फार्म हाऊस हा स्विमिंग पूल हा इनकम कमिंग सारे गोईंग ओके डोंट वरी एक सांग रे ब्रदर तुक रेमीन कित्या माल रे रेमीन कित्या माल तुका रेमीन रेमी गुन्यांव म्हाका मारपा उच गुन्यांव न्ही तो गोरजी बाय म्हाका माल तेणी जाण मरे स्टार्टिंग कोणा कित्या रेमी गुन्यांव म्हाका सांग कित्या रेमी गुन्यांव अरे गोरजी बाय म्हाका माला अरे म्हाका फोन केला मरे रेमीनी आनी सांगो लागलो बाबा मातशा जाती तूं बेगीन आपल्या घरा पळय रे म्हणपा लागलो होय मुगे चेताक स्टार मारना ते घरा गेले आनी विचार रे बाप कितें जालें अरे चोय रे म्हणपा लागलो आपल्या गे बायल भावण गेल म्हणपा लागलो रावपा तेका लागून आपल्या भिराय सोद आपल्या घरा रावपा यो म्हणपा राती रे रेमी बिरा दिसत होय रेमी तुका पळयलो राती न्हिदपा पळय रे आपल्या घरा नॉट गेल बायल नॉट गेल म्हाका राती मागीर कितें जालें होय न्हिदपा म्हणपा अरे हे म्हणजे किती चलो आता अरे आमकां फंक्शन नाही म्हाका मुली थिंग भोंवसो नाका हांवें ताका सांगिल्लें बाबा आज तुमगे केसो पावना तो पावना हो म्हणून हांव तुका एक दीस फ्रेंडान आपयल्या कित्याक पावना काय म्हणून म्हणून बॉय गेल तुमगे म्हाका राग गेल रे मागे ताका गेलो होय हांवें तुमगे भायर गेला हांवें म्हणून तुगे भायर गेला भायर स्वताच म्हळें म्हाका भायलेन कितें केलें काय म्हणून लागलो हांवें सांगिल्लें चोय म्हळ्यार तूं तुगे कामा लागो बॉम्बे बी वयत न्ही रे ऑफिसा लागो बॉम्बे बी वयत न्ही रे हांवें म्हळें तेदो म्हाका तुगे भायर आपयत म्हूण सांग न्हिदपा आनी आतां तूं आपयत म्हूण म्हाका शी तुका मारपाचो रे इतले कामा म्हाका माला रेमी बिरान सर तूं तुका आपयता आनी तेगे बायले बिराय सर ती तुका आपयता मागीर तुका मार घालपा न्हू तूं रेमी मातशें आवटो रे तकलेनी कित्याक तूं मोना बरें वायट चीत नाका मुज मोना तेसो वायट नाच रे तेगे भायर बेडरूम आनी तो लायक वचरे आनी तो सिंदरीगान सेपरेट तुगे सांगपा मिस्टेक जाल्या तो आपयत म्हळ्यार शी गोरजी भायर म्हाका माल मरे रेमीनी ती खबर सोड आज आमी टोटल 20 लिटर पिलाय कितुले 20 म्हाका एक सांगू आता आमी तू पिल्याय दोन पॅक मला मुतून गेला दोन पॅक मला मुतून गेला तू इतू ओगो जाला आता रस्त्यान घालपा वता तू एकूय पाड मुतून गेला ना मॅच कित गेले हा मुतून वचना म्हाका बेजार येता पिता आसतना मुतून वचो रारी तू लोड घे तुगे टँकू अरे मोटरसायकल पासून 6 लिटर टँक पेट्रोल इतू हेवी कित कोण तुगे टँक 30 लिटर 30 लिटर 30 रे कित कोण जाता तुका तू मुतून जाल्यार कित कोण जाता तुका रावपाकू अरे हांव कित कोता सांग म्हाका मुतून आयला रे ओय कित कोता तू काय उठोन गेला एक हांव चोय तूं 2 पॅक पिता मुतून गेला 2 पॅक पिता मुतून गेला हांव कितला सर पिता पूण मुतून वचना कित्याक जाण तूं मुतून बी जायना कित रे हे मुतून जात म्हाका तू हुंय मुतून तरी हांव येतोय टेम्परा मुतयला हे जावन आपले ऑलवेन आणि बोनो आता खरेंच सगळ्यांक हांसयले आता तुमच्या मुखार येता विरा परब मायक सदल काड मातसो धाकट्यान हे विरा परब हे माणकुले 3 वर्सांचे तशें न्ही ते कितें सांगता ते आमी आयकुया म्हाका दिसता ताका ताळयो मारल्यार आनीकय उमेद येतली
हिरवोटार बेबो शेता मेरेन उबो हांवें म्हणलें बेबे बेबे खंय रे तुजो गांव उचकी मारून बेबे म्हणलें डराव डराव पहिले माझ्या बाबा लेका दिनाका पोलिओ नाही बेगीन दी भूक लागल्या म्हाका राधादुम पेदादुम रिंग राय रे उठून तात्या बास चू चाऊ चू यातले विरा परब आनीक म्हाका दिसता सगळ्यांक तेणें खुशाल केला सगळ्यांक तेणें उमेदीन दवरला आतां तुमच्या मुखार येता एक धाकटीशी स्कीट वो आमचो शिरवडीचो पंगड एक धाकटी स्कीट तुमच्या मुखार सादर करता यो बायले यो सर म्हाका जाय पयलो सर म्हाका दिना जाल्यात मोगालो फोन येयला हॅलो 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 रेश्मा सांग खंय गो कितले फोन केले गो तुका हांवें केन्ना येतले गो म्हाका मेळपाक हा कितली याद काडटा गो तुजी तुका लागून हांव घेवन हांव घटमूट जालो पळय केन्ना येतले गो मेळपाक कितें म्हणटा मेळपाक येतले घरा कडेन हितून राव म्हणटा म्हाका बरें तर न्हिदता हांव आं न्हिदून राव म्हणटा कितें कितें न्हिदोन बरें बरें न्हिदता तर हांव तूं येवन उठयतलो मुगो खरें सांग फकाण करनाका बरें बरें न्हिदता न्हिदपाची सवंग घेवन मरणाची सवंग घेवन न्हिदता हांव यम सुदी यो आनी कोण यो हांव चड पडना येता पनवत येता पनवत जावना न्हिदता ही येवची पयलीच न्हिदता नाका जावपाना सगळे गर्दीन बाबा न्हिदलो पळय कसो ओय हांव घरा नाही रे च्या करून हाड म्हाका सवय आ ओय ओय अरे ओय कितें जालें कितें हांव न्हिदला ओय अरे उठ म्हाका च्या करून हाड
मेरा मेरा ओ मोजा मेरा मेरा मेरा. हॅलो हॅलो राजेश कोण तिकीट काढले रे? अरे बाबू जिता असा पूण हालचाल बी काय ना मरे जा बी काय ना. म्हाका डेटी वचपाक जाय आसले मरे. अरे अरे नाका रे बाबू म्हाजो कोण पावतलो म्हाका डेट बी मागी आसली तू मातशी पासेस काड म्हणटकीर रोखडोच सांगता तुका हांव. आई नाका गे तुका दुसरी वांगडी हाडटा हांव. दुसरी वांगडी म्हणल्यार बापूय न्हू गे तुका सांगपा लज दिसता एक सून हाडटा हांव. काकी किती झाले गे काका तू सगळ्या गावात दोन वेळ काकाचो जीव सामको थोडेर आसा म्हणून जीव तर भितरूच आसा. काका कितले बेगीन मरण येवपाचें हें आशिल्लें तो काय बरो हिरो कसो आई काकी सांगते ते सारखे 100% सारखे. बाबा बस स्टँडाचेर बसोन लोकांचे बायला हांवें म्हणलें की ते काका म्हाका बरो करतालो पण इतले बेगीन तो मरपाचो न्ही आशिल्लो. हय गो बाय हो असो मारतलो म्हणून कळ्ळें जाल्यार गेले डिसेंबरान म्हाका पार्टी कर म्हणटा आशिल्ली. राजेश अजून जीव तोडला का न्हू? म्हाका डेटी वचपाक चांदण्याचे राती माडाचे सावडी मेल रे अजून केन्ना टाइम काडटा ना कोण हो? जाली तुजी फुटली आता सामकी. तू म्हाका उगी राव पया डेटी वचपाक तू डेटीक वचपाक मेळना रे. दवर पया. अरे राजेश ते काकाक त्रास जाता ते कितले म्हणून आमी पळयतली. एक जाचो काका दोतोर हाडात आनी इनिसांव करात आनी धाडात. काकी म्हणटा ती सारकी हांवें टाइम जाता वचपाक. रावा रावा हांव पळयता बाबा. बाबा तू जितो आसा की मेला ते सांग ना जाल्यार हिनिसांव मारून तुका सोमतो पावयता. यो बायले यो सर म्हाका जाय पयलो. हॅलो भाटराव सांग सांग येता. हॅलो सांग येता येता. पारार पार सतायरा ना तू पारार पार सतायरा ना तू पारार पार सतायरा ना तू पारार पार सतायरा ना तू. थँक्यू. वा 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 खरेंच बरो परफॉर्मन्स. सगळ्यांक हांसून हांसून म्हाका दिसता रडयले. आनीक आमच्या रेव्होल्युशनरीसांनी बऱ्यांतली बरी भुमिका केल्या. म्हाका दिसता हे कालच्या दिसा भितर तेणी तयार केला आसतलें पण खरेंच बरी भुमिका. मयुरेश आता तुमच्या मुखार मयुरेश सालगांवकर.
चेक. ओके. सो हांव हे सॉंग पद म्हणटा ते आमच्या विश्वेश नायकान बरयल्ल्या आनी हे सॉंग आमी स्पेशली स्त्री क्रांती ह्या कॅम्पेनिंगाक केल्ले. सो हांव ते तुमकां सादर करता. गोंयकारा म्हज्या गोंयकारा, गोंयकारा म्हज्या गोंयकारा, गोंयकारा म्हज्या गोंयकारा, गोंयकारा म्हज्या गोंयकारा. आमची भूंय राखुया, तिची दुखां पुसूया. आमची भूंय राखुया, तिची दुखां पुसूया. आटली तिची दुखां गळोन आनी कितले तिका सोसून रावया. आटली तिची दुखां गळोन आनी कितले तिका सोसून रावया. जन्म झाला या भुंयचेर, सगळे आशेका गायचे मिरयता. निजाचे गोंयकारांनी शेणले रे, शेणात केले रे, शेणात केले रे, शेणात केले रे. श्री शक्ती नारी शक्ती आमची, वावरतली गोंय राखून. गोंयचे अस्तित्व राखून करतली आता स्त्री क्रांती, करतली आता स्त्री क्रांती. मनोजान पेटल्या क्रांतीची वाट, पेटोन उठ रे गोंयकारा. सोपूत या मातयेची आमी राखणे जाण, सरुया फुडें, सरुया फुडें, सरुया फुडें, सरुया फुडें, सरुया फुडें. थँक्यू. वैरेश बाब चड आनी चड देव बरें करूं. खरें मातशें वाजोवपाक.
थँक्यू. कार्यावळ फुडें वता आसतनाच हांव रिव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाचो अध्यक्ष मनोज बाब परब हांचे लागीं मागता तेणी आपली 2 उतरां उलोवंक. हॅलो हॅलो तुमकां सगळ्यांक कोंकणी राजभास दिसाची उनुनीत परबीं. आयज ही जी कार्यावळ आमी घडोवन हाडल्या तितून आमकां चड दीस एक्चुअली मेळोंक ना, कित्याक म्हादयचो जो विशय आसा तेका लागून भुरगे मिटिंग्स करपाक बिजी आसा. टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट जो आमचो आसा त्या मुवमेंटान चडशे भुरगे बिजी आसल्या कारणान हो प्रोग्राम करपाक आमकां चड टायम मेळोंक ना. पूण तरी आसतना आमचो विश्वेश आनी मयुरेश हे 2 जाण जे आसा आनी आमचो तिवतीन सर ह्या तिगांयनी मेळोन जे आर्टिस्ट आसा तांकां कॉन्टॅक्ट करून जाता तितले बेगीन जाता तितले कमी वेळान ही कार्यावळ तेंच्यांनी घडोवन हाडल्या. सो तांकां लागून स्पेशली आनी तेंच्या वांगडा जे आसले ते भुरग्यांक लागून मोठ्यान ताळयो जावच्यो. आयज हो दीस मनयला आमी तेचें कारण इतलेंच की जशें उदळ प्रोफेसरान सांगलें की इन 1987 1987 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसा आमकां कोंकणी राजभास ऑफिशियल आमचो एक्ट हो पास जालो आनी आमकां कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज आमकां मेळ्ळी. पूण 1987 फ्रॉम 1987 ते आतां 2023 पर्यंत जे रितीन कोंकणीचो वावर जावपाक जाय आसलो, जे रितीन कोंकणीचो प्रचार जावपाक जाय आसलो आनी जे रितीन कोंकणीचो वापर जावपाक जाय आसलो तो अजून आमच्या सरकारान केल्लो ना. आनी हेचें कारण इतलेंच की आमच्या सरकाराक जाय की आमी गोंयकार आमचे जे कायदे आसा नाल्यार आमचे जे सरकाराचे वेव्हार आसा तो सामान्य लोकां कडेन पावचो न्हू. सामान्य लोक हो सामान्यच उरचो. सामान्य लोक हेच्या मेरेन गोंयचे कायदे ऑफिशियल गॅजेट्स येता ती पावपाक जायना. केन्नाय कसले हियरिंग आसता तेन्ना नोटिफिकेशन्स येतात, केन्ना कसलो कायदो करचो आसता तेन्ना ड्राफ्ट येतात, ते दुरुस्ती कायदे आसता. हे सगळे गोंयकारांक कळचे न्हू म्हणून सगळे इंग्लिशीन जाता. आयज जर तुमी पेपराचेर एक एड पळयला जाल्यार 24 पोस्टांक लागून 5000 भुरगे जीपीएससीच्या एग्जामीक आन्सर करपाचे आसा. भारतांतल्या प्रत्येक राज्यान हे जे स्टेट लेवल एग्जाम्स जाता तेन्ना त्यांच्या ऑफिशियल लँग्वेजीन त्यांची जी राजभास आसा ते राजभाशेन तेंचे सगळे एग्जाम्स जाता. पूण गोंयानूच जायना. हेचे कारण इतलेच की ह्या सरकाराक कोंकणीक प्राधान्य दिवपाचें ना. ह्या सरकाराक गोंयकारांक खंय तरी फाटी दवरपाचें आसा आनी तेका लागून हे एग्जाम आन्सर करता तेन्ना कोंकणी हे ऑप्शनल लँग्वेज ना. सो हेकाच लागून आमी गेल्या म्हयन्याक एक्चुअली डिसेंबरान आमी ह्या सरकाराक एक मेमोरेंडम दिल्लो. ते मेमोरेंडमाक आमी मागलेले की सरकाराचे जितले ऑफिशियल गॅजेट येता, नोटिफिकेशन येता ती कोंकणीन आसची. जितले सरकाराचे कायदे आसा 300+ आता कायदे आसा सरकाराचे. प्रत्येक कायदो आता पंचायत राज एक्ट जालो, म्युनिसिपालिटी एक्ट जालो, मागीर तुजो वेस्ट मॅनेजमेंट, असे भरपूरशे कायदे आहात जे कायदे आमच्या लोकांक खबर ना. भितर एग्रीकल्चर टेनन्सी जातलो, रेव्हेन्यू एक्ट जातलो, अशे डिफरंट कायदे आहा जे आमच्या लोकांक कळपाक जाय, जे खबर ना. आज कितलेशे लोकांक खबर ना की कायद्यानुसार एक रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर आसपाक जाय, जो रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर आमच्या जमनीची राखण करपाक जाय, सर्वे करपाक जाय आनी एव्हरी इयर तेणी सरकाराक रिपोर्ट दिवपाक जाय, तेणे आपलो मॅप करपाक जाय. लोकांक खबर ना. प्रत्येक कायद्यान आमकां हक्क दिला, रायट दिला. तो रायट आमच्या पासून पयस दवरपाक लागून हो सरकार सगळे इंग्लिशीन करता आनी सामान्य जनतेक ते कांयच खबर नासता. तेकाच लागून हो सरकार आपणाक जाय तशें गोंयचे
डिस्ट्रक्शन करीत आसा, निसंटन करीत आहा. सो हेका लागून जेन्ना आमी डायरेक्टराक मेळ्ळे तेन्ना आमी ताका इतलेंच सांगलें की आमकां जाय गोंयचे प्रत्येक कायदो हो कोंकणीन आसपाक जाय. अजून पर्यंत तेंचो ना. ऑफिशियल लँग्वेज ऍक्ट जो आसा तो ऍक्ट पासून हो ऑफिशियल लँग्वेजाचो कायदो जो आसा तो कायदो सुद्धा कोंकणीन ना. इतली वायट परिस्थिती आसा. जेन्ना आमी डायरेक्टराक मेळपाक गेले नोटीस बोर्ड पळयला, नोटीस बोर्डाचेर एक सुद्धा नोटिफिकेशन कोंकणीन मारलेलें ना. गोंय अख्ख्या भारताने पहिलेच राज्य आसतले, एकूच राज्य आसतले जेतून ऑफिशियल लँग्वेजाक 3rd ग्रेड ट्रीटमेंट मेळटा, 3rd क्लास ट्रीटमेंट मेळटा. आणि हे खंय तरी बंद जावपाक लागून आमी मेमोरेंडम दिले. आमी सांगले एव्हरी वेबसायट, आता तुम्हीच जेन्ना गव्हर्नमेंटाची वेबसायट पळयता, गोवा असेंब्लीची वेबसायट तुम्ही पळयता, नाजाल्यार डायरेक्ट तुम्ही कलेक्टराची वेबसायट तुम्ही पळयता, पंचायतीची वेबसायट पळयता, कसली वेबसायट तुम्ही WRDची घ्या, PWDची घ्या, कसली वेबसायट जेन्ना तुम्ही पळयता तेन्ना तुमकां ती बायलिंग्वेल नासता, म्हणजे इंग्लिश आनी कोंकणी दोनूय हितून तुमकां वाचपाक मेळना. सरकारान हेका लागून एक कमिटी पासून केल्ली, पूण त्या कमिटीन अजून पर्यंत कांयच केल्लें ना. आमचो MLA गिरीश बोरकर जेन्ना असेंब्लीन गेलो तेन्ना मांडले तेन्ना सरकारा कडल्यान सध्या तरी अश्युरन्स मेळ्ळा की करतले म्हणून, पुणे केन्ना करतले ही डेडलायन दिल्ली ना. सो आमच्या कडल्यान जाता तितले आमी ह्या सरकाराचेर प्रेशर हाडटले. प्रत्येक कायदो, प्रत्येक नोटिफिकेशन, प्रत्येक गॅजेट हे कोंकणीन हाडपाक सरकाराक आमी मजबूर करतले, तेका हाडपाकूच लायतले. जे वेबसायटी बायलिंग्वेल ना, जे वेबसायटी कोंकणीन ना, ते कोंकणीन करपाक आमी तांकां लायतले. पूण हे सगळें करता आसतना आमी खंय तरी आमची कोंकणी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी जेन्ना आमी एकामेकाक मेळटा, स्पेशली आमकां जेन्ना भायल्यान फोन येता, UKच्यान, USAक, डिफरंट कंट्रीच्यान जेन्ना आमकां फोन येता तेन्ना ते लोक कोंकणी उलयता, ते थंयच्यान कोंकणीन चालू करता, पूण आमी इंग्लीश उलोवपाक वयता. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. कित्याक तांकां कोंकणीचो मोग आसा, ते भायर गेले तरी कोंकणीचो मोग आसा, ते कोंकणीच उलयता आमच्या कडेन. सो आमी मुद्दाम कोंकणी ना दुसरी लँग्वेज उलोवपाक वचपाक जायना, पयलें तें. दुसरें म्हटल्यार आमचे जे आर्टिस्ट आयज जे हांगा कला सादर जाली, भुरग्यांनी केली, आयज त्या भुरग्यांक खंय तरी आमी प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स असो एक मॉडेल तयार करपाक सोदता जेतून आमचे कोंकणी जे कलाकार आसा, लोकनृत्य जाले, भितर लोकसंगीत जाले, नाजाल्यार वादन जाले, म्युझिकल इन्स्ट्रुमेंटेशन जाले, सगळे ते खंय तरी फुडें व्हरपाक लागून आमच्या कडल्यान एक मुवमेंट चालू जातलो. त्या मुवमेंटान तुमी सगळ्यांनी वांटेकार जावपाक जाय, सहभागी जावपाक जाय. प्रत्येक राज्याचे जे काळीज म्हणटा ते लँग्वेज असता, भाषा असता. महाराष्ट्रान गेल्या मराठी, कर्नाटकान गेल्या कन्नड, तमिळनाडून गेल्या तमिळ, केरळान गेल्या मलयालम. हे भाषेचेर सगळे राज्य असता, सगळी स्टेट असता, सगळे लोक असता, अस्मिताय असता, आमची आयडेंटिटी असता, आमचे एक्झिस्टन्स असता. पूण ते एक्झिस्टन्सूच जर आमी आज काबार करपाक गेले आनी त्या एक्झिस्टन्साकूच जर आमी 3rd ग्रेड जर आमी ताका ट्रीटमेंट दिले जाल्यार एक्झिस्टन्स केन्नाच उरपाचें ना. आज कोणूय भायल्यान येता, तो आपणाक जाय तशी कोंकणी उलयता. चडशे आमी हिंदी उलयता. हॉटेलार गेले आमी हिंदी उलयता, मॉलान गेले आमी हिंदी उलयता, पिक्चराची तिकेट काडपाक गेले आमी हिंदी उलयता. प्रत्येक गजालीक आमी हिंदी उलयता. सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. बाजारात गेले जाल्यार आमी हिंदी उलयता. आमी कोंकणी उलोवपाक जाय, कोंकणी प्रमोट करपाक जाय आनी कोंकणीचो आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. सो वयता वयता तुमच्या सगळ्यांकडे मागता की आमचो जो मुवमेंट आसा हो मुवमेंट फुडें व्हरपाक तुम्ही वांटेकार जावपाक जाय, तुम्ही सहभागी जावपाक जाय. तुमच्या सगळ्यांचो हातभार आमकां लागतलो, तुमच्या सगळ्यांचो साथ आमकां लागतलो आनी म्हाका दिसता की तुम्ही सगळे आमच्या वांगडा आसतले आनी आमची जी कोंकणी आसा ती गोंयानूच न्हू तर वर्ल्डाच्या जगाच्या नकाशाचेर, मॅपाचेर वयल्या लेवलार व्हरपाक आमी सगळे वावरतले. देव बरें करूं. थँक्यू.
देव बरें. हॅलो शे देव बरें करूं मनोजबा. Che, Medes. Check Medes. Kasantan muktu sohau karta Soras tuja moga kasyeta Visra sopna tu kau dekta Pudara chittinu tu kagoloita Kasantan muktu sohau karta Soras tuja moga kasyeta Visra sopna tu kau dekta Pudara chittinu tu kagoloita Yamaka yana tana vatu samkotana Bumadina mochi porvatu kana Aduka putin kuru muti chitana Kitya sanun gale maka samsona Juliana Juliana Moga mocha Juliana Isipana sanle mukumaka Tuja bine sonsaru naka Bore magona diskota moga Kali sada shindele tuka Isipana sanle mukumaka Tuja bine sonsaru naka Bore magona diskota moga Kali sada shindele tuka Yamaka yana tane vatu samkotana Bumadina mochi porvatu kana Atuka putin korung mutin chitana Kityak sanun gale maka samsona Juliana Juliana Moga mocha Juliana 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 Moga mocha Juliana. Thank you. Next. Next is Mira Mira. Okay, I class only common. Mira Mira
ओ म्हज्या मीरा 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 ओ म्हज्या मीरा मेवतामूच सांगलेले म्हापशा शुक्रारा आतां वरां सावून गेली खूब आदां खंय पावले ओ म्हज्या मीरा तांबड्या कोराचे न्हेसलेले एकलेच कुशीक तूं बसलेले कुस्करून म्हाका तूं आसलेले तेन्ना काळीज म्हज्या तुज्या मनां लासलेले तांबड्या कोराचे न्हेसलेले एकलेच कुशीक तूं बसलेले कुस्करून म्हाका तूं आसलेले तेन्ना काळीज म्हज्या तुज्या मनां लासलेले मीरा मीरा म्हज्या मीरा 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 ओ म्हज्या मीरा मेवतामूच सांगलेले म्हापशा शुक्रारा आतां वरां सावून गेली कोपारा खंय पावले ओ म्हज्या मीरा नुस्तें फारो तातूंय आसा लागतच कोऱ्याच्या कासार पयरा पोंचीक केलोलो आसा तुवें फारोलो मोगाच्या बासार नुस्तें फारो तातूंय आसा लागतच कोऱ्याच्या कासार पयरा पोंचीक केलोलो आसा तुवें फारोलो मोगाच्या पासार मीरा मीरा ओ म्हज्या मीरा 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 ओ म्हज्या मीरा मेवतामूच सांगलेले म्हापशा शुक्रारा आतां वरां सावून गेली कोपारा खंय पावले ओ म्हज्या मीरा I love you oh Meera I will wait for you oh Meera I will wait for you oh Meera यशवंत बाब चड आनी चड देव बरें करूं बरी कांतारां तेणें सादर केली आनी सुरवात कार्यावळ जाता आसतनाच आमचो सागर नायक मोळे हेणें आमच्या मातयेचो वास कितलो कडक आहा आमची माती कितली स्ट्रॉंग आसा आमी आमची माती कशे तरेन वापरपाक जाय आनी ती तेणें बरे तरेन वापर करून जें चित्र तो तयार करताले तें चित्र तेणें तयार केल्लें आसा हांव मागता तें चित्र आमी स्टेजीर हाडया हो तुमचो मोग ह्यो ताळयो गोंयकाराच्या काळजांतल्यान भायर सरल्यो ताळयो म्हाका खात्री आसा सागर बाबाक ह्या वेळार खूब बरें दिसलें आसतलें सागर बाब खरेंच हांव म्हज्या काळजांतल्यान खुशाल कारण देवान हे सगळ्याक असले तरेचे गुण दिल्यात पूण थोडेच त्यांचो वापर करता आनी वापर करता आसतना तेणें काळीज मन आपल्या गोंयच्या मातयेचो वास हे सगळें भरसून ही आकृती तयार केल्या तर तुज्या कडल्यान
आमच्या ऑडियन्साक आमचे लाईव्ह पळयतात तांकां मोगाची 2 उतरां. पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांव. पेशन्सफुली म्हाजें चित्र काडपाक टायम लागलो म्हाका खूब, आनी खूब लास्ट पर्यंत सगळ्यांनी म्हाका सगळ्या टिमीन भरपूर सपोर्ट केलो. आनी पयलीं म्हणल्यार म्हाका आयज इनवायट केलो हांगा गोंय राजभास दिनाच्या निमतान. सो RGP आनी तेंचे सगळे टिमीक आनी सगळे कार्यकर्ते आसा तांकां हांव तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका खूब खोस जाता की आयज म्हाका जें नांव इतकें मेळ्ळां जें आमची माती आसा पळय मातयेक लागून मेळ्ळा. हांव स्वताक समजता की हांव गोंयची माती म्हणून. हांव गोंयकार, हांव गोंय आनी हांव गोंयची माती. सो सांगपाचें म्हणल्यार हें जें काम केलां तें कावी स्टायल म्हणटा. आतां म्हाका एक विचारूनशें दिसता सगळे जे आसा पळय न्ही तांकां कावी म्हणल्यार कितके जाणां खबर आसता? मातशें हात वयर काडपाक शकता? सो लिटरली थोडेच जाण आसा. एक्चुली कावी म्हणल्यार आमची गोंयचे ओरिजिनल आर्ट फॉर्म आसा. जशें की एग्जांपल तुमकां दिता हांव. वारली आर्ट म्हणल्यार महाराष्ट्राचें नांव घेता. वारली आर्ट म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें ब्रावन कलर फाटल्यान बॅकग्रावंड आसता आनी धवे कलरचे ते डिजायन आसता आदिवासी डिजायन. सो तेका वारली आर्ट म्हणटा. राजस्थाना गेल्यार तुमकां राजस्थानी आर्ट मेळटलें. कोलकाताक गेल्यार मागीर बिहाराक गेल्यार मधुबनी मेळटलें. तशें गोंयचें आमचें आर्ट आसा लोकल आर्ट आसा ताका आमी कावी आर्ट म्हणटा. हें तुमकां मेनली देवळांनी पळोवपाक मेळटा. देवळांनी जे दारां आसता जावं जनेलां आसता पळय न्ही तांकां ब्रावन कलरची डिजायन आसता. हो जो हांवें दाखयलो पळय तशें आसता खूब. सो ताका कावी आर्ट म्हणटा. ते आमचे कशें करताले? मातये पासून करताले. पयलींच्यो ज्यो जमनी आमच्यो वॉल्स आशिल्ल्यो पळय मुणटी त्यो मातयेच्यो आसताल्यो. सो तेजेर प्लास्टर मारताले चुन्याचो. चुनो मॅश करून बी कुसोवन बी आनी तेजेर मागीर जी माती एप्लाय तांबडी आमची चिऱ्याची फातराची माती आसा तेजेर एप्लाय करताले आनी तेजेर मागीर कार्विंग करताले. ताका कावी आर्ट म्हणटा. आनी सॅडली तें कितें जालें टायम असो जालो की ते आर्टिस्टांक तितको वाव मेळना. सो हांगसरल्यो आर्ट आसा ते आमचे कर्नाटकाक गेले आनी महाराष्ट्राक गेले आनी कर्नाटकाच्या लोकांनी इतको तेजें हें केलो डेव्हलपमेंट की ते आतां तेजेर रिसर्च करता. एकट्यान PhD सुद्दां केल्या. आनी सॅडली की गोंयकार आमी आजून सुद्दां आमकां ते कलेचो कांय पडलेलो नाशिल्लें. रिजन कितें? आनी तें सोंपलें एक्चुली. रिजन कितें की तें फक्त देवळांनी जावं आमचे जमीनदार लोक आसता तेंच्या घरांनी आसतालें. आतां देवळां जशीं जशीं ओल्ड मोडपाक लागलीं तशी तशी तें कावी आर्ट मरत गेलें. कित्याक तें परत कोणी रिपीट करूं ना. आनी नवी देवळां जेन्ना येवपाक लागलीं तेन्ना नवी देवळां आमची कशी सावथ इंडियन स्टायलीन आशिल्लीं आनी ती सवाय पडटालीं. आनी वेरेज आमची ओरिजिनल देवळां परत करताली ती म्हारग पडटा. व्हडले खांबे, व्हडल्यो वण्ट्यो. सो हें लोकां कडेन परवडना म्हणून सावथ इंडियन स्टायल आसा ती आमची गोंयांत येवपाक लागली. आनी कावी आर्ट बरोबर मरपाक लागलें. आतां कितें जालें 2020 सुमार जेन्ना कोविडाचो टायम येयल्लो तेन्ना सगळ्याक नॅगेटिविटी आशिल्ली. आनी हांव अजून पर्यंत फ्रिलॅन्सर आसा म्हणल्यार म्हाका स्वताचेर इतको विश्वास आसा की हांव केन्नाच जॉबाक बी अजून पर्यंत वचना आनी वचपाकूय ना. की हांवच म्हाजो बॉस, हांवच म्हाजो लेबर म्हणून हांव काम करता सदांच. आनी म्हाका अशें दिसता की कामां वयचे पेक्षा हांव चड कितें तरी काम बरें करून दाखोवपाक शकता म्हणून. सो कोविडा टायमार अशें जालें की सगळे दारां बंद जाल्लीं फ्रिलॅन्सींग करताले त्या निमतान. आनी नॅगेटिविटी घराची आमचे भायरी आशिल्ली आनी घरांनी आशिल्ली. घरान मागीर मां बरी नाशिल्ली. सो तिका लागून नॅगेटिविटी आनी कोविडा लागून भायर नॅगेटिविटी आशिल्ली. सो चवथ गेली. चवथ जावन मागीर येयली चवथ डल गेली त्या टायमार. चवथ जावन मागीर येयलो नवरात्रीचो टायम. नवरात्राचो टायम येयलो तेन्ना अशें जालें की म्हाका दिसलें की हांव चित्रांच्यान कितें तरी एक्सप्रेस करपाक जाय. सो एक्सप्रेस करतलो जाल्यार आमची ज्यो 9 दिसांक 9 तरेची कपडे बी घालता पळय तशी फॅशन आसता तशी हांवें चिंतलें की 9 दिसांक हांव 9 देवी काडटा म्हणून फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा. आनी थंयच्यान हांवें तें चिंतलें की आतां तशा तशी देवी काडपी खूब जाण आर्टिस्ट आसा. हांव दुसरे परस कसो सेपरेट करतलो. सो चिंतलें की कावी आर्ट हें आमच्या मरणाची स्थितीन आसा. आनी म्हागेलें प्रत्येक जें काम आसा पळय न्ही तें हांव कामाचें अशें करता की आमचो गांव जावं गोंय प्रिजर्व करता आनी दाखयता. सो तो हांवें पॅटर्न घेतलो आनी 9 दिसां 9 देवी काडली पळय न्ही थंयच्यान हांव
म्हाजो लायमलायट म्हणल्यार पिरियड सुरू जालो आनी सगळ्यांनी म्हाका मिडियान जावं गोंयच्या लोकांनी म्हाका काव्य आर्टिस्ट म्हणून एक नांव दवरलें आनी करता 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 अशें फाटल्या 2021 ही गजाल मोदीक कळ्ळी. सो मोदीन कितें केलें थंयच्यान टीम धाडली आनी म्हाजेर हें केलें की कोण हो सागर नायक गोंयांत कितें काम करता आनी कित्याक लागून करता. सो तांकां कळ्ळें की हो असो करता म्हणून की काव्य आर्ट जे आमचे ओरिजिनल सांस्कृतीक जे एक प्लॅटफॉर्म आसा तो मोडतालो तो वाचयलो. सो तेणें मागीर मन की बातान उलयतरी आसतालें की सगळे इंडियन आसतालें की कोण हो सागर नायक गोंयांत कितें हें काव्य आर्ट. सो ताका लागून थंयच्यान आसतालें की हांव हांगसर पॉलिटिकली अशें उलयना पूण एक प्रायम मिनिस्टरान अशें ते टायमार उलोवप म्हळ्यार अशें जालें की हांव जें अशें इतको टायम करतालो ते तेणें 1.5 मिनटान अशें करून दाखयलें आनी थंयच्यान आमची काव्य आर्टाक आनी आमची मातयेक गोल्डन टायम सुरू जालो. हें तरी हांव सारकी शिवट सांगता. आनी थंयच्यान आसतालें की म्हाजी जीं चित्रां आसा जीं आतां प्रत्येक चित्रां आसा पळय न्ही तांकां आतां वॅल्यू आसा आनी गोल्डन हितून पळयतात लोक म्हणटा आमकां काव्य आर्टान चित्र जाय म्हणून. आयज सुद्दां हे माचेर येवपाक जावं हांगसर हे कोंकणी भाशे निमतान येवपाक रिजन इतकेंच की म्हाका म्हाजी मातयेक लागून आनी गोंयाक लागून इतको प्रावड आसा की हांव लास्ट स्वास पर्यंत हांव गोंयकार म्हणून आनी आर्टिस्ट म्हणून मरतलो. सो आनी हें जें काम केलां ताका हांवें हांगसरलीच एक माती घेतल्या तांबडी माती आनी गोंय रिप्रेझेंट केलें तितून. प्रत्येक गोंयकाराक कशें आसा तो मागीर कितको इंग्लीश उलोवं जावं बाकीची लँग्वेज उलोवं कोंकणी उलयता तेन्ना तेका हार्टबीट आसा तो कोंकणी लागूनच आसता लास्ट. सो गोंयचो हार्ट हांवें कोंकणी दाखयला. तितून आमची ट्रेडिशनल जावं कल्चरल हॅपनिंग्स आसता पळय न्ही कार्निवाल शिगमो दोरयो दाखयला नुस्तें दाखयल्या सायडीन हांगा माड दाखयल्या आनी ऑल टुगेदर आमी युनायटेड कशें आसा गोंयकार हें हो रिप्रेझेंट केलां हें दाखोवपाची चित्रांच्या फाटल्यान. आनी अशें करता हें तुमकां चित्र आवडलें आसतलें म्हणून. आनी हेजे फुडें सुद्दां हांव तुमकां हें करता की रिक्वेस्ट करता काव्य आर्ट आसा पळय न्ही काव्य आर्टाक आमी जाता तितके प्रमोट करुया जाता तितके फुडें व्हरोया. आनी गोंय आसा पळय न्ही एक अपार्ट फ्रॉम ते गोवा बियॉन्ड बीच म्हणटा पळय न्ही तशें आमचे आर्टांनी आमचे फुडें व्हरोया आनी नांव जगभर करुया. देव बरें करूं. सागर नायक मुळे हेका हांव म्हाका दिसता 1.5 वर्स पयलीं सुमार मेळ्ळो आनी आतांच ताणें म्हणलें की कोण हो काव्य आर्ट करपी सागर नायक मुळे व्हडले केसांचो हा. आनीक जशें ताणें सांगलां आज आमच्या दर एका गोंयकारान तेजे भितरली तर कला दाखयतलो अशें कितलोसो वावर आसतलो जेणे आमी आमचें गोंय मुखार व्हरपाक शकता. आनीक हें गोंय जगाच्या नकाशाचेर परत एक पावटी खंय तरी बरोवन उरता. आनीक हें काम तेणें केलां हें तेणें काम केलां तुमी पळयता आसतले म्हजे केंस पिकले आनी तो भुरगोच आसा. म्हणजे हें ल्हान भुरगीं आमच्या आसतनाच आमी तेंच्या मनाक घालपाक जाय. आतां मनोज बाब कितलोसो उलयलो कोंकणीक लागून पूण आमच्या पेरंट्सांचें कितें जाता आमची जी आसा तेका इस्कॉलाक आमकां इंग्लीश जाय न्हू ती घरा कडेन कसली इंग्लीश उलयता आनी तेंची इंग्लिशूय काबार जाता आनी भुरग्यांची कोंकणीय काबार जाता तांकां दोनूय समजना. ताका लागून आमी आमच्या आवयचो आमच्या माय भाशेचो आमी आमच्या मातयेचो तितलोच मोग करपाक जाय. कारण आज तेणें मातयेन जें कितें केलां तो म्हणटा आपण मातयेंतल्यान येयलो आनी आपण मातये उद्देशी आपण हें घडयलें. फाल्यां आमकां तीच माती सारकें न्हू. म्हणून आमी मातये पासून येयले आनी फाल्यां आमी मातयेकूच वचपाचो. तो कशेंय जावं तेजो धुल्लो जावं कितेंय जावं पूण आमी तशेंच वचपाचें. म्हळ्यार आमकां ह्या संवसाराक जेणें धाडल्या तेंचे खातीर आमी कितें तरी योगदान करपाची गरज आसा. आनीक आयज हांव सागर बाबाक चड आनी चड व्हडली परबी भेटयता. कारण हें काम ही स्फूर्त दुसऱ्यांनी घेवची आनीक तेज्या खानाक खाण लावन मुखार वयचें. सागर बाब चड आनीक चड देव बरें करूं. खरें म्हणल्यार ही कार्यावळ इतल्यान काबार जावपाची पूण ह्याच वाठारांतलो एक पंगड जो ह्या सुवातेर येवन तो परफॉर्म करूंक सोदता. पूण जालें अशें की तेंच्या पंगडांतले 2 वांगडी
खंय तरी पयस कामाक गेल्ल्यान तांकां येवपाक वेळ जालो. आतां ते कॉम्युनिकेट करता म्हणजे आमी येता म्हूण, पूण सगळ्यांक थारोवन दवरप काय कार्यावळ काबार करप हें समजना. विश्वेश बाब, तर हांव कार्यावळ मुखार वता आनीक आमी ते येता पासून वाट पळोवया. तरी पूण जे शेवटाचें उलोवप आसा तें करपाक हांव आपयता. बाब यो. अशेंच गोंयकार हे अशेंच आसता. एक एकल्या भितर उजो पेट्टा आनी तो भायर सरता. हे आमचें बाय. यो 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 रावनाका. एकूच सेकंड म्हणटाले, जाले 5 सेकंड. येयले टायम आसा थोडोसो म्हणून उलय. एक म्हायती दिवपा आयला. म्हाका तुमचो सांगायचो आहे हें करपाक. तर आमच्या गोंय भुमीक एक आशिर्वाद म्हणटा ते नुस्तेंय बी पडटा. हय, जाल्यार नुस्त्याची नांवां कितलीशी खबर आसा अशें मागीर एक एकट्यान उबो रावन सांगपा जाय. एशलोन मायक घेवन वच. आतां सगळीं जाणां नांवां चिंतपा लागलीं आं. पयलीं मनोज बाबा. घे नुस्त्याची नांवां. ना तुका येता तितली. एकूच. नेक्स्ट कोणाक मॅक्झिमम येता ती पळोवया. सांगात पळया. हांव सांगू. हय. वायसोळे, वाळय, सांगट, कामाटुला, तामसो, गडयारो, तणकूल, कुल्ली, चिकालो, पिट्टोळ, मोळयो, खर्ची, किलापो जायते आहा. आता ते तुमचो टायम आनी हांव घेना, पूण आमच्या गोंयांत न्ही 80 तरेची नुस्तीं आसा वेगळी वेगळी. थंय आतां हांव तेंची नांवां वाचता. कल्ली, वागोळे, रावंस, टोकी, वागी, वणंग, चणक, फोवाळो, मोरी, गोबरो, पालू, सांगट, शिनाणी, खुबे, कुड्ड्यो, बुराटो, सवनाळो, केर, मानयाळी, कापसाळी, बांगडो, शेवटो, ताल्लो, सुंगट, तिसऱ्यो, कुल्ल्यो, मुड्डशी, शेपयो, दोडयारो, बाणकाचो, पिताशो, पाताशे, विसवण. पिताशो आणि पाताशे दोन्ही वेगळी आं. लेपो, वेल्ली, पेडवो, पेड वेगळी पेड, बांगडुल्यो, कालवां, सवनळी, खापी, गालमो, मोतियाळे, वागोळे, काळुंदरां, घोणशी, चणकूल, तोणक्यो, पापलेट, भिंग, सुरंगुट्यो, बोंबील, पटींग, तामसो, खर्चणी, कळवो, खरखरो, कानारो, थिगूर आनी वाळ्यो. फुडले मुत्रे, चिखालो, तांदळो, वायसोळे, तिवा मासो, पिठ्ठोळ, वेणगां,
वेणगां, राणो, शिवस, खाड्ड्यो, कोक्कर, करबट, खरवां, खापटुलां, हांव न्ही आं, शेवटाळी, बाळो, घोळशी, मिशाळो, सरंगो आनी माणक्यो. जाले आमी सगळी खाली. आमी कमीची खाली आसतली पूण ही सगळी ही खंय खबर आसपाचें आशिल्लें आमची गोंयचीच नुस्तीं म्हणून हांवें तुका सांगलें. देव बरो करूं. हॅलो हॅलो कोंकणी राज्यपाल दिसाच्या ह्या निमत्यान हांव धनराज नायक रिव्होल्युशनरी गोवन पक्षाच्या वतीन आनी पक्षाच्या पुराय वांगड्याच्या वतीन तुमच्या मुखार उपकाराचो उलोवप करपाक आयला. सगळ्या पयलीं म्हाका ही संदी दिल्या बद्दल रिव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचो मुखेली बाब मनोज परब त्यांचे हांव उपकार आठयतां. तशेंच ह्या कार्यावळीत हाजीर आसलेले तुमी आनी कार्यावळीन वांटो घेवपी सगळ्यांनी कार्यावळ फुलोवपाक आयलेल्या म्हाज्या कोंकणी मोग्यांक म्हाज्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच उपकाराचो उलोवप तोपयता आसतना तुमकां सगळ्यांक हांव बरी सांज आवयतां. थँक्यू. देव बरें करूं. हनुमान येतले रेले दीदी तुझा नंबर दिला मारगांव तो गेरी केपें म्हणपाली पयलीं धाकटी गाडी मागीर म्हणपाली इनोवा आसा भैया हाँ भैया आता
Kokkali